कर तांचो दीस आचरण करूंक सर मालगाड्यांसंगी आमी हांगासर सांगाता जमल्या. मालगाडीन जावन आसान आमच्या फिरगजेक वाड्याक तशेंच चड करून आमच्या कुटुंबाक एक बेसांव आनी तांणी केल्ल्या त्यागाचो आनी मोगाचो प्रतिफळ जावन आसाव आमी. आनी एकाच उतरान म्हणचें तर मालगाडीन जावन आसान आमच्या कुटुंबांची आस्त. देखून तांकां मान कर तांचो दीस आचरण करचें आमचें कर्तव्य तशेंच आमचें भाग जावन आसा. आनी ह्या कार्याचें कार्यनिर्वहन करूंक म्हाका अवकाश मेळ्ळा आसता म्हाका व्हडतो संतोश भोगता. आनी ह्याच संतोशान हांगासर जमलेल्या तुमकां सर्वांक परत एक फावटी बऱ्यांतलो बरो दीस मागता. तशेंच सर्वांक मोगाचो मानाचो आनी घनांचो येवकार मागता. कार्यान तें खंयचेंय सफळ जायचें तर ताचेर देवाची मजत आनी बेसांवां अती गरजेचीं जावन आसात. मागण्या विणे खंयचेंय कार्य अधुरें जाता. देखून आतां मागण्या विधी सोलून व्हरच्याक मुखार येता मानेस्त डेनिस डिसोजा, माजी अध्यक्ष कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश व मंजूर घटक. दया करून 2 मिनिटां बसा. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता. दीस वो आयचो संतोशाचो, दीस वो आयचो मालगड्यांचो, दीस वो हांगा जमलेल्या मानाच्या मनशांचो. तुमकां सर्वांक मालगड्यांच्या दिसाचे शुभाशय. कॅथोलिक सभेचो प्रस्तुत वर्साचो थांडेली मानेस्त संतोष संघटनाचो मुखेली थोड्या दिसां आदीं अशें सांगूंक लागलो. ह्या फावटी कितलीं कार्यक्रमां मांडून हाडल्यारय मालगड्यांचो दीस आचरण करूंक आसाच म्हणटच मणेस एडविन डिसोजान आपूण सगळी जबाबदारी घेवच्याक तयार आसा म्हूण सांगूंक लागलो. आनी सगळी कार्यकारी समिती हाताक हात मेळयतात आनी आज मालगड्यांचो दीस फावो जाता करूंक फावो जाता. आयच्या सोबीत कार्याक तुमी हजर जाल्यात तर तुमचो भावार्थ गट आशिल्लो. तुमी तरणाटपणार आसतना समुदाया खातीर कितें बरेंपण केलां तेंच आमी मुंदरून आसाव. कॅथोलीक पवित्र सभेची नियमां कितें सांगतात ती तुमी पाळना आयिल्ल्यात वरवीं तुमचें रगत आज आमच्या शिराणी वळून आसा. तुमचे लागीं उलोवचें, तुमचे खातीर मागणें करचें, तुमची सेवा करचें हें आमचें कर्तव्य जावन आसा. तुमची उतरप्राय जावन आसा आमकां हर एकल्याक मोलादीक आशिर्वाद. फिरगजे खातीर दिल्या तुमी सेवा दिल्यान तुमी तुमची सलाह सुचना तांकी पुरती देणगी दिवंक शकल्यात आनी आज वरेक पात्रूण सांज जुजेन राखून व्हेलां. ताका जावं अर्गां आसात तुमकां गरजो साबार कुडीच्यो, आत्मीक, कुटुंबाच्यो, समाजाच्यो आनी साबार राटावळणी दीस सरतात जावयेत. तर आज ह्या सर संगतींक आमी ब्रेक घालया आनी आतां मागण्या विधींत आमी भाग घेवया. येदोळूस आमच्या मदेगात ह्या कार्याचे मानांचे सैरे हांगासर हजर आसात आनी ते जावन आसात भोवमानादीक बाप जेम्स डिसोजा, विगार आनी आत्मीक निर्देशक कामेली सांजे फिर्गस व मंजूर, मानादीक बाप क्लिफर्ड फेर्नांडीस, विगार बागेवन कुर्साची फिर्गस कॉडेल, कारानांतर जावन
तांकां ह्या वेदी कार्याक हजर जावंक असाध्य जालां तरी थोड्याच वेळान ते हांगासर येतले म्हणून तिळशिलां. मानादीक बाप आयवन आश्विन डिसोजा, सहायक विगर कामेली सांजुजे फिर्गस व मंजूर. मानेस चार्ल्स पायस, उपाध्यक्ष फिर्गस गवळीक परिषद. मानेस लोवेल मोंतेरो, कार्यदर्शी फिर्गस गवळीक परिषद. मानेस अनिल पिंटो, 21 आयोगाचो संयोजक. मानेस जोकिम डिसोजा, लायक अपोस्तलांचो आयोगाचो संचालक. मानेस पॅट्रिक लोबो, निकट पूर्व अध्यक्ष कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश व मंजूर घटक. मानेस एडविन डिसोजा, खजनदार कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश व मंजूर घटक आणि तसेच आयच्या ह्या कार्याचो संचालक. मानेस तीन रोझलिन मेरी डिसोजा, कार्यदर्शी कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश व मंजूर घटक. हांव विनंती करता मानेस संतोष सरडाना, अध्यक्ष कॅथोलिक सभा व मंजूर घटक आनी सर मानांच्या सैऱ्यांक वेदिका आपोवन हाडच्याक. आम्हा सर्वांच्या ताळयांच्या शिवरान मानाच्या सैऱ्यांक स्वागत करचें. आता मागण्या विधीत भाग घेताना कोणाक उबे रावंक कश्ट मारतात आनी थंय बसले कडेन मागण्या विधीत भाग घेवचो. सर्वांनी उरिल्ल्यांनी उबे रावचे. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पवित्र आत्म्या ये देवोन आनी फांकय सर्गितां उजवाडाचे तुझे गीत येतो बापा दोबळ्यांच्या येतो दाता देण्याच्या येतो दिव्या काळजाच्या लाभय तुझ्या गावट्यांक तुझे आशीर्वाद केल्यांक तुझी साथ देणी लाभयशे गुणांचे पूण लाभय आमकां बरें मोन पावय सुखाक ससनाच्या. आता देवाचें उतार आमी आयकुचें. लेका व्हरतो हुस्को देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पोंगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. कणाप्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसनाप्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणीं, ती ओंपिनांत, लुविनांत वा तुप्यांनी पुंजयनांत, तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपल्या आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकात आनी न्हेसना विशयांत तुमी कित्याक कंत करची. शेतांतली ती काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. ती गोळानांत वा वळिनांत, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुला सारको न्हेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या भावार्थाचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें अनभावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलोलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय
तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांची कंत फाल्यांक, आयची कंत आजीक पुरो. देवाचें उतार हें. अर्थाबरीत जेजून आमकां ह्या वचपा मुखांतर आमकां बरी जनवाई दिल्या आनी कितें आमी करूंक आसा तें ह्या वचपा मुखांतर आमकां सांगलां. त्या देखून आतां हात जोडून मौनपणी 1 मिनट आमी ह्या वचपाचो नियाळ आमी करया. चोर आमी सांगाता मेळून आमच्या बापाचें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजीं भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीं येतांव. विघ्नां अणवारान सुखा दुखांत, माय तुजो आदार मागतांव. विघ्नां अणवारान सुखा दुखांत, माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजीं भुरगीं. मुगाळ पुत्रा सोवें आमकां मरी आशिर्वाद दिवा आमकां. बगेन कुर्साचे करुवेन न्यार आमकां आमचे दुआ आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. भोव आपुरबायेच्या रितीन मागण्या विधी सोडून वेल्ल्या, तशेंच हांगासर आमकां दैवीक स्पिरिताचो अनुभव दिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कार्याक हजर जाल्ल्या सर मोगाच्या मानाच्या सैऱ्यांक, तशेंच आमच्या मालगड्यांक मोगान स्वागत करूंक मुखार येता कॅथोलीक सभा वामनजूर घटकाचो अध्यक्ष मानेस संतोष सरडाना. देव बरो दीस दिवं मोगाच्या न्हू. वेदीर आसल्या येजाक बापानो, मानाच्या मानेस्तेनानो आनी वेदी मुखार आसल्या 60-70 पावसाळे आनी गिमाळे देखिल्ल्या मलगड्यानो, मान मनशानो, कॅथोलीक सभेच्या सांद्यानो, हुद्देदारानो आनी सर आदल्या अध्यक्षानो, तुमकां ह्या मलगड्या दिवस 2024 आचरणाक हांव स्वागत मागतां. मलगड्याचो दिवस जागतीक मट्टार 1988 इसवेन प्रारंभ जाल्लो. तवळ ताचो देज आसलो समाजीक तांची देणगी पारखून आनी तांच्या ओळखून तांच्या समस्या परिहार करूंक, तांची जिणी सुफळ आनी रायळ करूंक म्हूण निर्धार केल्लो आसा. भारतांत 1992 वर्स इसवेन हो दीस आचरण केल्लो, पूण कॅथोलीक पवित्र सभेन हो दीस 1550 इसवेन पापा स्तिक्कार पंचव्यान सुरवेर पाश्चात्य पवित्र सभेन मात सुवात दिल्लो. 16व्या शतमानांत सगळ्या पवित्र सभेन नोव्हेंबर 21 तारखेक आचरण करूंक प्रारंभ केलो. तवळ तो दीस आज्या आजयेचो दीस म्हूण आपयताले. त्या उपरांतल्या वर्सांनी जुलयाच्या 26 तारखेक मलगड्याचो दीस म्हूण आचरण करतले.
आता तो दीस जुलयच्या निमाण्या आयतारा म्हणजे संतानमयेच्या आनी सांजोकीच्या फेस्ताचो लागशिल्लो दीस नेमेरून आयतारा आचरण करतात. संवसारार जागतीक मट्टार दादल्याचें आवक 59 आनी स्त्रियेचे 8 देखून 60 वर्सां उपरांतली मलगडी म्हूण थारायलें. पूण जागतीक मट्टार संवसारार 69 वर्सां वयलीं सिनियर सिटिझनां म्हूण आचरण करूंक मागणी आसात. सरकाराचेर दबावय आसा. संवसारार आतां 87 संख्यो सोडून आसा आनी तातूंत 100 वर्सां वयल्याचो संख्यो विपरीत सोडून आसा. प्रमुख कारण भलायकी क्षेत्र, शिकपाक क्षेत्र, आर्थीक परिस्थिती सुदारून जाल्या. भारतांत 1950 इसवेन 300 वर्सां 327 आशिल्ले आमचे भारत संवसारार त्या वेळार अमेरिका पयलें स्थान आशिल्लें, सोवियत युनियन दुसरें आनी तिसऱ्या स्थानार आशिल्लें. लगभग 500 वर्सां उपरांत आतां जपान पयलें, अमेरिका दुसरें, चीन तिसऱ्या स्थानार आसून 53,385 आजचे भारत 4थ्या स्थानार आसा म्हूण एक संशोध सांगता. हो दाखलो सप्टेंबराच्या 14 तारखेर काडिल्लो आसा. त्या प्रमाणे संवसारार सप्टेंबराच्या 14 तारखेर प्रमाणे आजीक जपानीचो टोपिको इटोका 116 वर्सां आनी 130 दीस प्रायाचेर वांचून आसा. ती प्रोटेस्टंट क्रिस्तांव स्त्री जावन आसा. अमेरिकेच्या लुसियानांत एलिझाबेथ फ्रांस म्हणली स्त्री 115 वर्सां आनी 65 दीस वांचून आसी कॅथोलीक स्त्री म्हूण कळून येता. भारतांत पापा मामळ 105 वर्सांची कोयंबतूर तमिळनाडूची जावन आसा. कोवीड पिळेक वळख जाल्यारय वांचून आसची ती स्त्री आजुनय आपल्या 2.5 एकर जाग्यार आतांय कोरापिकासकान येवन कृषी रांदवई करच्यान वाव करन आसा. ह्या वर्सान भारत सरकाराची पद्मा प्रशस्ती तिणें आपणायली जावन आसा. आतां पिरगेजींतल्या मलगडे सांगाता कॅथोलीक सभेन 2002 इसवेन पयले फावटी मलगड्याचो दीस आचरण केल्लो. त्या उपरांत फावट मेळटना तोवळ आनी फाटल्या 4 वर्सांनी हर एक वर्सान मलगड्याचो दीस आचरण करन आसा. हांव आयच्या दिसा ह्या कार्याक जमलेल्या सगळ्यांक मोगाचो स्वागत आनी मनाचो स्वागत मागता. आमच्या मोगाळ विगार आत्मीय निर्देशक बाब जेम्स डिसोजाक हांव स्वागत करता. बरो येवकार मागता. हांव स्वागत करता आमचो पिरगोस उपाध्यक्ष चार्ल्स पायस, माणेस्त कार्यदर्शी लोवेल मोंतेरो, 21 आयोगाचो संचालक अनिल पिंटो आनी लायक आयोगाचो संचालक मानस जोकीम डिसोजा हांकांय हांव स्वागत आनी बरो येवकार मागता. हांगा जमल्ल्या मलगड्यानो, कॅथोलीक सभेच्या सांद्यानो, हुद्देदारानो आनी सर आदल्या अध्यक्षानो तुमकां हांव स्वागत म्हणटा आनी म्हजी 2 स्वागताची उतरां आखेर करता. मानांच्या सैऱ्यांक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करूंक विनंती करता. कार्याचो संचालक मानेस्त एडविन डिसोजा लागी.
आम्हा सर्वांक स्वागत केल्या माने संतोष सरडाना तुमकांय ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा. ह्या कार्याचो प्रमुख वांटो जावन आसा त्या कार्याचें उद्घाटन. हांगासर वेदीचेर तुमचे समोर आसा एक जांभळी न्हेसतान लिपलेलें पिंतोर. हांव विनंती करतां मान्यादीक बाब जेम्स डिसोजा हांणी मुखार येवचें आनी तें धांपलेलें पिंतोर अनावरण कर ह्या कार्याचें उद्घाटन करचें. ह्या कार्याचें उद्घाटन कर कार्याक सुरवात दिल्ल्या तुमकां काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा विगार बापानो. आतां हांव विनंती करतां मानादीक बाब जेम्स डिसोजा हांणी आमच्या कार्याक उद्देशिसून आपली भोगणां उसारूंक. मलगडेच्या दिसाच्या ह्या कार्यक्रमांत मनाचे सैर्य जावन वेदीचेर हजर आसच्या पुर्गस गोवडीक परिशद उपाध्यक्ष मनीस चार्ल्स, कार्यदर्शी मनीस लोवेल, तशेंच कातोलीक सभा अध्यक्ष मनीस संतोष, लायक आपोस्तलाचो आयोग संचालक मनीस जोकीम, निकट पूर्व कातोलीक सभा अध्यक्ष, तशेंच हजर आसच्या हांगासर ह्या कार्याचो संचालक मनीस एडविन आनी कातोलीक सभेच्या सर्व उदेदारांनो आनी सांगताच 20 आयोगाचो संयोजक मनीस अनिल, कातोलीक सभेच्या सांद्यानो आनी हजर आसच्या मोगाच्या सर्व मलगड्यानो आनी हांगासर आमंत्रीत जावन आयिल्ल्या हेर म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो. वर्तो संतोष जालो म्हणलो आयचो कार्याचो संचालक मनीस एडविन म्हाका फूल दिता आसतना म्हणलो तो संतोष म्हाका आज आमी दवरलीं चेरां सगळीं भरती जाल्यान म्हणून. ह्या मारिपात आमकां दिसून येता की एकामेकाक भेटूंक कितलें एक आमचें तें आसक्त आसा गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार एका काळार तुमी तुमच्याच पांयांनी हांगासर इगर्जेक येवन तुमकां कोणाक मेळोवंक जाय तांकां मेळोवन तुमी संतोश पावतल्यात. हांगासर असलें सगळ्यांक येवंक जायना म्हूण न्ही, पूण थोडीं प्रायमंत आसात, सड्ड प्राय जाल्लीं तांकां. देखून एकली म्हाका थंयसर भायर आसतना म्हणली हांवें दुबायंत मोंती फेस्ताक एका वर्सा वेचें आसलें, हे फावटी हांव क्रिस्मसाक वेतां. कित्याक म्हळ्यार हो एक अवकाश म्हाका मेळ्ळा म्हज्या सांगात्यांक म्हाका मेळोवंक हांगासर येवन. त्या देखून हांवें अवकाश घेतला थंय वेचें सोडून हांगासर हांव आयलें हांव म्हणून. तशें म्हणटना खंडीत जावन एकामेका मेळोवंक सांगातपणांत आमकां सगळ्यांकी उर्बा एक संतोश आनी आमकां ती एक आशा आसा. मलगड्यांचो दीस आमी म्हणटा त्या बराबर प्रायवंताचो दीस तशेंच म्हाताऱ्यांचो दीस म्हणून उल्लेख केल्ले ते आतां मलगड्यांच्या दिसा. कित्याक 65 वर्सां प्राय जावन ताचे वयल्यांक हांगासर तुमकां आमंत्रण दिलां आनी त्या मेळींत आमी आसा म्हणलें म्हाका संतोश. हो दीस बऱ्यांतलो बरो जाय म्हणली एक आसक्त कातोलीक सभेंतय आसली.
आनी हाच्या फाटल्यान जैतो वावर केला कार्याचो ह्या हांगासर कातोलीक सभेचो अध्यक्ष संतोष संचालक एडवीन तशेंच हे मेळोन एक समिती आनी हुदेदारांनी सांद्यांनी तशेंच लायक आपोस्तलांचो आयोग हे सगळें म्हणटा आसतना तुमचे थंय एक बरें मन आमी दाखय जाय म्हणली आशा दवरून हे एक कार्यक्रम हांगासर आयोजीत जाला. सगळे आज हे कार्यक्रम बरें जावं दी. तुमची सेवा तुमी दिल्लो मोग पिरगेचे थंय तुमी दाखयलो हुस्को आनी तुमी तुमच्या कुटुंबां थंय जरयली ती वाट तुमी आडयलें तें चिंताप आनी काडिल्ले ते कश्ट मेहनत वावंट हें सगळें खंडीत जावनी मानून घेवन हांगासर तुमचे सवें मेळोवंक आमकांय व्हरतो संतोश. एक्सपिरियन्स काउंट्स म्हणटात म्हळ्यार अनुभव ते आमी गमनांत घेवंक जाय ते मोलादीक. थंय ते फावटी तरणाट्यांनी आतां सांगचें आसा कुटुंबांत कितेंय जावं तुमी सांगचें तें तुमच्या कालार जालें आमच्या कालार न्हय आनी अशें सांगतना इल्लेशें दुखता आनी थोडे फावटी आमचे कडेन सांगचें आसा मलगड्यांनी. अशें म्हणटा आसतना कितेंय जावं पूण बरें आसा तें बरेंच केल्लें तें खंडीत जावनी तें मुंदरून वचूंक जाय. तुमची जानवाय तुमची समजोनी तुमचो अनुभव तो वांटून घेवनूच तुमी मुखार वचूंक जाय. आनी आज हांगासर कशें तुमी तुमचें हें प्रायवंतपण मलगडें पोवन फूड करूंक जाय म्हणल्या विशयान ती उलोवप खंडीसर हांगासर बोवा पुरबायेचो आसतलो. तशेंच हेर चटवटिको तुमकां खंडीत आसात तातूंत सगळें ती तुमी मेतेर जातना तुमची कितें आसा प्राय ती आणकी प्राय म्हूण तुमकां भगना जायनासतना भगना जावं दी आनी नव्या उमेदीन परत फुडें वचोंक एक आदार जावं दी म्हणून हांव खंडीत आशेतां. मोगाचें न्हू आमच्या फिरगते थंय तुमी हुस्को दाखयिल्ल्यान फिरगजेंत जायते फाटल्या वर्सांनी बरेंपण जालां. विशाल हॉल हांगासर आमी पळयता आनी हातूंत बसून आज आमकां संतोश येद्या व्हडल्या संख्यान सुमार 240 पर्यंत नोंदावण केल्ली तुमी हांगासर आसात आनी तुमचे सगळे आमी आसून ह्या विशाल हॉलांत बोवा पुरबायचें वारें हांगासर वळटा. तशेंच वेळा काळाक सरी जावन इगर्जेक नवें रूप आयिल्ल्या विगारांच्या मुखेलपणान तें खंडीत लाभलां. तशेंच आमकां एक मिनी हॉल थंयसर आसा आनी कितें कॉम्प्लेक्स इतर संगती पिरगेजेच्या अभिवृद्धी थंय. तशेंच आत्मीक बरेंपण वाड्यांनी गुरकार वाडे कितें आसात मुखेलपणान आनी हेर कुटुंबांक सांगाता घेवन सगळें की आत्मीक तरान वाड्या जमते मारी पाती हें वावर सेवा कितें आसा ती जावनूच आसा. त्या देखून आमच्या पिरगेजेक एक बरेंशें नांव आसा. सुमार चटवटिकेनी भरलेली आनी आयले वार ह्या दिसांनी चटवटीक म्हणटना उरिल्ल्या पिरगेजच्यांनी आमकां सांगचें आसा कितल्यो चटवटिक्यो कितलीं कार्यक्रमां आमच्या पिरगेजेन जायनात. तुमचे भुरगे बरी जिवाळ आसा एक्टीव आसा म्हणलें तें उल्लेख केल्लो खंडीत आसा. मस्त देणी आसात तालेंत आसात मस्त जाणां आनी हेंच कितें आसा तुमी तुमचे थंय आसल्या बऱ्या मनान रुपीत जाल्लें आनी हें तुमच्या उपरांतल्या पिळगेक भुरग्या बाळांक तुमी वांटून घेतिल्ल्यान आज आमचे फिरगज ह्या पावंडाक पावल्या. सुमार 1000 कुटुंबां 130 कुटुंबांनी आरंभ जाल्ली. आतां 3.5 वर्सां जाताना 1000 लागीं कुटुंबां आसात आनी फिरगज आमची वाडावळ जावनूच फिरगजीची जावन आसा. मुखल्या दिसांनी आणकी कुटुंबां खंडीत हांगासर चडटलीं म्हणलें आमी जाणाव. तशें म्हणटा आसतना आमकां एक सुसज्जीत विगाराक रावच्याक एक घर जाय जंय म्हणली साबार जाणांची आशा व्यक्त केल्ली ती मनान घेवन मुखेलपण घेवन आमी हें आरंभ केलां. सांगता एक सुसज्जीत आमकां दफ्तरां जायचें दफ्तर गरजेचें येवच्याक लोकांच्या कुटुंबाच्या
गरजांक पिरगजे थंय येवन त्यो सुदारसूंच्याक खंडीत आनी हेर कितें आसा त्या बांदपांत थोड्यो गरजो आसात. आमी चिंता पाटे इल्लें एक आमकां जमत येसाल जाय जी सुमार संघटना आसात. सुमार संघटनांक जमत येसाल नासतना आमचे येवन विचारचें आसा कातोलीक सभेच्यान खंय जमत करची वो थंय आमी वचून रेस्ट रुमान करची की लेडिसांच्या. आमी आज हांगा करता मेन्युअलान तरणाटे थंय करून दीत, थंयसर थोडे पोटिकोन बसून दीत, थोडे मंटपान बसून दीत, थंय हांगा त्या देखून ही घर समजून ही फुडल्या दिसांक एक आमी चिंता पाटयलां त्या बांदपान. साक्रिस्तीक आयिल्ल्या वेळार ल्हानशी साक्रिस्त सुमार एक 10-20 पाद्र्या थोडे भोवटी बीस साहेब थंय येता, रावोंक जागो ना, आल्तार भुरगे थंय आसात, काबाटां आसा इत्यादी आसात. ताका एक विस्तार आयलेली एक आमी तसलें एक कुडसून बांदचें तसलें एक चिंतापी मतीन दवरलां. आनी हें सगळें आसा खंडी जावनी कितें आसा गरज हें सकट जाताना ती एक गरज ह्या जाकांक हो तसलें बिडार सुदारसूंच्याक आनी हेर गरजो तिरसूंच्याक म्हणटा आसतना तुमच्या सर्वांच्या सहकारान हें आणकी अभिवृद्धीच्या पातेन मुखार वचून दी आमची फिरगज आनी आमकां ह्या कितें आसा तें सगळें बरें जावं दी म्हणून हांव आशेतां. खंडी जावनी आमी सगळीं वर्ती जावन आसा म्हणून आयच्या वांजेलान आमी आयकलें. वर्ती शेतांतलीं काठ फुलां सयत देव सोबयता जाल्यार आमकां ताच्या वर्त्या रितीन सोबोवचो ना गी म्हणून. देखून कितें आमी बरें करता ताचे आशिर्वाद आमकां खंडीत आसाय म्हणलें त्या वाचपांतच आमी आयकलां. त्या देखून तुमी बरेंपण केलां तुमच्या जिवितांत, तुमचें कुटुंब सांबाळलां, खंडी जावन फिरगेचो हुस्को दाखयला, सर्व रितीनी तुमकां कितें करूंक साध्य आसा तुमचें बरेंपण देवान दिल्लें तें करून तुमी ह्या अंताक येवन पावल्यात. तुमकां सर्वेस्तांक हांव उल्हासितां, अभिनंदन पाठयतां, ह्या दिसाचे शुभाशय पाठयतां. देवाचें आशिर्वाद तुमचेर हांव मागतां. सक्कट बरें जावन आशेतां. देव बरें करूं म्हणून म्हजी उतरां अखेर करतां. तुमचो संदेश आनी भोगना आमचे स्वयं उसार आमच्या कार्याक बरें मागिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा विगर बापानो. मुखलें कार्य मुंदरसून वचचे खातीर मानांच्या सेऱ्यां लागीं विनंती आसा. हांगासर मुखार तुमकां म्हूण अमानत करून दवरलेलीं बसकां स्विकार करच्याक. एका नासप्याचो नास हजारो जणांक संतोष दिवंक शकता. आतां आमकां सर्वांक नृत्य रुपाद्वारे स्वागत करूंक मुखार येता बाय रेमोना इवेट पिरेरा.
सृष्टीच्या रचणारा करता नमान तुका करता प्रणाम तुका तिमी तकत तिमी तक्ता तिमी तिमी किट तकत दिकिट तक दिमित तक तित तिमी तिमी किट तकत दिकिट तत कडदगडी तत कडदग तुम तत कडदग तगुम दिकिट तक दित तत कडदग तुम तत कडदग नम तत तक तगुम दिकिट तक तुझी करताव ना मान तुका करताव ना मान तुका रसणारा ये देवा वंदित आम्ही तुका मोगाला बापा आमच्या सांगणारा उभा नामचे ताळे वाखणता सरा तुका बुद्धी आम्ही तुझी करताव ना करताव ना मान तुका पवित्राता तुझ्या जणाय तू आमका काकुळतीन तुझ्या अस्कत भुरगी तरी मोगान लागी घेताय दिल तुझो आधार कुर्पीन आमका भरता करताव ना मान तुका करताव ना मान तुका रसणारा ये देवा वंदित आम्ही तुका मोगाला बापा आमच्या सांगणारा उभा नामचे ताळे वाखणता सरा तुका बुद्धी आम्ही तुझी करताव ना मान तुका करताव ना मान तुका
भोव आपोरबायन नृत्य प्रदर्शन केल्ल्या बायरे मना तुका देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आमचे मदें हजर आसात मानेस्त अरुण डिसोजा, अध्यक्ष कॅथोलिक सभा सिटी वाराडो. हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करीचें म्हणून हांव विनंती करता. मानेस्त संतोष सरडाना. मानेस्त अरुण डिसोजा हांणी मुखार येवचें. आनी कार्याचो मुखलो वांटो जावन आसा. आमच्या मालगाड्यांक थोडो वेळ हास्या आनी खेळां मुखांत संतुश्ट करचो. हें कार्य चलोवन व्हरूंक आमचे मदगत आसा आमच्याच फिरगजेची मानेस्तीन लिझा किरण रॉड्रिगस आनी तिची मोठवी वळख अशी आसा. 2010-2012 सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजीन मार्केटिंगांत MBA पदवी आपणावन उपरांत पदवा कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड मॅनेजमेंट हांगासर लेक्चरर जावन वावर. उपरांत 2014 शारजा UAEंत 6 वर्सां कॉर्पोरेट बँकर जावन इन्व्हेस्ट बँक शारजा हाच्या कॉर्पोरेट क्रेडीट डिपार्टमेंटान क्रेडीट एनालिस्ट अँड डॉक्युमेंटेशन विभागान वावर केल्लो अनुभव तिका आसा. उपरांत 2021 आपल्या मायगांवांक फाटीं येवन डॉक्टर B स्वरूप राय चौधरी हांचे संगी नैसर्गिक पोशण आनी डायबिटीस हातूंत सडीत शिकप जोड प्रस्तुत हेल्थ कोच, डायबिटीस एज्युकेटर आनी नैसर्गिक पोशण, न्यूरोथेरपी, ॲक्युप्रेशर, ॲक्युपंक्चर अशें विविध तरांची सेवा ती दिवन आसा. तर आतां आम्हा सर्वांच्या ताळयांच्या आवाजा सवें आमचे मदें मानेस्तीन लिझा रॉड्रिगस. हांव विनंती करता मानेस संतोष सरडाना आनी मानेस्तीन लिझा किरण रॉड्रिगस हिका फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्याक. हॅलो माईक चेक. हॅलो, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. ब्रेकफास्ट दिला मग सकाळी तुमकां? ऐका ना म्हाका. दिला न्ही तुमी पुरो हांगासर रिटायर्ड मनशां जाल्यार नॉट टायर्ड न्ही गे वय न्ही गे. म्हजी वळख आसा मू सकाळी वळख आसा गे. कोणे म्हणी कार्मेल कॅफे पळोवन आसा गे पॉडकास्ट म्हजे कोण म्हणी पळयतात गे. पळयना लास्टान पळोवंक सुरू करात ते प्रोग्राम बरें आसा. ओके, तर हांगासर बसून बसून पुरो जालें गे. पुरो जावना गे. बसून खुशी जाता दिसता न्ही. पूण इल्लेशें उठोन आमचे हात पयले सडील करया गे. करया गे. म्हाका म्हजो ताळो मात सदां आयकोन पुरो जाता. कित्याक गेल्ल्या कडेन सगळ्यांय उलोवंक सांगतात उलोवचें पूण म्हाका पाटी जाप मेळना. तशी इल्लीशी म्हाका पाटी जाप मेळटा गे. हॅलो, गुड मॉर्निंग. ओके, आसात म्हणून जालें तर. ओके, कोण पुरा न्हिदल्यांत तांकां इल्लें हालोवन उठया आनी तुमकां आतां हांगासर एक ल्हान एक्शन सॉंग शिकयता तुमकां. सकणांची नात्रां आसात गी घरा? सकणांगी नात्रां आसात न्ही? नात्रां बसून युट्यूबार व्हिडिओ पळयतना तुमी बसून पळयतात म्हणून दिसता. पळयतात गी वय न्ही? तर रायम्स तुमी शिकल्यात म्हणून हांव चिंता. तर आज तुमकां एक एक्शन सॉंग शिकयता. देखून सिंपल एक्शन सॉंग इंग्लिशांत आसा. हांव सिंग करता, म्हजे सांगात तुमी इल्लेशें सिंग करचें. रेडी गी? ओके ओके, तर उबे रावया गी. म्हजे राग करनाकात. हें काल म्हाका बसूंक गी सोडना आमकां उबे रावयता डान्स करयता म्हूण सांगून. ओके, सकाळां की इफ यू हॅपी अँड यू नो इट क्लॅप युअर हँड्स म्हणलें पद गोत्ता गी? गोत्ता गी? कोणा पुरो गोत्ता आसा? इफ यू हॅपी अँड यू नो इट क्लॅप युअर हँड्स. इफ यू हॅपी अँड यू नो इट क्लॅप युअर हँड्स. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, tap your feet. Pie, tap your feet म्हणटा ना pie, okay? If you're happy and you know it, tap your feet. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, tap your feet. If you're happy and you know it, turn around. Turn around. Turn around म्हणा गोवाची एक सुद्धा, okay?
If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it and you really want to show it, if you're happy and you know it, turn around. Turn. Okay? Next, shout hooray. I'll shout hooray. Hooray mun bo marriage, okay? If you're happy and you know it, shout hooray. Hooray. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it and you really want to show it, if you're happy and you know it, shout hooray. Jump करतात गी गांठी दुखी आत गी इल्ले जंप करू रेडी आसात गी जंप करी एक पुटी येस और नो ओके इफ यू हैप्पी एंड यू नो इट जंप अप हाई इफ यू हैप्पी एंड यू नो इट जंप अप हाई इफ यू हैप्पी एंड यू नो इट एंड यू रियली वांट टू शो इट इफ यू हैप्पी एंड यू नो इट जंप अप हाई ओके हात पाय सडेल झाले गी नीट दावली गी ओके तर बसूया ओके इल्ले गेम्स कंडक्ट करता हांगा चक्कडांनी गेम्सान पार्टिसिपेट करूंक आसा आनी कोण विन जाता तांकां प्रायजी आसतले आतां फर्स्ट गेम्स हांव स्त्रियां खातीर करता ओके थोडी सडावत स्त्रियो काही येताना एक हँड बॅग हाडून येतात कोणे पुरो हँड बॅग हाडला आज ओके कोणे पुरो हँड बॅग हाडला दया करून तुमचे हँड बॅग काडून एक घडी उबे रावा पळय हँड बॅग हाडून घेतल्या मनशांक आनी मुखार एक तुमकां एक काले म्हणटात नेक्स्ट टायम येताना हँड बॅग उरिजे म्हणून असो अर्थ ओके आतां स्त्रियाचे हँड बॅग म्हळ्यार ताचे भितर व्हडलो संवसारच आसता म्हूण सांगतात तातूंत नातली वस्त ना म्हणटात तर कोणाच्या हँड बॅगांत हायेस्ट वस्तू आहात तांकां हें प्रायज येतलें देखून तुमच्या बॅगान काले पुरो आसात कावंट करून खंयच्यो पुरो थोड्यांच्या वस्तू दांतोनी आसूंक पुरो थोड्यां कडेन लिपस्टीक आसूंक पुरो तुवालो कॉंत तशे सुमार वस्तू आसतात न्ही गी कोणाच्या बॅगांत म्हाका मस्त वस्तू मेळटात तांकां हें प्रायज मेळटलें तर आमची थोडी वॉलंटियर्स हांगा स्त्रियो आसात तुमी मुखार येवन म्हाका इल्लें कावंट करून हेल्प करचें म्हाका थोडी वॉलंटियर्स जाय हांगा सर ओके कोणा कडेन 10 वरनी चड वस्तू आसात उबे रावा 10 वरनी उणे वस्तू जाल्यार तुमी बसयेत ओके सोदा कालें पुरो आसा म्हूण सोदा सेफ्टी पिन्नी आसात बॉब पिनां आसात कोणाय कडेन तुवाले आसात चिल्लर आसात पयशे आसतात पोरणी बिल्लां आसतात वॉकल आसता कोण पुरो स्पेक्स घालता स्पेक्साचे डब्बे आसतात तुमचे कडेन पळय हांगा सुमार आयले वा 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 फोनाचे चार्जर दांतोनी एक आर्लूक ओके फोटो कुटुंबाच्यांच्यो ओके कितले आसात वस्तू कोणी हांगा एक वॉलंटियर जाय म्हाका सुमार जाणां कितले आसात 9 ना हांगा मस्त आसात म्हाका हांगा एक कावंट करूंक जाय हिचे कडेन 10 पैसे 20 पैसे आनी 5 पैशाची पावली आसा हांगासर एक ओके कितले आसात हांगा एक लाख करा कितले आहात ओके म्हाका कावंट करा जाय ते कितले वस्तू आहात गे म्हण जायचे 18 आसात के ओके 18 आसले भितर आसले वय पूण म्हाका पयशे म्हळ्यार इट्स सेट जाय ते नोट कावंट करनाकात 18 आयटम्स ते आसात 24 आयटम्स ओके 24 आयटम वरनी कोणाय कडेन चड आयटम आसत जाल्यार उबे रावा हिचे खाल्ले म्हणटा तिचे खजाना अक्षय पात्र भायर येवनूतात वस्तू बॅग आसा इतले ल्हान ताचे भितर कितले भरलां पळया 27 जाले गी आणखी आसत 28 देवा म्हज्या देवा करगा तिच्या तूं एक कायल कुकर आनी पुरो भायर येवना बॅगांतले 30 गी ओके 30 वरनी चड कोणाय कडेन वस्तू आसत जाल्यार दयाकन उबे रावा बाई तुजें नांव कालें मोतंदू पण आनी सोदानी कालें म्हण येता पळया राव ओके आळे 2000चे नोट देखूनच स्त्रियां कडेन म्हणचे तुमी पयशे केदा आळे तुमच्या साखरेच्या डब्यांत नाल्यार मुनसंगेच्या डब्या भितर दवरतात 2000 4000 आसात ना 3 नोट आसात गी 6000 लॉस तिका बँकाक दिले जाल्यार 6000 मेळटाले ना 31 32 ना आसूं दी 35 जालें खाली जालें गी बॅग आणखी आसा ओके तूं तुजे वस्तू मागीर बॅगांत ग्रूत काय दो तुजें नांव कालें सांगता गी आमकां जुलियाना मंतेरो खंयच्या वाड्याची देवरपदाव आळे सक्कड स्त्रियो पळया आनी खंयसर म्हणी खंयचे फंक्शनाक येताना आसा पळय बॅगा भितर घराचे खाले पुरो वस्तू आसात पुरो बोर्न आसा जाय ते 35 आयटम तिच्या बॅगान आसा घट्ट ताळयो दिव्यांगी तिका विचारव
तर आमच्या पहिल्या गेमाची विन्नर आसा मानसीन जुलियाना मोंतेरो. प्राईज आमी मागीर दितले हांव तिका. ओके. तर स्त्रियांक हांवें गेम केलो, दादले बेजार जायनाकात. कोणें पुरो दादल्यांनी बेल्ट घाला, दयाकन उबे रावा. बेल्ट घाल्ले दादले मनीस दयाकन उबे रावा. ओके ओके रेडी गी. मुखार येवयेत गी तुमकां. मुखार येवयेत गी. ओके दयाकन मुखार या. लायनी रावया पळया मुखार या. स्त्रियो इल्लेशे आमच्या दादल्यांक एनकरेज करतात गी. इल्ले ताळयो दिवया गी घट्ट. बेल्ट घाल्ले मात्र मुखार या. 42 म्हळ्यार कॉइन इज अ सिंगल आयटम. हांव कितली कॉइन आसा ती काउंट करना. ओके. देखून तिचे कडेन कॉइन आसली देखून हांव कॉइना कितली आसा ती काउंट करना. कॉइन इज अ सिंगल थिंग. ओके. पयशे इज अ वन आयटम. सुमार जातले मनीस आसात. आतां तुमकां केदळ्या म्हणी हाताक खंय गायज जालो, हात खंय दूख जालो जाल्यार बेल्ट घालतना थोडे पुटे एकच हात यूज करचे पडटा न्ही. केदल्या म्हणी ट्राय केला गी. पॅटांक घट्ट आसा जाल्यार तुमचे बेल्ट काडी येत गी तुमकां. तो बेल्ट जायना मामा, अले बेल्ट जायचे ताचे भितर आसा गे. ओके. गेम ह्या परी आसा. तुमी तुमचे बेल्ट काडन हातान काडोवचे. पॅन्ट घट्ट आसा मू. बेल्ट काडन तुमच्या लेफ्ट हँडान धन काण घ्या. बेल्ट तुमच्या दाव्या हातांत बेल्ट धन काण घेया. एका हातान पॅन्ट धरा. ओके. गेम असो. ओके. तुमचो उजवो हात तुमी वयर उखलून दवरीचे आणि खाली एका हातान दावो हात मात्र यूज करन बेल्ट घालीचे. रेडी रेडी आसात. ओके. राईट साइड उखलून धरा. ना स्टार्ट जाऊ ना. हांव टायम दिता. युअर टायम स्टार्ट्स नाव म्हणटाना उजवो हात उखलून धरचो. दाव्या हातान मात्र तुम्ही बेल्ट घालचो. कोण फर्स्ट बेल्ट घालता तांणी मुखार येवचे, तांकां प्राइज मेळटले. रेडी गे. रेडी. युअर टायम स्टार्ट्स नाव. खाली एक हात मात्र उजवा हात लेफ्ट हँडान मात्र. ओके. स्त्रियो इल्लेशे घट्ट ताळयो दिया, तांकां एनकरेज करया. ना शिरकायचे फुल्ल बेल्ट घाल्ल्यांक मात्र प्राइज येता. ओके. फर्स्ट गे. सेकंड आमी एक प्राइज मात दिता जाल्ल्यान बरो करून बेल्ट घाला. पळय ना तुजो एक बक्कल हांगा भायर आसा. ना तो बेल्ट असो न्ही जाल्यार बेल्ट घालतना वॉचे भितर येता. बट हांगा करेक्ट आसा. सो कोणाक म्हणटात फर्स्ट प्राइज. परफेक्ट घाला जाल्यार हाका आमी प्राइज दिता. सो मामा तुजें नांव सांगते. मायकल फर्नांडीस. खंयचो वाडो. तिरुवेल वाड्याच्या सांतान्ना वाड्याच्या मनस मायकलाक हे इनाम येता. 4 गट्टे ताळयो दिवया गे. दादल्या मनशानो काडलो बेल्ट सोमा घालून बसा. ओके. ओके. तुमकां ल्हान काणी सांगूंक अशें येता. कोडायच्या एक कपल आसले. कपल म्हण सगळ्यार काजारी जोडे. काजर जावन ती 60 वर्सांची एनिवर्सरी तांची. आणि त्या एनिवर्सरी दिसा बायल मुस्तुपिडेस आसता. डॉक्टर म्हणटा बायलेक आनी वंशदलिकलेन्स ना थोड्या तरी दिसांनी बायल मरोंक पुरो म्हणून. तशें जाल्ल्यान ती आस्पत्रेंत आसतात. बायल घोवा कडेन सांगता अळे आमच्या बेडरुमाच्या माळ्या वयर एक बॉक्स आसा, तो बॉक्स हाडणे म्हणून.
घोव घरा येता म्हळ्यार असलो बॉक्स काडटा आस्पत्रे काडून येता. आस्पत्रे काडटाना त्या बॉक्सा भितर 2 डॉल्स 2 गोंबी असतात. गोंबी म्हळ्यार आमी उल्लन काडून तिणें केल्ली गोंबी ती आनी तातूंत एक 4-5 लाख रुपये पयशे असतात. घोव बायले कडेन विचारता हें कालें गे म्हणून. तेन्ना बायल म्हणटा आमी काजार जाल्ल्या सुरवेर म्हज्या एका व्हडली मायन म्हाका सांगलें तुका केदाळ तुज्या घोवा वयर राग येता पळय त्या वेळार तुवें ती गोंबी करीचे म्हणून. घोवाक बारी खुशी जाता. 60 वर्साच्या जिणयेंत म्हज्या बायलेन काली फकत 2 पुटी मात्र म्हजे कडेन राग केला न्ही गी. काली 2 गोंबी मात्र आसात म्हणून घोवाच्या दोळ्यांत दुखाचे झरी येतात. आनी घोव बायलेक पटलून दन म्हणटा शे कितली बरी बायल म्हजी जिणयेंत एक दीस जाल्यार तिणें म्हजे कडेन राग केल्लो ना न्ही गी म्हणून. तेन्ना बायल म्हणटा ती 2 गोंबी लास्टाची उरली पूण ते उरले पयशे 5 लाख आसात पळय ती गोंबी पुरा इकून केल्ले पयशे म्हणटा. तर नेक्स्ट गेमाक रेडी आहात गी? रेडी आहात गी नेक्स्ट गेमाक? ओके. हांगासर कोणी म्हणी धार्मिकांची आवय बापाय एक पाद्रे आपण आल्या सिस्टर तुमची भुरगीं कोण म्हणी आवय बापाय पाद्रेपांची आवय बापाय वा सिस्टरांची आवय बापाय आसत जाल्यार दयाकन उबे रावा. कोणाच्या भुरगीं पाद्र्याप नाल्यार सिस्टर आसात तुमी दयाकन मुखार येवंक जाल्यार दयाकन मुखार येवचें. मुखार या दयाकन मुखार या. पाद्रेपांची नाल्यार सिस्टरांची आवय बापाय पण ह्या सगळ्यांक आमी गट्टे 1-4 ताळयो दिवया गी. कळ्ळें बाग न्ही गी घरांत ती धार्मीक आसची. या मुखार या दयाकन मुखार या. तर म्हाका तुमची भुरगीं कोण धार्मीक आसात तांची वळख ल्हान म्हळ्यार तुवें नांव कालें ती कालें करन आसात खंयच्या गांवांत आसात खंयच्या मेळांत आसात तितलें आमकां सांगेत गे. ಓಕೆ ಓಕೆ ಇದು ನನ್ನ ಮಗ ಫಾದರ್ ಆನಂದ್ ಕಪುಚಿನ್ ಈಗ ಅವರು ರೋಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ 2 ವರ್ಷ ಅಲ್ಲಿ ರೋಮಲ್ಲಿ ಇದೆ. म्हजो पूत रिवन प्रज्वल कुठेना तो OCD कार्मेलाइट तो आतां रोमांत 3 वर्सांची स्टडी करूंक गेला. म्हजी दो सिस्टर ट्रेसिल्डा बेंगळूर आसा SC. म्हजो पूत सुरेश सर्डाना तो शिवमोग्गा कार्मेलीत शिवमोग्गा इस्कॉलांत प्रिंसिपल जावन आसा. म्हजो पूत प्रवीण पिंटो कोटेश्वर ब्रिगेचेंत कार्मेलीत. म्हजो पूत फ्रांसीस डिसोजा दिल्ली कार्मेलीत जावन. म्हजो पूत प्रवीण चिकेरा प्रशांत चिकेरा तो जुजीत जावन आसा. तो बेंगलोर आनी बिजापूर मागीर गोंयांत जावन आसा काम करना आसा इतकां शिकोना. म्हजो पूत पूत पाद्री एक अनिल हय एकलो बेंगलोर आसा एकलो बಳ್ಳारी विनाटगली थंय आसा म्हजी सिस्टर बेंगळुरांत आसा PHGC मेळांत आसा. म्हजी सिस्टर देना ती आतां बेतनीत आसा पंजाब आसा. म्हजो पूत रोस्टेन लोबो डॉमिनीक मेळांत आसाम. तर गेम आसलो कोणाच्या कुटुंबांत याजक वा सिस्टर आसात म्हणल्या खातीर आनी हांगासर आमचे सांगात आसा मानेस्तीन तुमचें नांव गुर्तना म्हाका बट सर नेम वेगस म्हणून गोत्ता आसा. लेतिशिया वेगस. लेतिशिया वेगस फादर अनिल आनीक फादर डेन्झिलाची मम्मी ती तशें तांच्या कुटुंबांत 2 जाण याजक आसात कार्मेलीत. तर हे प्रायज आमी तिका दितले. तर मानेस्तीन लेतिशिया वेगस कॉंग्रॅच्युलेशन्स. मुखार कितली नात्रां तुमकां? नात्रां आसात गी? एकच नातू. तो पाद्राप जावंक प्लान आसा गे गोतूना. ओके. तर देव बरें करूं. बरे 2 भांगरात असले पूत तुमी आमच्या याजक जावंक वचून लोकांची सेवा करन आसात. नशीब तुमचें. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशें तुमकां समेस्तांक तुमच्या भुरग्यांक तुमी देवाच्या शेतांत वावरूंक दांडी नासतना तुमकां आमी व्हडलो सलाम करता आनी तुमकां मान बागयता. तुमकां प्रायज आमी मागीर दितलो. देव बरें करूं.
सो मेस्तांक आमच्या अमर विल्फी आबाची वळख आसा न्ही गे विल्फी आबाची वळख सगळ्यांक आसा न्ही कोडयाळाक विल्फी आबाची वळख नातली कोणी ना तांची एक तुळू पद आसा मदमेदाये गाये ना म्हणून आयकलां गे सगळ्यांनी मदमेदाये गाये ना ಈ ಪೊಣ್ಣ ನೊಲ್ಪತು ಏನ ನಾಚಿಗೆ ದಾಂತಿನ ಮದ್ಮೆದಾಯ ಗಾಯೇನ ಪಗೆಲ ಪೋದು ರಾತ್ರಿ ಅಂಡ್ ಪತ್ತೆ ಇಜ್ಜಿ ಬುಡದಿನ ಮದ್ಮೆಯಾದ ಹಾಲಾದ ಪೋಂಡು ಎನ್ನ ಜೀವನ ओके गेम आसा तुमकां कोंकणी पोत हिंदी सॉरी तुळू पो सगळ्यांक ಗೊತ್ತು आसा न्ही मदमेदाय गायन म्हणून आतां ಎಂತ पोद तुमी कोंकणी उतरांनी म्हाका सांगिचे ओके फॉर एग्जाम्पल सांगचे जाल्यार पयली लायन हांव सांगता मदमेदाय गायन म्हणल्यार काजार कित्या जालो रे म्हणून न्ही गे सो सगळे पोद तुमी कोंकणींत म्हाका म्हळ्यार सगळे म्हळ्यार फस्ट एक पारा म्हणी जाता कोण म्हाका बरें करून कोंकणींत हे पोद सांगता की तांकां हें प्रायज दितले देखून कोण स्टार्ट करतात तुम्ही हात वयर घालचो तुम्ही कोण सांगूंक रेडी आसा तांचे कशें हांव मायक हाडून येता कित्याक म्हळ्यार हांव एका फंक्शनाक गेल्ल्या कडेन एंत गेम आसलो आनी ते कोंकणीन सगळें पोद फस्ट पारा म्हणून हांवें प्रायज काडले देखून तेत गेम आसा तुमकां करतेत आसा चिंतूंक सुरू करा कोंकणी बरी उलयतली मदमेदाय गायना म्हणल्यार पोद कोंकणींत म्हाका कोण बरें करून सिंग करतात गी हायर सिंग करतात गी तांकां हें प्रायज वेता कोणी कोणी ना गे तुळू आनी कोंकणी सगळ्यांक येता मू तुळून ना तुळून गोत्ता सगळ्यांक तुळू ते कोंकणीक ट्रान्सलेशन करन कोंकणीक भाशांतर करन कोंकणीन म्हाका हें पद म्हणचे कोणी आसा आं ओके हांगासर आसा तुमचें नांव सांगा बाई जे ते म्हजें नांव डोरेन पिरेरा हांव यास बिरगजीची फातिमा वाड्यांत रावतां काजार कित्याक जालो गाय या चेडवा खंयसर पळयले दीस वचून रात आयली पत्तो ना चेडवा असो जालो तेजे ओके आनी कोणी आसात गी ओके आयली आयली म्हाका आनी कॉर्डलेस मायक मेळ्ळो जाल्यार बरो आसलो म्हजें नांव लुसी डिसोसा हांव अमृतनगर ह्या वाड्याची काजार कित्या जालेंगी हांगा पसून सांगूंक ना तुमी जाल्यार मायक काडून मागीर म्हणचे येस म्हज्या व्हंकलेक पत्तो ना रात जावन दीस जालो पत्तो ना म्हज्या बायलेसो कई मुणी देखलांगी कई मुणी देखलांगी तुमी कई मुणी देखलांगी देव बरें करूं नेक्स्ट कोणी आसा की ट्राय करतली येस काजार कित्या जालो गाय या चेडवा खंयसर पळयले दीस वचून रात जाली पत्तो ना बायलेसो काजार जावन पाड जावन गेले मुजें जीवन खंयसर पळयलांगी तुमी खंयसर पळयलांगी तुमी सांगतात गी तुमी खंयसर पळयलांगी वाव व्हेरी नायस आनी कोणी तिका टक्कर दितली तिचे वांगडा कॉम्पीट करतली आनी कोणी म्हणे आसात गी ओके या नांव सांगा तुमचें म्हजें विन्सन पेरेरा ओके काजर कित्या जालुंगी या चेडवा कंगी पळयलेंगी रात वचून दीस जाली चेडवा ना पत्तो ना चेडवासो काजार जावन पाड जालें हे म्हजें जीवन खंयसर पळयलेंगी तुमी सांगशात गी ओके देव बरें करूं बरें जालां ओके आनी कोणी आसात गी आमी मागीर जज करतली हांव कोणें सांगलां गे म्हूण सांगून बरें जाल्यार आनी कोणी हांगासर कोण ना ह्या सायडीन कोण ना म्हाका सिंग करतली हांगासर कोण म्हणी हांगा कोण म्हणी कोणी ना गे ट्राय करा कोंकणी आनी थोडं चकडांक येता कोण म्हणे ट्राय करा कोणी ना गी ओके या
नाव सांगा बाई तुमचे. म्हजें नांव रिटा लुईस. ओके. काजार कित्या जालोंगी या चेडवा खंय पळयलेंगी दीस वचून रात जाली पत्तो ना म्हज्या बायलेचो. बसून तुम्ही प्रॉम्प्ट करूंक सगळ्या हुशार आहात. माईक दितना कोणी सिंग करतात जायत गी. ओके पुरतून स्टार्टिंग आता ट्राय करतात गी. ओके. काजार कित्या जालोंगी या चेडवा खंय पळयलेंगी दीस वचून रात जाली पत्तो ना म्हज्या बायलेची. काजार जावन पाड जालें म्हजें जीवन सांग पळयलां खंय मोणी पळयलांगी तुमी सांगशात गी तुमी खंय मोणी पळयलांगी तुमी सांगशात गी. व्हेरी गुड. फर्स्ट टाइम तिची कॅसेट इल्ली स्टक झाली बट दुसरे पुटी तिने बरें सिंग केले. असं ट्राय करा म्हणला पळयल्लें आमचें मेंदवा काम दी आज इल्लेशें. नाव सांगा. स्टेला फर्नांडीस. ओके लग्गी धरा मायकेल. ओके. काजार कित्या जालेंगी या चेडवा खंयगी पळयलेंगी दीस वचून रात जाले पत्तो ना म्हज्या बायलेची खंय पोने पळयलांगी काजार जावन जालें म्हजें जीवन पाड जावन गेलें. देव बरें करूं. आनी कोणी आसात गी. येस हांगासर या सायडीन. आनी कोणी. आमचे फाटल्यान थोडे आमचे मानेस्त आसात. तुमकां प्रायजां ना जाल्यार जावंक पुरो बट ट्राय करता जाल्यार ट्राय करियेत. तुमकां प्रायज मात दिना जायते. कोणी आसात गी फाटल्यान. आनी आमचो बँडकार बाब आसा येतात गी ट्राय करता ते. सिप्रियाम ना गी. किशोराम आसा. पावलाम आसा. कोण म्हणी. हे सांगा सर आलीस बाई ट्राय करता. ओके. तर आमी विनराक आतां सिलेक्ट करूंक आसा. तुमच्या पैकी आतां कोणें पुरो सिंकिना दया करून उबे रावतात गी. हांगासर रिटा बाय आसा. तुमी एस्टेल बाय आसा. आनी कोणें सिंक केलें तें दोगां. ओके 5 जाणां. तुमी दया करून मुखार येवयात गी. मुखार या. आनी कोणें जाल्यार लास्ट चान्स दिता हांव. आनी कोणी जाल्यार ट्राय करतात जाल्यार एक चान्स. ओके. आतां हांव हांचे पैकी दिसा आतां कोणें बरें करून सिंग केलां गे म्हणून तुमी आवाज करचो. ओके. कोणाक कशें पावतना सड्ड आवाज येता तांकां हांव विन्नर म्हणून कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगूंक जायना कोण विन्नर गे म्हूण सांगून सिलेक्ट करतली तुमच्या पैकीच आसात. देखून आमचे रिटा बायन कशें सिंग केलें. ओके हांगासर चड आवाज ना. तुमी आवाज करूंक आसा. ओके पुरतुनी सर गे. ओके नेक्स्ट आसा आमची स्टेला बाय. ओके तिने कशी सिंग केलें. आवाज ना. हांगासर नेक्स्ट आसा डोरीन पिरेरा. ओके हिचें कशें जालें सिंग केल्लें. इल्लोसो आवाज आयलो. हांगासर आसा लिडिया मिनेज. ओके लिडिया मिनेज. एका बरो आवाज आयकलो पळय. हांगासर आसा आमची लुसी डिसोजा. ओके लुसी डिसोजा बाय कोण पुरा दितात. ओके हांगासर आमचो एकलोच दादलो मनीस आसा आज विन्सेंट पिरेरा. हाका. ओके तर इल्लो सड्ड आवाज आयलो मानेस विन्सेंट आनीक मानेस ते लिडिया हिच्या मध्ये तुमी दोगांनी मुखार येवचें. आतां हांच्या पैकी आमकां सिलेक्ट करूंक आसा. हांव परत एक पावटी विचारता. ओके फर्स्ट आसा आमचो मानेस विन्सेंट. हाका कोण पुरो आवाज दितात. आमची मानेस लिडिया बाय. तर विन्नर कोण. ओके मानेस लिडिया तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक हांगासर प्रायजां मागीर गी. प्रायजां तुमकां मागीर दितली. तर आमकां आनी इल्लीशी 10 मिनटाचो वेळ आसा. इल्ले डान्स करया गी. पद रेडी आहात गी. ओके ओके तर हांगासर वेदी खाली आसा. नाचोवंक आमी सगळ्यांक तयार आसा म्हणून चिंता. देखून नेक्स्ट सेशन आखेच्या पयले एक 10 मिनटाचो बायला नाच. रेडी गी. सगळें नाचोवंक आसा. येस डीजे ना ओके तुमी मुखार येताले मुखार
या नसच्या कडे जाल्यार नास येत देखून ही चेर आयिल्ली शिकाण सायडीक दवरया आमी. ओके आमी पदां सुरू करच्या पयलें हांवें सांगलें हांवें हें पद म्हणून प्रायज विन जाल्लें म्हणून तर म्हजें पद सांगता करी जेगी. ओके तुमी सिंग म्हणजे सांगाता. काजर कित्या जालो रे हे चेडूंक खंयसर भेटले रे लज मर्याद नातलेले. काजर कित्या जालो रे हे चेडूंक खंयसर भेटले रे. दीस वचून रात जालो पत्तो ना रे बायलेसो. काजर जावन जीवन मुजें पाड आतां जालें रे. खंयसरी देखलांगी तुमी सांगशात गी ताका खंयसरी देखलांगी ताका सांगशात गी. तर डीजे रेडी आसा गे. डीजे आर यू रेडी. येस तर सगळ्यां उबे रावया. इल्लेशे आमचे हात पाय सडेल करया नासो न्हू. आमी नेक्स्ट सेशनाक आमच्या तयार जावया. आनीक हांगासर डीजे आमचो रेडी जाता म्हणसर कोणाक पिवंक उदक जाय जाल्यार थंयसर उदकाची वेवस्था आसा. तुमी उदक जाय जाल्यार उदक पिये येता जाल्यार तुमी कोणाक उदक जाय जाल्यार हात वयर घाला ती हांड दितात की हांगा उदक. बसा ते दोन म्हणचे बसा थंयसर उदक आसा. इल्लें उदक आनी पुरा पियो न्हू रेडी जावया नासाक. Daryl Mascarenhas quando fala. सगळ्यांक उदक मेळ्ळें मू कोणाक मेळो ना देखून हात वयर घाला. अळे ह्या सायडीन हांगासर उदक मेळो ना. पूण एकले उरला अंजल चिडून डायना ताचें नांव देखता ताका हरत्या गुडान बोरता फुगासा हो. डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कुमऱ्या केसांचे चंद्र सारख्या रुपाचे भांगरे सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे संक्रमिताचे. डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कुमऱ्या केसांचे चंद्र सारख्या रुपाचे भांगरे सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे संक्रमिताचे.
सगळ्यांक उदक मेळ्ळें गी ओके समेस रेडी गी डान्स करूंक हॅलो आसात गी करयांगे डान्स करयांगे येस उबे रावया कोणागे मुखार येवंक जाय जाल्यार मुखार येत येस कम ऑन आंटी पुरो जावता कशें हाका धरून दोरयान लोटोन वयता मोगाचें दारू पायण्यान दोलयता म्हणून बेस्टेच म्हणलें मोसोच मोना पळया हे रागर फुल्ले मुखार या लागता हे कोणाक खंय कोण फुल्ले हे म्हाका फोटोन फोटोन काळीज तुटून हातान चोल्लें पायण्यान दोलयता म्हणून बेस्टेच म्हणलें मोसोच मोना पळया हे रागर फुल्ले तू लागता हे कोणाक खंय कोण फुल्ले हे म्हाका फोटोन फोटोन काळीज तुटून हातान चोल्लें कोणागे विजिल मारूंक येता गे विजिल मारूंक आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेल्लीं येवनात घरा केन्ना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळीं आमची पाटलां बाबा वेत्या त्या घरा आज लस करूंक वादले सगळे आसलेले रात्र पेत्र पेट्या संगीत डान्स मारलेले सुतार नव्या गुटार सगळे सोपतेले आमी दोगी नाटकां साहेब गुंशा घुरतेले आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेल्लीं येवनात घरा केन्ना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळीं आमची पाटलां बाबा वेत्या त्या घरा मोगाच्या सोदनेर हांव आसताना मेळ्ळें म्हाका गो बाय मोगान तुज्या काळीज लासताना म्हजी भोगणां कशी वर्णूंक हाय विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया म्हजें काळीज सोरलेल्या पारव्या विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया म्हज्या मोगान सांपोडलेल्या तिरुया साडयो म्हणून दिया तांकां घट्ट मारिया विल्मा मारिया विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया आमच्या कॅथलिक साठी तुम्ही येऊन तांकां नाचपाक सर्वजन म्हणून विनंती करता आमच्यो स्त्री होते फाटल्या स्त्री संघटनाची कोण कोण आसा दयाकर मुखार या आमचो अध्यक्ष मान्य संतोष शेल्डारा तुम्ही येवचे डान्स करूंक मान्य किशोर पाऊला सगळ्यांनी मुखार येवचे सिप्रियम
bala sitanwa oya handanwa oya ge asiradiwanwa bala sitan mata thanwa ejjane tame pare hadane wate bidin bala sitanwa oya handanwa oya ge asiradiwanwa हांगासर नासल्यांक दोन घट्ट ताळयो दिव्यांगी बसली सकणाय नाचतेल्यांक खुशी जाली गी बसलेल्यांक खुशी जाली गी बसलेल्यांक खुशी जाली की नाचतेल्यांक खुशी जाली बसलेल्यांक की खुशी जाली नाचलेल्यांक की खुशी जाली ओके तर आता अखेर करच्या पहिले अनेक गेम आसा ओके हांगासर सकणांकी कोंकणी येता मू बरी कोंकणी येता मू कोंकणी आमची मायभास न्हय गे ओके कन्नडाची आसा पूण एकल्या खातीर हांवें हो गेम इल्लोसो तिका कोंकणी समजता न्हय गे पूण थोडे सांगूंक येवचें ना पूण तिका पळया ट्राय करया गेमान पार्टिसिपेट करूंक ओके आमचे कोंकणीची आमची मायभास कोंकणी आमची सोबीत भास न्हय गे कोंकणीचे संबंद आसात न्हय गे सोबीत संबंद बाब माई आकय मावशी माम बाप्पू मावश्यो नणंद अशे पुरा सुमार संबंद आसात न्हय गे एक काजळ जाल्ल्या घोव बायलांक सबार संबंद आसयेत पोदोन मोदोन जातात बाब माय जातात दट्टू आनीक वणी जातात बाय आनीक भाऊजी जातात तशें म्हाका एका गोवा बायलेक कसले डिफरंट संबंद रुता करयेत एका कुटुंबांत म्हणलें कोण म्हाका हायेस्ट सांगता गे तांकां प्रायज येतलें गेम समजलो जाल्यार हांव एग्जाम्पल दिता फॉर एग्जाम्पल आवय बापय आब माय दट्टू वणी दट्टू आनीक बाय भाऊ भयणी जायनात एका कपल म्हण सांगल्यार काजारी जोड्याचे दुसरे संबंद म्हाका कोण हायेस्ट सांगता गे हांव तुमकां 30 सेकंड असो टायम दिता त्या 30 सेकंडांनी म्हाका कोण हायेस्ट संबंध सांगतात गे तांकां हें प्रायज येतलें गेम समजलो गे समेसां गेम समजलो गे ओके तर कोण स्टार्ट करतात ओके हांव टायमींग दवरता हांगा टायमर दवरता कोणी स्टार्ट करयेत कोण स्टार्ट करतात हात वयर घाला ओके थंयसर आसा तुमचें पयलें नांव सांगचें तुमी तुमकां मागीर तुमकां टायम स्टार्ट जालो म्हणटा तुमी स्टार्ट करयात ओके 15 ते 20 सेकंड दिता 30 सेकंड मुसळ जातात जसिंता वेगच पिंटो नगर ओके युअर टायम स्टार्ट्स नाउ पोती पोतीन बायल गोव आवय बापय दट्टू वणी आब आनी व्हडली माय पोदोर मोदोर तिने म्हाका 7 संबंध सांगल्यात ताच्या केसड 15 सेकंड दिता हांगासर 15 सेकंडांनी म्हाका देयकान तुमी उबे रावचें कोणाक सांगूंक जाय देयकान उबे रावचें तुमचें नांव सांगा आनी तुमचो वाडो सांगा म्हजें नांव कॅथरीन डिसिल्वा आदर्श नगर वाडो बाब माय भाऊ भयण दट्टू वणी भाऊजी बाय माव माय आबू व्हडली माय नणंद बावोजू बावो देर नणंद आनी बावोज जायना नंडसो गोव नंडाया ओके तशें हांव 5 मात कन्सिडर करता तुमी म्हाका गोव बायलेचे सांगात संबंध सांगिचे भाऊ भयण जायना ओके ओके नांव सांगा वाडो सांगा जाय गोव बायले मध्ये कोलो पुरा संबंध दुसरे संबंध एका कुटुंबात कळले प्रयोग करतात म्हजें नांव तेरेस डिसोजा अमृतनगरी बी वाडो आब व्हडली माय माय बाब बाप्पू मावशी नणंद नंडायो मिवणो साडू मिवणो मिवणी मिवणी साडू बाय भाऊजी 15 सेकंडांनी सोन तिने सांगल्या थंयसर 7 आसली ओके रोजी डिसोजा भविष्यनगर रोजी डिसोजा भविष्यनगर माय माव बाबू माय बावो जाव ननंद नंडयो नातू नात दू जावय पोदोर मोदोर
पगुरमाई तिने 8 सांगल्यांत ओके हांगासर 1 मिनिट हांव थंय वेता मागीर ते पाटी येता ओके रोजमेरी डिसोजा आदर्श नगवडो हां बाबू माय पूतू दट्टू ते मागीर सांग हां पणजे व्हडले मॅन सांगते बैलामध्ये कले संबंधित तसे हां. दट्टू आणि दट्टूची बायली वणी हां. तसे तसे हां. रिस्टार्ट करतात की हां जाय बाबू माय दट्टू वनी भावो जाव देर भावोज नंडया नणंद नंडया मागीर झालं ओके तिने 5 सांगूंक ट्राय केल्यांत हांगासर लिडिया बाय ओके लिडिया बायन पयले विचारलें तिका दिता मागीर तुका आवय बापय आजो आजी बाप्पू मावशी माम मामी पूत सुनो दू जावय वनी भाऊ आणि नातू सुनो नातू जावय आणि पोदोन मोदोन तिने 10 सांगल्यांत हायेस्ट येतो म्हणजे ओके आनी हांव 2 जाणांक चान्स दिता हांव रिटा डिसोजा आदर्श नगर आबू व्हडली माई बाबू माई बप्पू मावशी मामू आकय मामू मामी बाई भोवजी दट्टू वणी 7 मात सांगल्यांत लास्ट चान्स कित्याक म्हणून सांगलें आमकां नेक्स्ट सेशनाक आतां येदोळूच पात्रां हांगासर पावल्यात खंय देखून लास्ट चान्स एक दिता कोणाक कोण विचारलें हांगासर ओके ओके तुमचें नांव आनी तुमचो वाडो सांगचो हांव एवलीन मोंतेरो किराम वाड्याची बाब माई गोव बायल दट्टू वनी भावो जावो बाब माई आब व्हडली माई भावो जावो नणंद नंडया पणजो आनी पणजे देर आनीक जावो ओके तिने 7 सांगल्यांत तर हायेस्ट सांगून कित्याक हांगा ऑलरेडी पात्रां पायल्या जाल्यान हायेस्ट नांवां सांगली मानेस्तीन लिडिया बाय आज बारी लक्की दीस तुजो 2 प्रायजां तुवें जिखल्याय तर प्रायजां आमी लास्टाक दितलो तर समेस्तांक देव बरें करूं आनी थँक्यू फॉर बिंग विथ मी देव बरें करूं तुमच्या मधुर ताळ्यान आणि हस्त्या उतरांनी आमच्या फिरगजीच्या मलगड्यांक संतुश्ट केल्ल्या तुमकां काळजांत नांव देव बरें करूं म्हणटा मानेस्तीन लिजा किरण रॉड्रिगस तशेंच भोव अपूर्बायेचो बायला डान्स सदर केल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा येदोळूच हांवें सांगिल्ले प्रमाणे आमचे मानाची सैरे हांगासर हजर आसात आनी आतां ते आमचे मदत आसात कामेली सान सुजे फिरगस वामंजूर कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश वामंजूर घटक आणि लाईक अपोस्तलांचो आयोग संगता मेळोवन मांडून हाडटा मलगड्यांचो दिवस 2024 ह्या कार्याक आमचे सगळे हजर आसात आपल्या भोव बऱ्या प्रसंगाद्वारे लोकांची काळजां मनान जिखलेले मूळ गांवांत आमच्याच शेजारच्या केलराय गांवचे प्रस्तुत भगवंत कुर्साची फिरगस कॉर्डेलांत विगड जावन आपली सेवा दिवन आसचे लोकां मोगाळ येजाक मानादीक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस आमचे सवे आज आमकां शिकोवन तशेंच पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक हजर आसात तुमकां मानाचो आनी गौरवाचो येवकार मागता आतां घटकाचो अध्यक्ष मनीस संतोष सैडाना हांणी फुलांचो तुरो दिवन विगर बापांक स्वागत करीचे म्हूण विनंती करता देव बरें करूं मानेस संतोष सैडाना आतां आयल्या घडी आम्हा सर्वां आतुरायेन राखून आसलेली मुखार येतात मानादीक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस आनी कार्याचो म्हत्वाचो तशेंच प्रमुख वांटो चलोवन वचच्याक
तुमकां सोमेस्तांक देव बरो दीस दिवं दी म्हूण मागता. गुड मॉर्निंग टू यू. इल्लो वेळ बसोवन आसल्यात मू एक पटी उबे रावया. एक पटी उबे रावया. पळय बरें करून ताळयो पेटा. हात दुखाचे. बरें करून हात वयर करून ताळयो पेटया. निट्ट वयर वचून हात. आवाज कांय पावना. पिटी पिटी माजा ते आसा. परतून हात सकयल करया. घट्ट घट्ट दुखाचे. हात दुखाचे. आता हात फाटी करया. हे आवाज काही येना. घट्ट घट्ट. हे कम ऑन. हात फाटी. बसा बसा. ल्हानशा ल्हान आसतना आनी ल्हान भुरग्यांक आमी पळयलें जाल्यार तीं अशीं उदारी पडले कडेन पांय ओण न्हू पांयाचें व्हडलें बोट तोंडान घालतात न्ही गे. आतां बारीक आसतना एक हात एक तोंडाक येतात आसता. पांय कांय 4 जाणांनी मेळून कांय ओडीचे कोण ना. मोगाच्या न्हू तुमकां सोमेस्तांक शुभाशय पाठयता. 60 आनी 5 वर्सां वयलीं तुमी सिनियर सिटीजन म्हणना. आतां सिनियर सिटीजनाचें यंग एज इज अप टू 78-80 म्हणसर खंय 80 वर्सां म्हणसर तरणाटे. 80च्या वयल्यांक मलगडी म्हणचें एक संस्कृती आसा आतां. देखून तुमी मलगडी म्हणून सांगून भोंवचें न्ही. 60 आनी 5 जाली मात म्हूण सांगियत. आनीक एक 30 वर्सांचें आवूक आसा हें मतींत आसूं दे. उणे म्हळ्यार 25 वर्सांचें आवूक आनीक आसा. 60 वर्सां उपरांत एक 85-90 म्हणसरी तुमकां आवूक आसा म्हणलें एक मतींत आसूं दी. प्रारंभ करचे परस पयलें मोगाच्या न्हू मनशाच्या भलायके वंत जिणेक 3 गुळयो आसात. एक पयली गुळी त्या दळा तुमकां अवकाश मेळ्ळ्यार ताळयो पेटोवंक एक विसरानाकात. कित्याक म्हळ्यार सगळे आमच्या जिवाचे 9 एंडिंग्स आसचे आमच्या हाताचेर आनी पांयाच्या पोंदा. देखून हर एका मनशान दिसाक एक पूण 17 करा. आतां म्हळ्यार मार्गार ते लोंकटाचे कुडके आनी ग्लासाचे कुडके मसतात. नाजाल्यार हर एका मनशान दिसाक एक 15 मिनटां म्हणी पांयाच्यो वानो काडन त्या पात्रांत चलाजे खंय नॅचरल एक्युपंक्चर ते आमकां तर करूंक जायना. देखून ताळयो पेटून कोणे एकल्यान सांगाजे वत्ताय करीचे कोणाय खातीर ताळयो पेटच्यो न्ही. ताळयो पेटच्यो आमच्या भलायके खातीर. ज्या दिसा तुमकां हें समजता ताळयो पेटच्यो आमच्या भलायके खातीर तुमी राखो रावता ताळयो पेटोवंक. कोणें सांगची गरज ना. आनी ताळयो पेटना जर तर तुमचे हात दुकानांत ताळयो पेटून फायदो ना. देखून ही पयली गुळी एक. दुसरें त्या दळा तुमकां एक हांसूंक अवकाश मेळ्ळ्यार तो एक वगडाय नाकात. सेकंड गुळी ती बऱ्या भलायकेची. हांसाजे मनशान. आमी आतां बारीक मोरोज म्हणले बरी सगळो संवसार कांदार वोवन भोंवले बरी भोंवचें. तोंडांनी पुरा काळी करन एक तोंड लांबू करन ना. त्या दळा एक हांसूंक अवकाश मेळ्ळ्यार हांसा. कित्याक म्हळ्यार मनशा जिवीक मात्र देवान हांसचें देणें दिलां. बाकीचीं कांय तांच्या भाशेन हांसतात कोण आमकां कळना. पूण सोमाय एक हांसचें तें ही कर अशें कर न्ही. त्यो नंज्यो आसो त्यो गरज नात. त्यो बाजी सुमार ना ना. हांसतना मनशान सगळें एक उल्हास बरी जावन मनशान हांसा जाय. आनी तिसरी गुळी त्या दळा तुमकां एक अवकाश मेळटा. व्हडल्यान एक कंथारां म्हणूंक जावंक पुरो पोदां म्हणूंक जावंक पुरो. देखून आमच्या हाळे मालगडी भलायके बंद आसलीं आनी आदल्या घराक एक मुखार चौकी म्हूण आसताली. पोटिको म्हणटाले आमी.
आनी जेवण पुरो जाल्या मागीर मलगड्यांनी घुमटां पदां पुरो तशींच सुरू केल्लीं कांय इल्लीशी सूर आनी पुरा पियेल्यात ते ती दुसरी गजाल तें आसूं दी पूण त्या घुमटां पदांनी भुरग्यांक कंतारां पदां शिकयलीं तांणी भलायकेच्यो गुळयो तांणी दिल्यो आतां चवकी पुरा मायाक जाल्या कांय करूंक की जायना सोडया पूण आमकां केदाळा एक अवकाश मेळ्ळो जाल्यार एक कंतारां म्हणूंक जावं पुरो देखून आतां मिसा वेळार कोणाच्या विशयान चिंतिचें म्हणून ना मिसार सुरवेर एक प्रवेश गीत आसा ताचे उपरांत सोम्या काकुळकर आसा आयताराचें मायमा आसा मायमा म्हणटाना आमकां उदाहरण आंगाची लोव उबें रावचें आमी सगळें आवेशा बरीत जावन मायमा म्हणा जाय ताचे उपरांत परतून बेठवणेचें गीत आसा कुंभाराचें गीत आसा आपरूप थोड्या व्हडा संदर्भाचेर अर्घां दिवचें गीत आसा निमाणें गीत आसा भावार्थ तसो गुट परगट या म्हणटा भावार्थ तसो जेजू मेलो ना जेजू मेलो जेजू जीवन जाला देगेन आसल्याक ताचेर केंस उबें जायचे हें तुमचो ताळो आयकून रेझोनन्स म्हणटात वायब्रेशन्स म्हणटात हें येचें ह्यो देखून ह्यो 3 गुळयो सुरवेर मोतीन दवरून आमी थोडो वेळ कितें नियाळ करचें आमी पळोवया आसो मलगड्यांचो दीस ग्रोईंग इन एज ग्रेसफुली जॉयफुली अँड प्रेयरफुली एक काले म्हणटा ताका ग्रेसफुली म्हळ्यार ताका कसलो शब्द कोंकणीन घालयेत एक उल्हास भरीत एक उल्हास जायचे उत्तेजन जायचे उत्साह जायचे ग्रेसफुली म्हळ्यार तें ग्रेसफुली जॉयफुली संतोषान मनशाच्या जिवितांत कित्याक म्हण सांगल्यार हर एका दिसा आमी सकाळीं उठतना 25व्या वराचो जुबल्यो आतां हें वर कालच्याक आतां सरी केलें जाल्यार हें 25वें वर हें काल ह्या वेळार आमी आराम केलो दीस संपलो 25वें वर जर तर आमी सकाळीं उठल्या जाल्यार हो एक जुबल्यो आमचो कोणाकूच राती कांय एक उस्वास कांगो विसरून गेल्लें जाल्यार रातीक न्हिदिल्ले कडेन देखून देवान थोड्यो संगती वॉलिंटरी दिल्यात इनवॉलिंटरी दिल्यात आमी आतां चिंतल्यार मात आत वयर वेता उस्वास तसो न्हय न्ही उस्वास आमी चिंतची गरज ना देवान तशेंच केलो नाल्यार कांय कांय 1000 पटी मरत्या कडना देखून देवाक उडास करन वारें घेवचें जाल्यार नाकांतल्यान खंयच्या काळार मरत्या कडना देखून देवान हें परां केलां जाल्यार आमी संतोश पावो जाय देखून ग्रेसफुली जॉयफुली आनी प्रेयरफुली मागण्याच्याच जिवितांत आमी मनशान आसूंक जाय ह्यो 3 संगती आमी मतीन दवरच्यो म्हणटा आसतना मुखार येता आसतना मुन्यांच्या पुस्तकांत 16वो अध्याय ओळ 30:1, 30:2 आनी 30:3 खाले म्हणटा पिके केस या दोवे केस मनशाक अलंकार देखून ते परतून एका हंता उपरांत काळे करून भोंवची गरज ना सुरवेर गरजा येणे परत सुरवेर धवे जातना इल्लेशे काळे करची गरजा नाल्यार ओ काले गो म्हातारें जाल्ले बरें दिसताय म्हणूकात एका हंता उपरांत मागीर ते पिके केस मनशाक अलंकार म्हज्या उतरांनी मुन्याचें पुस्तक आनी हे पिके केसी मनशान नितीवंतपणान जोडून घेवचें खंय मनशाच्या जिवितांत एक नीत आनी प्रसक्कड आसून नितीचे मनशान जावन हे पिके केस मनशान जोडचें खंय आनी मुखार म्हणटा जो कोण मनीस आपणाकच कंट्रोल करूंक शकता तो मस्त पयशे आसल्या प्राशी चड बरो मनीस खंय मनशाक कंट्रोल करूंक शिका जाय तुमी तुमकां कंट्रोल करचें तुमची सावी कोणाय कडेन दिवची न्ही ताणें म्हाका राग येवचें बरी केलें म्हळ्यार तुजी सावी ताचे कडेन दिल्या दिसता मस्त बरी तशें न्ही गे ताणें अशें म्हळें म्हणून म्हाका राग आयलो देखून म्हाका बेजार जालें कांय बेजार जावची गरज ना ताणें म्हणलें तुका न्ही तें ताणें सांगलें खंय गेलां गे गुत्तू ना सांगलें की उडास ना मागीर देखून ग्रोईंग ग्रेसफुली जॉयफुली प्रेयरफुली म्हळ्यार ह्यो 3 संगती आमच्या मतीन दवरच्यो मगाच्या मलगड्यानो तुमी पुराय अबाव 65 गे हायेस्ट म्हळ्यार कितें प्रायचें आतां हांगा हायेस्ट म्हळ्यार कोणाची प्राय आसा 90 89 हे 90 कॉंग्रॅच्युलेशन जाटो एक क्लॅप दिया 93 दटो जिवितांत आदीं सकाळीं दही घालून शेळें शीत म्हण जेवल्यात गे आदीं सकाळीं दही घालून शेळें शीत जेवल्यात गे
यू सी आणि एक क्लॅप दिया कोसला दटून. प्रेज द लॉर्ड. दट्टून गादे कोसल्यात. व्हेरी गुड दट्टू, व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. दट्टू म्हणालो सकाळी उठून कोसला, कोसून जावन इस्काला गेल्यात, बेजारान मास्टर जावन आसले. शाबास शाबास दट्टू. येस, संवसारांतलें मलगडें जोडें तांचें एक नांव आसा. दादल्याचें नांव ह्यूबर्ट आनी व्हंकलेचें नांव जल्मिरा. ताणें गिन्नेस रेकॉर्ड केलां. त्या टायमार ताका 104 वर्सां प्राय आसली. ताका आतां आसात गी गुत्तू ना ती. तांचें इंटरव्यू जालें. लॉंगेस्ट लिव्ड कपल म्हूण सांगून तांकां नांव दिलां. तांकां विचारलें तुमच्या इतल्या लांब जिविताचो कालें गूट कितें, गूट कितें म्हूण विचारल्या वेळार ती म्हणाली, ताणें हे 5 संगती सांगुल्ल्यो आसात, मोठ्यान तुमच्या मुखार दवरता. ती म्हणाली आमी आमच्या सक्रामेंताक गौरव दिलो. वी रेस्पेक्टेड आवर सॅक्रमेंट. फस्ट तांचें. ताका 104 जाली न्ही, गुटमुट आसलें, तो मॅकॅनीक. दुसरें ती म्हणाली आमी एकामेकाक सहकार दिला, सांगात दिला. एकामेकाक आमी सांगात दिला. काल एक आयकलें अशंत, एक पयलें आयकलें, एक काल ह्या बरात आयकलें. इतली म्हणाली की म्हजो नवरो भांगारच बा, भांगार. वर्साक एक 2 पोटी ताका राग येता. हे पोटी राग आयल्यार 6 म्हयने उलयना. नवरो भांगार. काल एक आयकलें तामीळ भाशेन तें. तो म्हणटा व्हंकले विशान, म्हज्या व्हंकले तसली व्हंकल संवसारांत कोणाकच मेळची ना. कितें ताळयो भेटल्यो म्हणटात, हरयेकल्यान ताळयो भेटल्यो. म्हज्या व्हंकले तसली व्हंकल कोणाकच मेळची ना. मागीर म्हणालो हांव थोडे पटी घरा येतना 3 जाल्यार 4 जाल्यार ती जेविना. आनी कितें ताळयो पेटल्यो. मागीर लास्टाक म्हणालो हांवें तो वचून रांदचें. आतां ताळयो पेटा. तांणी म्हणलें आमी एकामेकाक सपोर्ट केलो. तिसरें ती म्हणाली आमी सदांय इल्लें उलयता. तो पुरासाण जावन येता, मॅकॅनीक जावन फॅक्टरीन आनी तो वर्कशॉपान काम करन. आमी सांजेर आयल्या मागीर बसचें, उलोवचें, कम्युनिकेशन. चवथें ती म्हणाली आमी एकामेकाक विश्वासी जावन रावल्या. एकामेकाक विश्वासी जावन रावल्या. मोगाच्या मलगड्यानो, जर तर तुमचो लायफ पार्टनर या तुमची लायफ पार्टनर आसा जाल्यार उडास दवरा. आमचे पैकील्या एकल्याक पयलें वचोंक आसा. हें उडास दवरीचें. आमचे पैकीच्या दोगांय जर तर जिवंत आसा जाल्यार आमचे मदल्या एकल्याक वा एकलेक पयलें वचोंक आसा. हें सत समजल्ल्या दिसा मोगाच्यान मनशाची जिणी बदलता. ल्हान ल्हान संगती खातीर राग करचें, आवाज करचो. परतेशें उलयतना एकली भयण म्हणाली तांकां कांय देवान इतलें दिलां, अगर्भ श्रीमंत म्हणटात पळय. पूण ती म्हणाली इतलें पुरो आसा पूण हो मनीस एक मैपासी उलोवणें उलयना. तरी पूण मेळीं उतरां उलयता. बेजारायन म्हणाली ती. कांय सुन्यान खंयचें आसा म्हणटात पळय तितलें आसा, तांच्यांनी कांय कितलें केल्यार मूग दोवचें ना. बेजारायची गजाल न्ही. तें कालें करूंक, तितलें आसूं न्ही कालें करूंक. दोगां मदल्या एकल्याक पयलें वचोंक हा न्ही. मागीर हालोवन हालोवन तितके उलय बा, हेपटी दोळे उक्ते कर बा म्हूण सांगून त्या दिसा हालयल्यार कोण उठता? उठना. दोन दोन हालयतात. हेपटी दोळे उक्ते कर बा, उक्ते करूंक जायनात. देखून हें समजल्ल्या वेळार मोगाच्यान मनशाचें जिवीत बदलता. आनी 5वें ती म्हणाली वी आर ऑनेस्ट इन एवरीथींग. भोव अपुरबायेचें. आनी हें तुमकां नेटार घालें जाल्यार ह्यूबर्ट आनी जल्मिरा तांच्या विशयान घाल्यार हे इंटरव्यूआच्यो हे 5 पॉयंट आनी कितें आसा सर्तीक आसा. म्हाका हे 5 पुरो म्हूण बगलें. आमी एकामेकाक ऑनेस्ट म्हळ्यार आमी फोटी मारूनात. कितें आसा उक्त्यान उलयल्या. एकामेका विश्वासी रावल्या. आमच्या सक्रामेंताक आमी गौरव दिली. एकामेकाक सपोर्ट केलो. सांज जाताना सांगाता बसून इल्लेशें उलयल्या. ब्युटिफूल. मोगाच्यान तें थोडें तुमकां बरें म्हूण दिसता जाल्यार हें तुमी काण घेया.
मुखार आमी येता आसतना मनशाच्या जिवितान एक 3-4 हंत आसात मनशा जिवितान. कसले ते हंत? सादारण जावन पयल्या वर्सा तावन एक 30 वर्सां म्हणशेर मनशाक शिकोवंक आसा, मस्त मेहनत करूंक आसा, मनशाच्या पांयांचेर रावोंक आसा. 30 जाताना चड उणें कोणी एकलो सेमिनरी गेलो जाल्यार ह्या जाग जाता, कॉन्वेंटाक गेलीं जाल्यार भुरगीं ती एक फायनल प्रोफेशन जाता. ह्या मनीस एक काजार जावन सेटल जाता. 30 वर्सां जाताना मनीस चड उणें तरे पटी कारणांतर कांय 32, 33 या 35 जावं की पुरो. पूण एक जेराल तरान आमी उलयता आसतना एक चिरके भुरगे एक 28, 29, 30 जाताना तांच्या जिवितांत एक मेटकान घेतात. थोडे पटी चड जावंक पुरो ती दुसरी गजाल. थोड्या गांवांनी आनी कितें चड जावं की पुरो तांची संस्कृती. अदरवायज मनीस एक 30 जाताना मनशाचें जिवीत एक पटी सेटल जावंक पळयता. ताच्या उपरांतली एक 30 वर्सां आसात. कसलीं ती 30 वर्सां? मनशान ताच्या कुटुंबा पासत वावर करूंक आसा. भुरगीं कुटुंबान जातात, तांचें शिकप आसा, तांकां बरें करूंक आसा. आनी ताका एक 60 वर्सां जाताना चड उणें भुरग्यांचेंय बरें फालें जाता. दुसरो हंत जालो. आतां तिसरो हंत मनशाक सुरू जाता. तिसरो हंतांत थोडीं हंतां आसात परतुनी. 60 वर्सां जाताना जर तर तुमी खंय एक काम करतात जाल्यार एक स्टँडर्ड कंपनीन बाबा आनी पुरो भयणी पुरो आनी घरा वच कंपनी तावन घरा धाडटात. मागीर परतून कामाक दवरूंक पुरो पूण आदलो सांबाळना, अर्दो गी कालदो मात्र. तुजें हंत जालें, इतल्यार तुवें काम केल्लें पुरो वच. पूण हांगा एक उडास, एक चेतावणी आसा. केन्ना म्हणशेर मनशाचे हात पांय घट आसात, मनशाक गळोवंक जाता, मनशान गळा जाय. मास्टरामाक पळोवन आमी इल्लें शिका जाय. मास्टराम तुमकां आमी सिल्यूट मारता परतुनी. 93 वर्सां प्रायर आदीं हें उडास दवरतना कित्याक सांगता, मोगाच्यानो आज तुमचें तें कितें त्राण आसा पळय, हें त्राण तुमी 30 वर्सां आदीं कितें केल्लें पळय तें त्राण. आज सकाळीं बादमां खाता आनी सांजेर जाताना मसल्स येतात म्हण चिंचे नाका. आज इल्लें खालें पेरेक्स घी आनी खालें किरोण पियेता, फाल्यां म्हाका बारीक त्राण येता. ना, हें ना. आनी जें कितें आज तुमी खातात ताचें त्राण आनी 25 वर्सां उपरांत आसतलें. देखून हें उडास दवरी जाय. देखून कोणाक कितें पुरा काम करूंक जाता. मनशान काम करी जाय. कितें मनशार गळोवंक जाता तें गळा जाय. कित्याक 60 वर्सां रिटायरमेंट मात्र एज. मनशाक रिटायरमेंट. देखून रिटायरमेंटाक आनी एक नांव दिलां, शब्द दिला. रिटायर म्हणून सांगल्यार रिएटायर खंय परतून एपटी वस्तूर घालचें, नवें वस्तूर घाल परतून तरणाटो जावचें. एक रिएटायर म्हणटात. नो रिटायर्ड, रिएटायर्ड. देखून हें उडास दवरचें. देखून एक काम करूंक सांगता 70 या 80 म्हणसर मनशान काम केलें करी जाय. कित्याक पयलीं आमी चिंतताल्या मनशाचें काळीज घट आसल्यार मनीस घट म्हणून. हें सारकें न्हय. मनशाची किडनी सोमा आसल्यार मनीस सोमा घट म्हूण सांगून ना ना ना. आतां नव्या संशोधनार म्हणे किडनी गेल्यार मनीस मरता म्हण चिंत्या, काळीज रावल्यारय मनीस मरता. ताच्या परस तो मरता एकच बडी मरता. मनशाचे हात पांय पडले जाल्यार मनीस उपाशी पडोन पडोन मरता. जर तर बसले कडेन तान वचोंक गे उठोन एक उदक हाडूंक आमकां एक ग्लास जायना जाल्यार कोणाक राखचें. देखून मोगाच्यानो दिसपड तें कांय इल्लेशें चलचें. आनी आज ह्या टॉक जाल्या मागीर तुमकां धांवोवंक सांगना हांव, पूण तुमच्या सलच्या सालींत एक 10% मनीस स्पीड येचें. सलची साल सकाळ एमर्जन्सी वार्डाक लोटून येल्ले बरी वेतले आनी जाल्यार तितकेशे मेटां तुरतान काडी जाय. ताच्या अर्थ तुमी दावाजे मेटांतल्यान दावाजे म्हूण सांगना, कित्याक म्हळ्यार खंय चड ना जाल्यार स्पॅर पार्ट्स मेळोवंक कश्ट. तेही मतीन दवरी जाय. पूण आमची साल चलची इल्लीशी फास्ट जाय जाय. एकदम काले म्हणटात तें बारीक बोरींग जावन चल्ले बरी न्हय, पांय आनी बरा वण चारा पारा चार. ना ना ना. आमची चलची सालींत मनशान आमकां पळय हो मनीस चुरूक आसा, ती चुरूकाय आमकां हे जाय. देखून कितलें बरें सांगता आमकां काम करूंक, कांय इल्लेशें आमी जोडी जाय. फाटल्या दिसांनी अमेरिकानाच्या एका प्रोग्रामांत ताणें एका मनशाक आपोवन हाडलो. म्हाका ताची जाणवाय विशेश म्हूण दिसली. ताणें एक पॉयंट ताणें सांगलो. तो म्हणालो मनशाचें आवक चड उणें 85-90 मनशार कॉमन आसा. कारण नंतर मनीस पयलें मरोंक पुरो. अदरवायज मनशाक आवक आसा बिकॉज ऑफ वखदां वरवीं जावंक पुरो. ह्या आतां आमी एका काळार आसले बरी बरगळ आतां ना, जेवणा खाणाक तितलो बरगळ ना. आतां आमी बरें जेवता, कितें रुचीचें आमी जेवता. देवान दिलां. एका काळार एक सैकाल आपडूंक आशा आसली.
पूण देवान आज 70,000च्या घरांत 2 व्हिलर गी 4 व्हिलर गी हाडूंक फावो केलां. देवान दिलां हें. देखून जेवच्या खावच्या की देवान आमकां फावो केलां. देखून हांव मनशाचें वाटलां, बरी गजाल. तो म्हणालो जर तर एका दादल्या मनशा तुवें आतां तुका 70 वर्सां प्राय जालीं, तुका आनी 25 वर्सां अवकाश आसा. 95 जाल्यार तुका 25 वर्सां अवकाश आसा. या 80 जाल्यार तुका आनीक एक 10-15-20 वर्सांचें अवकाश आसा. देखून तुवें म्हाका ती उतरां ताची सेकंड पार्ट बरी लागली. तुका 70 जाल्या मागीर आनीक एक 15-20 वर्सांक खावचें तितलें तुजे कडेन आसा जाय. आतां सेकंड पार्ट, तुजी वकाल तुजे प्रासी एक 5 वर्सां या 8 वर्सां ल्हान आसता प्रायेन. तुका आतां 70 जाताना तिका 60 जाली म्हूण चिंत्या, तिका आनी 30 वर्सां आसात. तुजी 20 तिची 30 मुखल्या 50 वर्सांक. कित्याक म्हळ्यार ती सगळ्या संवसाराक सोडून तुज्या सांगात आयल्या. यू सी द मिनींग. ती सगळ्या संवसाराक. देखून हांगा दादल्या मनशांनी संतोश पावा जाय. एक कापाड सिलेक्शन करूंक सगळीं शॉप एक न्हय, 25 शॉपां वयर सकयल केल्ले तुका सिलेक्ट केला न्हय. बी हॅपी. एक क्लॅप दिया तुमचे खातीर. एक कापाड हाडूंक, पोट्टू कापाड हाडूंक 25 शॉपांनी भोंवून त्या आसल्या सगळ्यांक तांकां वयर सकयल करन, तांकां आसलें जोर करन, तें पुरा उडोवन परतून फाटीं येवन सिलेक्शन करतना तुमकां सिलेक्ट केला न्हय गे. बी हॅपी फॉर दॅट. वी हॅव टू एप्रिशिएट युअर वायफ. हें समजून घेवचें. तो म्हणालो तें म्हणटा आसतना मुखल्या 50 वर्सांक तिची भद्रती तुवें पळोवंक आसा. कांय किस तुका जालें जाल्यार तिणें उपाशी पडून नजो. व्हेरी डीप थॉट. हें आमी समजून घेवचें. म्हणटा आसतना एक 60 जाताना कंपनींत घरा वच म्हणटात. 70 जाताना थोडे फावटी आमचे सांगाती एक एकच विकेट्यो पडटात. तांच्या लिस्टींत आमी भायर पडटा. थोडे फावटी तांच्या लिस्टींत आमी भायर पडटा या आमच्या लिस्टींत ते भायर पडटात. एक 80 जाताना आमचींत भाव भयणी थोडीं जाणां ती रजेर वेतात. इज इट नॉट रियालिटी? आनी 90 जाताना खंय ही दर न्ही म्हणटा खंय आनी आतां चड उणें पुरो. यू सी एलिमिनेशन रावंड. देखून तूं टेन्शन करूंक ना. टेन्शन करची विशयच ना. आयचो दीस मुजो, फाल्यांचो दीस कळीत ना. देखून आज कितें आसा बरें इल्लेशें जेवचें, बरें इल्लेशें विराम करचें. देखून सगळ्या संवसाराची कंत माथ्यार वणखान घेवन कपालाक मिरयो घालून भोंवची गरज ना. तुमच्या भुरग्यांक तुमी केलां. तुमच्या भुरग्यांक तांच्या पांयांचेर उबें रावोंक केलां आनी तांच्या भुरग्यांक तांणी करिचें. समजता म्हण चिंता. तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तांणी करिचें. तें तांचें काम. तें तांचेंच काम तें. हें आमी समजून घेवन मुखार वचचें जाल्यार मोगाचें न्हू. कितें आमी एक समजून घे जाय. आमी कोणीय ती जावं दीत, निरंतरी यू कॅनॉट बी वैल्यूएबल एट ऑल द टाइम. आप हमेशा मूल्यवान नहीं हो सकते. ताका ताणें पिक्चरांत एक फोटो दिल्या. खंय कडेन रुखाच्या देगेन एक बाईक रावयला आनी आतां बायकाचे 2 पांटे अशें वचून हें बाईक मोदें चाट्टें जावन तें आतां गुजिरीक दिल्यार कांय 500 रुपया मेळचें ना. तुमचें पोरण्या फ्रिज्जाक आतां मोल कितें? कांय 200 500 मेळटीत कश्टांनी. एका काळाचेर VCR आनी VCP आसलीं. हांवें हाडली येताना त्या वेळार ताका हांगा VCRाक 10,000 रुपये आनी VCPन रेकॉर्डिंग नातलें. ताका एक 7,000-8,000 मोल चलतालें. ताचे उपरांत एक काळ असो आयलो की ही पुरा गुजिरीच्यांक दिवंक सुरू केली. आनी तांणी घालें करतालें तें दिल्ल्या कुडलें तांणी धरचें आनी धरणीक मारचें. स्क्रू काडूंक वेळ ना. ताचो डब्बो अशें ताका पंद्या वयल्यान कावर आसता तें तिशीन उडयलें. भितरले बोटी पुरा काडली, वायरां इशीन घाली. म्हळ्यार तातूंतलें तांब्याचें वायर आसतालें इशीन उडयलें. मागीर प्लास्टिकाचें तिशीन उडयलें. किल्याक 7 रुपय. VCP सगळें दवरचें आनी ताका 10,000 हाडलें. ताका 21 रुपय तितलेंत मोल. देखून आप हमेशा मूल्यवान नहीं हो सकते. हें समजून घेया. तुमी जावं दी, हांव जावं दी. आमचें एकूतलें हांव आतां तरणाटपणार म्हाका बारीक लोक मानतालो. एक हंत पावतना मानदिचें म्हणून ना हेरांनी. मानल्यार बरें. पूण हांगा आनी एक आसा चेतावनी. हें उडास दवरीचें. आप हमेशा मूल्यवान नहीं हो सकते. आपका मूल्य कम हो जाता है. पूण आनी एक गजाल खालेंगे म्हूण सांगल्यार
सक्कडांगा आसची मलगणी उडास दवरा. फाटल्या दिसांनी एक पिक्चराची फोटो व्हायरल जाली. एक पोरणे पियेटकार वाटे देगेन दवरला, कितलोसो की खाळ तावन दवरला. लोकांनी ताचेर शेणयो तापल्यात. आमी ल्हान आसतना शेणयो तापताले वय मू या लोकान त्या पियेटकाराच्या वयर शेणयो तापल्यात. एका कालार तें कार धांवला, एका कालार तें कार असलो मनीस व्हडलो जावंक पुरो. आज ताची कोणाक गरज ना. देखून आमचें मोल आमी दवरी जाय. लोकांच्या दोळ्यान आमचें मोल आसा या ना, आमचें मोल आमी दवरी जाय. देखून काले म्हणटात, जर तर करंटाच्या सरयेर करंट ना जाल्यार लोक वस्तूर सुखात घालता गे. समजलें म्हण चिंता. भावा आनी भयणी, तुजें मोल तुवें दवरी जाय. करंटाच्या सरयेर करंट ना जाल्यार लोक वस्तूर सुखात घालता. देखून वस्तूर सुखात घालूंक दिवचें न्ही आमी. आमचें मोल आमी सांबाळून दवरी जाय. मलगड्यांक हें भारी गरजेचें. देखून तें सांबाळचें जाल्यार ताका थोड्यो संगती आसात त्यो तुमी मुतीन दवरच्यो मोगाच्यो न्हू. मुखार या. हांगासर थोड्यांक तिगे अशें बेजार जावंक पुरो, दुखोवंक पुरो. ह्याच हप्त्यांत एक ल्हानसो एक विडियो, बरो विडियो. एकल्याक 4 जाणां भुरगे. ह्या भुरग्यांनी मिटींग केलां. मिटींग केलें म्हणून जाल्यार आमी आमच्या बापायची आस्त वांटे करची. भुरग्यांचें मिटींग आं. आमी आमच्या बापायची आस्त, आवय बापायची आस्त वांटे करची. वांटे करून खालें म्हणून जाल्यार बापाय आवय म्हाका दिसता नातली आसतली, बापूय मात्र आसलो. आमी 4 जण आमच्या बापायक 3 म्हयने आमच्या घरान दवरचें. यू सी कन्निंगनेस. आमी आमच्या बापायक 3 म्हयने एकल्याच्या घरा दवरचें. आनी तांणी एकल्याक पंचायती करूंक आपूण हाडला. तो गांवचो मुखिया. आनी तो आयलो. हें पुरा उलोवणें जातें आसा. येवन तो मुखिया हाका म्हणटा आसा बापायक, हाळे अशें तुज्या भुरग्यांनी अशें चिंतलां वांटे करूंक आनी 3 म्हयने दवरतात खंय. तितलें ताणें म्हणल्या कुडलें एकलो म्हणटा चेडो, बापाय कडेन घालें विचारचें, आमी चिंतून जालां. बापाय कडेन घालें विचारचें, आमी चिंतून जालां. हे दोळ म्हणशेर वोकेत आसलो बापूय आतां उबे रावलो. ताका मुखियाक म्हणटा, आतां हांवें सांगलें आयका. वांटे तांणी करचें न्ही, तुवें करचें न्ही. फायसल हांवें करचें. ह्या 4 जाणां चेड्यांक वर्सांत 3 म्हयने हांव म्हजे कडच्यान दवरतां. बाकीचे 9 म्हयने खंय रावतात बंदोबस्त करून दित. मिटींग क्लोज्ड. ह्या 4 जाणां चेड्यांक 3 म्हयने म्हजे कडच्यान हांव दवरतां, तांकां हांव पोसतां. बाकीचे 9 म्हयने खंय रावचे तांणी बंदोबस्त करून दित. मुखिया कांय वाचल्यार भीक मागून खाता म्हूण धांवलो आसतलो. परत्या भायर खंयच्याच पंचायतीक तो वेसो ना. देखून मोगाच्यानो, तुजें आनी म्हजें मूल्य आमी दवरी जाय. आमचें मोल आमी दवरून काणगे जाय. हें मलगड्यांक भारी गरजेचें. देखून तुजें कितें भांगर आसा, तुजें कितें आस्त आसा, तुजें म्हणलें कितें आसा, तुज्या नंतर मात्र बाकीच्या भुरग्यांक वांटून दी. तूं जो वांटो. देखून तें मेळटा म्हणशेर मस्तेची कडी मात न्ही, पांपलेटाची कडी येता. हें समजा जाय. आनी तूं उलोवंक म्हाका भिरांती ना, दाक्षिणी ना. थोड्यांक राग येवंक पुरो. कंडदन्नु कंड हागे ಹೇಳಿದರೆ ಕೆಂಡದಂತಹ ಕೋಪ. डजंट मॅटर. तुजें म्हणलें कितें आसा, तुज्या वांट्याचें, तुज्या नंतर तूं आसतना न्ही, हें समजून घे जाय. देखून थोड्यो चुकी आमी करूंक नजो. मलगड्यांच्या दिसा थोडें गरजेचें चिंतापी आमी आटोवंक जाय. सांगातच थोडे फावटी आमच्या मदें आसल्यांक की कंडापट्टे कंत आसता, कुटुंबाची कंत. कोण एकली आवय खंय एकदम कंत, सगळो दीस कंत, भुरग्यांची कंत, नातरांची कंत. मागीर हिणें कंतींत आसचें. त्या दिसा एक दीस येजमानी आयलो खंय. म्हाका दिसता तांची प्राय जाली आसतली. येजमानी आयलो खंय. म्हाका म्हज्या फ्रेंड्सा सांगात आज एक भायर वचून गम्मत करूंक जाय म्हणालो खंय. ही हाच्या आदीं परा नाका, तुका किडनी पाड जाता, भलायकी पाडटा म्हूण शर्मा दिवची म्हणाली खंय. वस रीण करून दवरून फाटीं येनाका. एकच वाक्य. वस रीण करून फाटीं येनाका.
हाका संबंद जावन सांगता आनी एक पोरी एक धाकटो एक व्हिडिओ न्हवऱ्याक मस्त पियोवची संवय ही सदांय ताका गाडी दिवच्यो जोर करचें पूण ताणें पियोवचें सोडूना त्या दिसा हो कान घेवन बसला घरा ही कांय उलयना तिणें इल्लें उदक आनी प्राण दिलें बुरसून बरें करून पिये म्हूण सोन दिलें मागीर वय सारता कहली गजाल तुजी सदांय म्हाका गाडी दिताय आज कांय उलयनाय तूं कांय ना तुज्या नांवार इन्शुरन्स केला कितल्या बेगीन तूं गेलोय तितल्या बेगीन म्हाका पयशे मेळटात कांय तळमाट्या कांय पेटण्यान मारले बरी जालें आसतलें परत्या बार पियोवचो ना ही आवय कम बॅक टू द पॉयंट ही आवय खंडापाटे कंत न्हवऱ्याक सांगलें गे हळे वस रीन करून दोन फाटी येनाका तितलें म्हणटाना व्हडली सून उस्ता येवन म्हणाली की माय हांवें एक 2 म्हयने हांगात येवन रावाजें म्हूण चिंतलां भितर तें काबोटांत ओली आसात की पळय रुमांत जागो ना खंय कडेन हॉलांत सोंपार न्हिदे माय हांवें 2 म्हयने हांगा रावाजें म्हूण चिंतलां भितर जागो ना काबोटांत कांय ओलगी उशें आसल्यार पळय हॉलांत सोपाचेर न्हिदे जालें चेडो आयलो खंय चेडो माय हांवें हे पटी परिक्षेक तितलें बरें केल्लें बरी दिसना फेल जाता गी कोण ना कंत करनाका रे परतून बरें येत पूण पीस बांदूंक म्हाका सांगनाका खंय कडेन पार्ट टायम काम आनी कर परतून एकच वर्स तुका सर्तीक पडचें परतून बांद परीक्षा येवच्या वर्सा परतून वच चेडूं आयलें खंय माय म्हज्या आस कामाक येताना कार एक एक्सिडेंट जाला कांय वडना पता गॅरेजीन दवर तितून म्हणसर बस सारकी रयलारगी वच रिपेरी कर सांबाळाचे पयशात रिपेरी करून सोड सांजेर आमचें 4 जाणांचें मिटींग खंय मम्मी हुशार ना मम्मी खालें की जालां मिटींग कर मम्मीच्या भावनेन बसलीं गे मम्मी तुका खंयच्या आस्पत्रेक वरीचें तकलेच्या आस्पत्रे कडेन वरीचें की या मेंदाच्या आस्पत्रे कडेन वरीचें की खंय वरीचें तुका मम्मी तूं हुशार नाय म्हूण दिसता देखून म्हणाली की आतां भारी बर्माच्या आवाजार हुशार नातली रे आज हुशार जाल्या हे दोन म्हणसर तकलेन सोमा नातलीं आज तकलेन सोमा जाल्या मोगाच्यान उदाहरण मात दिलें देखून हर एकल्यानी गरजे भायर कंत काडची न्ही कित्याक म्हळ्यार हर एकल्याक जबाबदारी नाय आमी घालें हेरां बसून कंत करून मरचें गी आमकां दुसरें काम ना गी तांकां तांची जबाबदारी आसा पुता परिक्षेन बरें करूं नाय तोंदरे नात आनी 1 वर्स वचू परतून फेल जाल्यार आनी 1 वर्स वचू त्या वयक आमी एप्रिशिएट करीचें म्हजें कार एक्सिडेंट जालां गॅरेजीन दवर रिपेरी कर तेदर म्हणसर बसार वचू मूख जालें देखून पुता कार एक्सिडेंट जालें की या पुता आमी गॅरेजीक या ना तूं व्हरून वचू त्या ताळा मात ती जबाबदारी येता ताका परत्या बार एक टर्न करतना 25 पटी पळयता फाटी मुखार नाल्यार बापायन खर्च केल्लो पयसो आवयन पयशे दिल्ले तशें जायना संवसारांत हर एका मनशाक ताची या तिची जबाबदारी आमी दिवंक जायचे सांगत आस भुरग्यां विशांती एक सत्र आयकरी जाय आयकल्लें एक कोट अशें आसा माँ बाप बच्चों को काबिल करने के लिए अपने जेवर तक उतार देते हैं भुरग्यांक तांच्या पांयांचेर रावोवंक आवय बापूय गळ्यांतलें भांगार सयतीक काण दितात हें जाता आमकां कळीत आसा पूण तिनसूय भुरगीं काबील जाल्या मागीर तांच्या पांयांचेर उबे रावल्या मागीर पयशे खर्चातात म्हणून आवय बापायक एक वॉकली हाडून दिनात खंय और वही काबिल बच्चे पैसा खर्चा होता है करके सोचकर माँ बाप को एक चश्मा तक नहीं लाके देते हैं ही सत आमी समजा जाय हे समाजाचे दोनूय कुशी आसात हे आमकां समजा जाय हें देखून असले आय एप्रिशिएट पाद्रेपा हर एका फिरगेच्यान ती एक मालगड्यांचो दीस म्हूण करतात आमच्या फिरगेच्यान आसा आमची एक 10-12 प्रोग्रामां एन्युअली आसा तो मालगड्यांचो दीस एकी हांगाय आमी 70च्या वयल्यान करचो हांगा 65च्या वयर जाल्ले वरवीं सांगपो तुमचो व्हड आसा देवा करगा फादर आय एप्रिशिएट यू फॉर ऑर्गनायझींग सच कायंड ऑफ थिंग्स म्हणटाना मोगाच्यानो पाद्र्यापा की म्हज्या प्रासी 3 वर्सां व्हड म्हूण दिसता पाद्र्या भावासो हांव भयणीचो आमी भाव भयणीचे भुरगे पाद्र्यापाचे इल्लेशे केस इल्लेशे काळे आसात आनी की
एप्रिशिएशन फादर, कॉंग्रॅच्युलेशन्स. या म्हणटा आसतना एक 3 संगतींक मोगाच्या मलगड्यान तुमी उडास दवरचो. 3 संगती बारीक गरज आसात. पयलें मनोस्थिती. आमची सगळ्यांची एक मनोस्थिती समास आसा. एक धैर्य म्हणलें जायचें बरी एका मनशाक. धैर्य जायचें जाल्यार देखून काले म्हणटात निमाणे उपकाराक पडचें. उशा पोंदा आसुल्लो पासबूक आनी चॅकबूक. पासबुकार कांय इल्लें आसा जें खंय समजलें म्हण चिंता. काले म्हणी एक न्हिदले कडेन धांवन हें दसकत म्हणी घालनी वसरे म्हाका एक 5,000 हांडी म्हूण सांगून उपकाराक पडचें तें. कोणा एका कामाच्या मनशाक म्हणी सांगून वसरे एक 2,000 हाडणे म्हूण सांगून पुशाच्या पोंदा एक पासबूक आनी चॅकबूक आसा जंय. पूण पासबुकार कांय इल्लें आसा जंय. खाली पासबूक कांय गरजे पडना. हें सगळ्यांकी गरज आसा. सगळ्यांकी सगळ्यांच्या नांवार. देखून एक सांगणी अशें म्हणटा की 60 वर्सां जाल्या उपरांत तुमचे लागीं कितें आसा तें परतून 5 वर्सांक डब्बल जावंक दवरूंक ना. ताची वाड कितें आसा हर एका 3 म्हयन्याक तुज्या पासबुकार पडाचें. कोणाक 60 जालीं कितें तुमचें एक मूल्य आसा ती गाय विकूंक ना. ती दूद दिवची गाय ताका एक वाड म्हूण आसा. पूण दवरतना 17 करा. खंयच्यात दवरीचें म्हणलें तुमी 17 करी जाय. वाड उणी जाल्यार एक भद्रती पळोवन दवरी जाय. 2% सड दिता म्हणून कोणाच्या हरद्यार घालचें न्ही. मनीस कशे कण्णोजी आसात म्हूण समजना. हें 17 करची. देखून म्हजें उतरां न्ही मलगड्याचीं उतरां. तो म्हणटा 60 वर्सां जाल्या उपरांत कितें आसा FD दवरल्या ताचे पयशे हर एका 3 म्हयन्याक म्हज्या एकावंटाक पडाचे वाड. आनी ती कितें पडल्या पुरो अकावंट मुक्तीचें. हॅप्पी लायफ. ह्या 70 जाल्या उपरांत खंय तो म्हणटा कांय इल्लें भांगार आनी आसा जाल्यार इल्लो कोत्तूय किचें खंय. एक 25 पावंडां 20 पावंडां आसा जाल्यार एक 10 पावंडां आसल्यार कांय इल्लेशें. एक वर्साक एक 1 पावंड म्हणी विकीचें 60,000 जालें. आमचें जिवीत ती संतोशाचें जायचें न्ही. तुमचें जिवीत संतोशाचें नाकाय. सगळीं जिणी बरो किळो झरले बरी जोरोन उंत आसचें गे. समजून घेया. आनी मागीर जाता जाल्यार 4 जाणांक सांगा. धैर्यान सांगाचें. हातूं लक्षें ना. हें पोट मारून पोटाक थंड गुडको बांदून आतांय पोटूच बांदचें गे ना. खंय कडेन वसोंक आसा वसा इल्लेशें बोवा. सड्ड पयस वसोंक जावचें ना कोण ना. सड्ड पयस वसोंक जायना. बरी एक लागीं म्हणी खंय एक वेलांकणी गी या खंय आमच्या सेंट आल्फोन्साच्या जाग्यार गी या खंय इंडिया भितर गी हात पांय गट आसा. देवान कांय थांक दिला वसा बैल्या गांवा जाल्यार यात्रेक पयलीं जावन वसा. मनशान भोवाचें. मागीर एक काळ येतलो म्हणचें कालें करचें आतां म्हज्या पांयांक मार आयल्याने भायर भितर वसोंकय जायना. देखून मालगड्यांनी सारकें सांगलां दांत गट आसतना सोणें खायचें. दांत गट आसतना सोणें खायचें. खंय कडेन वसोंक आशा आसा मोण आसा हात पांय गट आसात देवान खायलीशें थांक दिल्या इल्लें भोंवून संतोशी पावाचें. देर इज नथींग लायक विजिटींग ए प्लेस. दुबाय विशांत व्हडले व्हडले बूक वाचेत पूण थंय गेल्ल्या वेळार कळटा ह्या मनशांनी 50 वर्सांनी केल्ली अभिवृद्धी. सगळो म्हयनो शूज घालून भोंवले जाल्यार शूजांक पॉलिश करची गरज पडना. तितलें नितळा. खंयच्या कडेन गेल्यार ते फुटपाथ ते रोड ते सिग्नल सिस्टम. मनीस मार्गार पांय दवरले कोडले कोणाचें मर्सिडीज कार ताणें रावयचेच. कितें सिस्टम फकत 50 वर्सांनी. कितें 5वें केलां त्या हातूं रेवेंत. धरणी पोंदा पायपू बोटां भाशेन अंतात. एक जड जीव आसा त्या बोवारी पुरा पायपू आहात. कितें अभिवृद्धी केल्या हें पळयल्यार कळटा आमकां. कितें तांची तो स्पीड तांचो वेसो अभिवृद्धेचो हें समजून घेवचें. देखून मनोस्थिती बरी जायची आमची. मनोस्थिती. सेकंड मनीस्थिती ती बरी आसूं दी. मनोस्थितीत आसल्यार फावना. इल्ली मनीस्थिती जायचें हें समजून घेवचें सगळ्यांनी. देखून कितें आसा सांबाळचें. देखून हांगा आसल्या हांगा तरणाटे आसात मस्तू. ह्या तरणाट्या लागीं तुमी ही मॅसेज तुमच्या तरणाट्यात आसल्यांक सांगाचें. आतां तुमची पेरेंट्स तर जीव आसा जाल्यार तांच्या नांवार एक FD घालून दवरचें. ते फाल्यां तुमकांत ती खावन मुख दिनांत.
ताचे इंट्रस्ट तुमच्या पेरंट्सांक येजे म्हयन्या ओ म्हज्या पुतान म्हज्या नांवार एक 4 लाख 5 लाख घाल्यात, म्हाका एक म्हयन्याक एक 2000 घे, वॉट एवर इट मे, कितें इंट्रस्ट जाता, म्हाका इंट्रस्ट वाड येता. दे फील सो हॅपी. केन्नाच तरणाट्यानो हांगा आसले न्हू, आवय बापायन तुमच्या मुखार हात उदारे करूंक केन्नाच करचे न्ही, तांणी विचारूंक करचे न्ही. हें समजून घेजय. ताका बेसांव आसा. देखून म्हणटात आमी जल्मातना आमची आवय बापय दुबळी आसल्यार ओडणी, पूण ती प्राय जावन म्हातारी जावन येतना तांणी दुबळी जावन आसो नजो. तांणी ग्रेस जायचे, तांणी अभिमानान सांगायचे म्हजो पूत म्हजें धूव घालय करूंक तयार आसा. तो वळमात बेसांव नाल्यार माल दिसावंत. हे आमी समजून घेवचें. देखून मनोस्थिती, मनीस्थिती आनी मनस्थिती. देखून हांगा आसच्या प्रत्येक जावन दादल्या मनशा लागीं विनंती करता, मोगाच्या न्हू एका हंता उपरांत आमी पिकोवन येतना फळांक पळयचें खंय. तरणे आसतना आंबे तोरां तीं दिकाळ आसतात, खंय एक तेंपो दीक उसळ्यार पोड येतात, दोळ्यांक पड्ड्या दोळे उक्ते करूंक जायना. ल्हान आसतना तीं दिकाळ आसतात, तातूंत दीक आसा, आंबोट म्हळ्यार पुलचाट. पूण तीं पिकोवन येता आसतना कितें मासाळ जातात, कितें ताच्या बायल्यांनी खाल्ल्यार कितें रुचीक जातात, काळ्या म्हूण जातात. मनशांनी प्राय जावन येताना मनशान मासाळ, रोसाळ आनी मोगाळ जायचे खंय. आनी तें एका टायमाचेर तेंत सगळो दीस किरी किरी पिरी पिरी करचें, तेंत दवरून घरांत. मोगाच्या न्हू एक थोडे पटी आमी विचारीचें हीं सवालां, विचारीचंय. हें सगळ्यान जाता. थोडे पटी ती काजार जावन येताना ती व्हंकाल कितें सुटसुडीत, कितें हुशार, कितें खुशाली आसली, कितें भलायकेंत आसली. येवन एक 2 वर्सां भितरच आडांनी कात जाल्या, केंस पुरा पिकोवंक सुरू जाल्यात. कित्याक पासो तशें? ह्या काजार जाताना हो चेडो कितें खुशाली आसलो, कितें उल्हासांत आसलो, चलताना पातुरूस वळटाले, आतां कांय ना, एकदम डिप्रेशना बरी जाला. कित्याक जाला? कसो जालो? कोणें केलो ताका तसो? देखून खाली एका कुशीन फातर मारल्या जायना, दोनी कुशीनी जायचे. देखून हें आमी समजा जाय. जावं पुरो कायलें सड उणें जालां, पूण मनशाक प्राय येतना तरणाट्यांक आपोवणें हें. देखून घरांत उलोवणें मोयपासी जायचें. पेजत आसल्यार येवणी ताका देखून व्हडलें एक 3 लाखांचें सागोणीचें मेज गरज ना, फायबराचें पावता, 2000 मेळटा. पूण जेवताना तोंडाक तोंड पळोवन आसून जेविचें मनशान. देखून जर तर कांय 3 लाखांचें व्हडलें सागोणीचें मेज हाडणी, जर तर सोमा पेज गावची गत नाल्यार मेज घाल्याक तें रान्नी दवरचें बरें. कोणा दाखोवंक? मनशान तोंडाक तोंड पळोवन जेविचें न्ही. कशें आसाय सांजेर आयिल्ले कुडलें. देखून कोण एकलो म्हणटा काराक मुणयेक लायन पडली जाल्यार खंय तो मनीस निदाना, पूण हिच्या तोंडार दुकान देंवून लायनी पडल्यात त्यो ताका दिसत ना. अशेंय जाता. These are the things we have to balance somewhere. देखून हें सगळें मोगाच्या न्हू हें गरज आसा. देखून मनस्थिती, मनोस्थिती, मनीस्थिती. देखून सगळ्यां कडेन एक 4 पयशे आसूं दीत, कोणा कडेन ना. तुमच्या भुरग्यांक ही मॅसेज पावया. त्या भुरग्यांचें फस्ट काम कित्याक म्हळ्यार वडिलांनो तुमी हांगा आसात. जर तर तुमचें आतां आज भुरगीं म्हणटी जाल्यार मम्मा हांवें एक 2 किलो भांगर हाडलां, तुज्या नांवार हांव लॉकरान दवरतां. काले म्हणशात तुमी. म्हाका काल्याक रे, मोरतना व्हरूंक ये. म्हाका येयलें पोटाक म्हणल्यार पुरो. एम आय रायट? या तुमचो पूत म्हणटा पप्पा हांवें 5 एकर जागो खाण गेला, तुज्या नांवार रजिस्ट्रेशन करता. म्हाका काल्याक रे, येताना वोन व्हरूंक ये. तुज्याच नांवार कर पुता. म्हाका एक निर्मळ्यान जेवंक हांव घासल्यार पुरो. उपादर दिनासतना एक समाधानान रावंक सोडल्यार पुरो. दीस इज द रियालिटी न्हू. हें सत आमी सगळ्यांनी समजून घेवचें मोगाचें न्हू. म्हणटा आसतना सड्ड वेळ उलोवंक ना. कितें आमच्या दिसपट्ट्या जिविताक गरजेचें, कितें इल्लेशें खावचें आसा मोगाचें न्हू. इल्लेशें जाल्यार इवडनी निर्मळ खायचें, नितळ निर्मळ. तें एक सांगणी आसा. कोणे एका व्हडली मायन 1 डझन आंबे हाडले खंय. आंबे हाडले, तांचो एक तिके पाड जाल्लो. सुरूच्या दिसा कुसुल्लो काण केलो खंय, 11 दवरले भितर परतून. फाल्यां पळयतना आनी एक कुसला. तासो येयलो काडलो केलो. 12 दिसी 1 डझनी पुरा कुसुल्ले ते केल्या तिणें खातर.
तो सुरू कुसलो फस्टाक भायर उडलो जाल्यार सक्कर दिसांक बरोच मेळटो न्ही. हो आमचो एकलो फ्रेंड आहा मुंबयचो मिस्टर भंडारी, व्हडलो मनीस ताचें. ताणें सांगली उतरां ही देखून तें कालें पाड जाल्लें तें खावचें न्ही. कितें एक निर्मळ आसा, इल्लेशें जेवल्यार इवण्णी, नितळ निर्मळ जेवीचें आनी आमच्या भुरग्यांनी हें पळयचें, नितळ खावचें. देखून एक जेवण एक आमचें निर्मळ, आमचें परिसर आमी नितळ दवरिचें आनी मोगाच्यान उडास दवरा. मनशांनी मनशाक मोल बांदचें 4 संगती पळोवन. 4 संगती. मनशान पयलें पळोवचें तोंड. देखून तोंड मनशाचें एक बरें आसा. थोड्यांक जावंक बरो काड सोडची संवय आसा, तें ट्रिम करीचें. आनी सट्टा जावन कोण सावळे आसात तांकां तरणाटपणार काड सोबाना. इट शूड बी कॉन्ट्रास्ट. तांकां म्हातारे जाताना काड सोंपता, ते काळे काड धोवें. कोण बरे नितोळ आसात, गोरेशे आसात, तांकां काळें काड बरें सोंपता. देखून मनशान सकाळीं उठल्या घडलें पयलें सकाळ तुमच्या भलायकेच्या दिसणें उडास दवरा. पयलें सकाळीं उठून दांत घासले बरें करून. जीब आतान क्लीन करची न्ही जीब, ताका टंग क्लिनर म्हणून एक आसा, नाल्यार माडाचें हें काडा मोडलाची पाटली घुस. सोमाक घासीचे जीब. थोड्यांच्या कुंभार दितना कळटा इतली दाट जाल्या आगरू म्हणून. पळयतना ते ओंकार येतात न्हू, सांगचें शिदा सांगाचें. देखून ताका प्लास्टिकाचें आसात, लोंकडाचें आसात, स्टिलाचें आसात, बरी करून जीब क्लीन करीचें. इबेचे आगरू कंप्लीट वचचे सकाळीं आनी सांजेर 2 पोटी दांत घास. दांताक व्हडलो फोर्स घालून निज्यो पाड जावचें बरी करनाकात. दांत अल्टार घासल्यार पुरो, पूण जीबेक सोमाक क्लीन करीचें. तितलें जाल्यार मागीर दादले मनीस जाल्यार पयलें सकाळीं एक तोंडार एक मिशीन भोंवडायचें. हें गरजेचें. कोण काड सोडटा ट्रिम केल्यार व्हडणी. बायल मनशांनी देखून सकाळीं उठून माथ्याक एक तेल दवरून केंस उगयचे, नाल्यार कालें गो सुरपानाकी बरी करताय म्हणून ते. देखून पयलें आमचें तोंड एक ग्रेसफूल आसा जें म्हणटात, उल्हास, एक संतोश. हें कांय ना, सगळो दीस फिरून घाल्ल्या बरी तोंड आसल्यार, उजो पेटले बरी, सोंटी काडी गेल्यार पळयल्ल्यांक तांच्या तोंडाक किंवा देखून सैरीक पुरा पळोवंक येताना 10व्यांक गोवांक हांव न्हू हाची सोंडी पळयल्यार निसी मेळचो ना, आमकां नाका म्हूण धांवतातच न्ही. देखून इल्लोसो उल्हास तोंडाचेर आसा सय. दादले मनीस जावं दी, बायल मनशां जावं दी, प्रायसो जावं दी, तरणाटो जावं दी, तोंडार एक उल्हास. दुसरें मनशांनी पळोवचें केस. माथ्याचे केस एक ताका एक स्टायल म्हणून एक आसा, कशेंय केल्यार जायना, कशेंय केल्यार जायना. मनशाक एक डिसेन्सी म्हणून एक आसा. तिसरें मनशाचें वस्तूर. आनी हांगासर स्त्रियानो एक उडास दवरा. नायटाक घरा घालची, ती घालून आंगडयेचें न्ही. नायटी घालून घरा भितर भायर वचना. हांगा दादल्या मनशांकी आसा मोगाच्यानो, तुमच्या व्हंकलेकी ती काय आशा आसा म्हज्या न्हवऱ्यांनी बरें वस्तूर न्हेसाचें, 4 जाणां मुखार बरो दिसाचें. तांकां आशा आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हजे कडेन उलयतानाय भयणी कालें वतना ती उक्त्या मनान उलयता, सांगतात. तांकांय आशा आसा. आमचो एकलो बेरचापा बरी येता, खंयच्या कालाक शिवयल्लें गे तें शर्ट बुजां देंवल्यांत, त्या पॅण्टाक बेल्टाक 2-3 बुराक काडल्यात. एका काळार बरो आसलो कोण ना, आतां तो बारीक जाला, पूण तें पॅण्ट रिपेरी करून वचोय. बेरचापा म्हळ्यार बेरचापा बरी ना, तशें जायना. स्त्रियोय कांय उणें नात. खंयच्या कालाक ही शिवयल्ली बाजू आसतली त्याला बरी आहली. आतां त्या कोळ्या येदे मोठे आल्या, आतां हे देश जाल्यात, ती बाजू शामियाना बरी जाल्या. आतां तशेंय जायना. मोगाच्यानो राग करनाकात. दीज आर द एवरीडे लायफ. हर एका दिसाचें जिवीत हें. देखून मनशान पळोवचें वस्तूर. कित्याक म्हणटा, तुमी मर्सिडीज काराचेर आयल्यात जावंक पुरो आज हांगा येताना, पूण हांगा बिल्लो घालून भोंवनान, तें खंय बी दवरलां तें वताक. आमी वेता आसतना आमी वेचें. देखून मनशान देखून भुरग्यांक ल्हान आसतनांत वस्तुरांत ती तर आसात. आमी इतलान काम करतानाय तेंत वस्तूर, आंगडी येतानाय तेंत, बिचाक येतानाय तेंत, इस्कालाक येतानाय तेंत आनी मिसाक येतानाय तेंत न्ही. त्या जाग्या प्रमाणे त्या बिचार जर तर मिनिमम वस्तूर घाल्यार कोणी कांय विचारना. बीच इज ए प्लेस लायक दॅट. थंय वेचेंत दर्यान उदकांत खेळोंक, रेवेर बसूंक.
ती साडून येसन वचना आमी काजाराक येताना आमी साडून येसन वेता मिसाक येताना देखून भुरग्यांक ल्हानपणां ताणून तूं वस्तुराचें तें एक म्हत्व शिकय जाय मोगाच्या न्हू तेंत कॉलरांनी नातली कली कली अक्षरां बरयलीं टी शर्टां घालून मिसाक येवंक जायना त्या जाग्याक एक पवित्रपण आसा इंटरव्यूवाक येताना कशें कितें कार्डांनी पुरा काडून केंसांनी पुरा ट्रिम करून एक तूं फूल स्लीव नाल्यार हाफ स्लीव घालून कितें टिप टॉप येतात ल्हानशा एका पोट्टू इंटरव्यूवाक येताना आनी सगळ्यो संवसारांतल्यो कंपन्यो देवाच्यो रसनार तो ताका मेळोवंक येताना कशें आयल्यार जाता की जायना तो घन आनी मान नॉर्थ इस्टाक गेलें जाल्यार एकूच एकलो पांयांक शूज घाल्या शिवाय मिसाक येना अरे एकले सेमिनारीन दोग जाण आले सेमिनारिस्ट आमी सगळ्यांनी वांडो घालून आयल्यार ते ना ते आयताराचें शूज घालून तेवचें मिसाक येताना चापलाक सेमिनारीच्या चापलाक मानी हांगाचे आसले कोहिमाचे यू सी वी हॅव टू लर्न मेनी थिंग्स फ्रॉम देम देखून आनी त्या वेळार तुमी तुमकांच वकात हाडचें न्ही उडास दवरा वकात सेल्फ मेडिकेशना कुंसोत्तू धाकतेर ताकात वकात तोत्तू बरयना तो ताच्या एसिस्टंटा कडच्यान येता या आनी एकल्या कडच्यान येता देखून कुंसोय धाकतेर जावंक पुरो थोडें चिल्लाराचें ओके अदरवायज नो सेल्फ मेडिकेशन तुमीन तुमकां वकात खायल्यार मागीर पिड्या येताना वकात लागना खंयच्यागी कितें कितें जाता देखून वकात तुमचें कितें रेगुलर एक चॅकअप आसा तें गरजेच तें करा आमी भलायकेंत उराजें न्ही आनी हांगा कोणाक कांय संवय आसता तुमचे पसत मोगाचें न्हू पुरावें ते टॉक आयकलो ये भावा भयणी 5 लाखांच्या काराक तूं चिमणें तेल घालिनाय 5 लाखांच्या कारांक तूं चिमणें तेल घालिनाय तें डिझील जाल्यार डिझील घालताय पेट्रोल जाल्यार पेट्रोल घालताय पूण ह्या 5 करोडां चड मोल आसल्या जिवाक कित्याक नाका जाल्लें घालताय मॅसेज पास जाली म्हण चिंता मॅसेज इज व्हेरी क्लियर समजून घेया कालें कालें खावन आसली भलायकी पाड करची न्ही आमच्या जिवा भितर आमचे पार्ट्स मोगाचे न्हू देवान दिताना ताका मोल घालून दिवंक ना खंयच्या दिसा काम करना त्या दिसा मोल पडटा ताका लिवर गेलें जाल्यार उणें म्हळ्यार एक 50 तावन 60 लाख रुपये जाय पूण रिपेरी जाता म्हणली गॅरंटी ना किडनी गेली जाल्यार कितले लाख म्हाका गोत्तू ना पूण तें म्हयन्याक 10-15 हजारांचें वकात जाय देखून देवान दिताना फ्री दिल्यात हे सांबाळीचें त्या सकट पार्ट्सांक कितें जाय तें मात्र लागता दुसरें बाकीचें लागना तें केलें जाल्यार काराक चिमणें तेल घाल्लें बरी जाता देखून तूं कोणेय राग करची गजाल ना बेजार पावची गजाल ना आसले प्रमाणे उलया समजून घेया आनी तुमी कोणीय तुमी जायात तुमी तुमच्या कुटुंबाक दिवचें ग्रेटेस्ट गिफ्ट म्हळ्यार तुमची भलायकी ज्या दिसा तुमी भलायकेन नात सगळें आस्ताव्यस्त जाता जावं दी दादलो मनीस जावं दी बायल मनीस तुमची भलायकी सोमाना तुमी सगळ्या कुटुंबाक एक वजें जातात ऑफकोर्स एका हंताक पावतना मनशाची भलायकी पाड जाता आमकां गोत्तू ना तें पूण आमी जावन पाड करची न्ही सांगत आस हांगा जर तर कोणायकी गुटखा आनी खावची संवय आसा जाल्यार दया करून रावया तें खालें गी म्हणलें तें वीक तातूंत पॉयजन कितें गी म्हणलें समजून घेया आनी कांय तें केल्या उपरांत तें तोंडाक एक येता घाण म्हणी पळयल्यार कुसुल्ल्या मोड्या बरी तुमच्या व्हंकलेन तुमकां किस दिवचो जाल्यार कसो दिवचो कसो म्हूण जायचें न्ही आनी तित्त जावं दी श्रीत म्हूण चिंत्या ती सोमा माथ्यार आपत्या गेपटी माथ्यार नाता आनी कांय वस्तुरी सोमा उबोळना न्हवऱ्याने किस दिवचो जाल्यार कसो दिवचो कांय घंटा म्हणी ती मॅक्सी पयल्या सांगून पर्यार ना साध्य आसा दीज आर द रियालिटीज देखून हेंय समजून घ्या बऱ्या भलायके खातीर आमच्या भोंवती नितळाय जायचें आमचें खावचें खाण नितळ जायचें वेळा प्रमाणे कितें मेडिकल चॅकअप आसा करी जाय स्वंत मेडिकेशन ना काराक चिमणें तेल घालनाकात थोडे एकदम सिरियस जाले आतां आंडोरलें कालें करचें म्हणलें थोड्यांक सवाल कोणें एकल्यान निर्धार केल्लो खंय ते दिसपोर जाल्लो वकाल सोडून गेल्लीं भुरगीं सोडून गेलीं वय पिशां बरी जाल्लो खंय आनी एक दीस निर्धार केलो आनी मुखार नाका कुडान बसलो खंय पुरा खाली जाल्ल्यो ताल्ल्यो खंय पुरा एक तूं उखल्ली तुजे उर्वी म्हजी वकाल म्हाका सोडून गेली हांव एक सुरो जालो धरून मारली खंय आनी एक उखल्ली
तुजे वरवीं म्हजीं भुरगीं म्हाका सोडून गेलीं, म्हाका कोणूच ना मारलें. तुजे वरवीं हांव असो पिश्यां बरी जालां, आनी एक मारली, आनी एक उखल, म्हाका समाजान मोल ना, मर्याद ना. तुजे वरवीं म्हाका इगर्जे वचूंक जाय, आनी एक हाडली खंय, जड हाडली. तुजी कितेंच सूख ना म्हणलो खंय. कांय मागीर अशें अशें करून दवरलें आसता. सांगात आसा मोगाच्यान वेळ धांवन ते आसा कितें मनशाक एक 7 वरांची न्हीद गरज आसा, न्हिदा. आनी हांगा एक उडास दवरी, थोडे फावटी कारण तर न्हीद पडना. न्हीद पडना जाल्यार उठोवन चलोवंक ना, भोवंक ना. मनशाक न्हिदत पडचें म्हणून हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे न्हिदत म्हळ्यार मनशाक न्हीद पडना थोडें कारणांतर जावं पुरो. बेड्डाचेर हात पांय सोडून फ्री. कांय वॉशरुमाक वचचेंच म्हूण जाल्यार वॉशरुमाक मात्र वचोन फाटी येवन परतून न्हिदाचें. आनी मनशाच्या न्हिदेंत 5 सायकल्स आसात खंय, 1.5 वरांची. देखून मनशाक 7.5 वरांची न्हीद गरज आसा. त्या जर तर खंयचेंय एक सायकल सुटलें त्या वेळाचेर कालें जाता, त्या वेळाचेर जिवा भितर कितें जाय जें आसलें तें जायना. अर्दी आतां मनशांची भलायकी पाड जाल्या, मनशाक न्हीद ना, आमकांय पावना. सकाळीं बेगीन उठाचें पडटा, राती न्हिदतना कालें वाचून गी बरोवन गी म्हणून न्हीद पावना. 7.5 म्हळ्यार एक 7 वरां म्हणी न्हीद सगळ्यांक जाय जाय, हें मतीन दवरा. इल्लीशी एक्सरसायज करीचे. घरांत एक 4 डंबेल्सांनी हाडून दवरचीं बरीं. कित्याक म्हळ्यार आदली एक्सरसायज आतां मेळना आमकां. उदक उडचें ना, लाटोय ना, दोरी ना, कितें एक्सरसायज मेळटाली सगळ्या जिवाक एक्सरसायज. वस्त्र उमळचें आतां ना, मिशीन जालें. आळ्यान वाडचें ना, कितें पेंकाड अशें गुंता आसतना कितें जातालें. घटण्या प्रासड पेंकाड गुंतालें पयलें, आनी भागोवंक जातालें, उठोवंक जातालें. धर्म पुसचे विशय ना, ताकाय मोपारां आनी सुयपारां म्हणून कालें बरें आयल्यांत. ताका परतून पावणांतल्या परतून आनी एक्स्ट्रा तेंकडी घालून बेड्ड तें आसता हांगा तावून तो पुसूंक जाता अशें करून. ह्यो प्रसंगती आसात. देखून इल्लीशी एक्सरसायज करची गरजेची. मोगाच्यानो सांगत आस, इल्लें आमकां इश्ट मंत्रां जाय जाय, इल्लीं फ्रेंड्सां जाय जाय. आमचें इल्लेशें उक्त्यान उलोवंक. सबार फिरगज्यांनी तसलें आतां एसोसिएशन फॉर्म केलां. तुमच्या फिरगज्यान आसा की ना गी गोत्तू ना, आमच्या फिरगज्यांनी चिंते आसा आमी एक एसोसिएशन फॉर्म सांगत आसता. ताच्या बराबर मोगाच्यानो फिरगज्यांत SVP आसा, 3rd ऑर्डर आसा, लिजन ऑफ मेरी आसा. खंयच्याय एका संघ संस्थान तुमी मेंबर जायचे, खंयच्या पूण एकांत. आनी सांगत आस मागीर अवकाश मेळटा आसतना सिनियर सिटीजनाचें एक एसोसिएशना भशेन फॉर्म कर. तांतूय अप्रूप येवन कायलें कॅरम खेळचें, कायलेशें इल्लेशें सांगता बसून च्या पिवनची गी, हें इट कॅन बी डन. पूण आतां एक्झिस्टींग आसच्यांत तुमी एक मेंबर्स जावचें भोव गरजेचें. मोगाचें भोव गरजेचें. सांगत आसा निमाणें आखेर करचें परस फुडें एका प्रायाक पावतना मनशाचे केंस जडटात. जोडून दित न्ही, नांवंक सुलाभ. कोणाच्या मांड्यार एक्की केंस ना, तांकां नांवंक बारी सुलाभ. सकाळीं तोंड धुवंक मात कश्ट, हांगा मनशेर धुयचें पडटा. नांवंक बारी सुलाभ. देखून केंस जडले कंत करची ना. आनी एक पॉझिटीव थिंकींग जायचें. कोण एकलो बार्बर शॉपाक गेल्लो खंय, चारुत्त केंस खंय हांगा मांड्यार, सगळ्या मांड्यार एक केंस ना, चारुत्त. गेलशाक रागान संकाड खंय, कालें बुड्डून काडीचे गी, थासून काडीचे गी म्हणालो खंय. ना ना, कल्लर कर म्हणालो खंय. हर एका संगतींत एक पॉझिटीव चिंताप जायचें मनशाचें. बी पॉझिटीव तशें कर. दुसरें केंस जोडोवंक पुरो. सांगत आस एका काळार हांगा आसलीं चिरपूट मारल्यार कांय रागात येता म्हणलें बरी आसलीं कोण ना. आतां कितली इस्त्री गेल्यार मिरयो वचनान. रियालिटी, एक्सेप्ट इट. तातूंत कांय कंत करची गरज ना. तें आसचेंत थोडे पडेन तिकेशें कान आनी उणें आयकूंक की पडोवंक पुरो कोण ना. पोर एका स्वामीजीचो टॉक आयकलो. तो म्हणालो प्राय जाताना कान इल्लें उणें आयकूनचें बेसांवकय, कोण नाल्यार तकली पिशी जाता खंय. तांणी परत सांगलें आयकून. देखून इल्लें उणें आयकल्यार बरें म्हणटा तो. म्हणटा आसतना हांगा एक आनी एक लायटर पार्ट. कोणे एकल्याक बिलकूल कान आयकनातले खंय. मागीर धाकटे हाडचें वचोन ताणें ताका मिशीनान दिलें आसता. पूण वो हाका कान आयकना घरच्यांक वतालें. वो मिशीन घाल्या उपरांत ताका इल्लें आयकतालें. आनी कोणा सांगूंकूच ना कान आयकतात म्हणजे आयकतात सांगूंकूच ना. पयलींच्या बरीच करतालो खंय. मागीर म्हयन्या उपरांत धाकट्यार आपयलें आसता ताका टेस्ट करूंक म्हणून. तुका कांय म्हणिल्लें आयकता की म्हणालो खंय धाकट्यार. इल्लें आयकता धाकट्यार. हांवें आतां फाटल्या एका म्हयन्यांत 3 फावटी म्हजें विल्ल बदलिलें म्हणालो खंय.
फाटल्या एका म्हयन्यांत म्हजें विल्ल हांवें 3 फावटी बदलिलें. म्हळ्यार घरच्यांनी उलयल्लें पुरो आयकून हाका कळ्ळां हाका आतां म्हाताऱ्याक असो म्हणे भायर घालीचे रे आनी ताका तशें करीचे रे अशें. आनी 3 फावटी म्हळ्यार पयलें कांय पुताच्या नांवार बरयलें म्हणून मागीर दुयेच्या नांवार की मागीर कांय व्हंकलेच्या नांवार की कालें केलां गोत्तू ना. इल्लें आयक आतां धाकटेर 3 फावटी विल्ल चेंज केलें हांवें. देखून प्राय जाताना कांय इल्लें उणें आयकता जाल्यार हें बरेंच बेसांव म्हूण काणग्या देवाक शिरापची गरज ना. सांगातच बाकी थोड्यो संगती आसात. आमचीं हाडां पयलीं एका काळार गटां आसलीं तीं ब्रिटल जातात. घडयेन मोडोवंक साध्य आसता 17 करया. ह्या विविंगड दुसऱ्यो कसल्यो पिडा आसूंक पुरो. मेमरी इल्ली उणी जाता, इल्ली कुंकली येवंक सुरू जाता. कुंकली येवची बऱ्याक खंय थोडे फावटी मालगडी खंय वचून लिपोवन बसलीं जाल्यार कुंकली आयल्यार मात कळटा खंय आहात म्हणून. देखून देवान थोड्यो संगती त्यो त्या वेळा प्रमाणे त्यो केल्यात. देखून हें सगळें स्वाभावीक मोगाच्यान हें स्वाभावीक. देखून त्या विशयांत व्हडली कंत करची नाका, व्हडली कंत करची नाका. आनी एकामेकाक तुमी उत्तेजन दिवची मनशां जाया. एकामेकाक उत्तेजन दिवचें. तें एक आयकलें अशें अमेरिकांत कोणी एकलो हुशार ना जाल्यार ताका म्हणटात ओय गेट वेल सून बरो जा रे विगी म्हणून. आनी तो युरोपांत बरो जाल्यार ताका आनी दुसरे सोब आहात खंय. इंडियान कशें म्हळ्यार कोणी एकलो हुशार नाल्यार आस्पत्रेक गेल्यार ओ म्हज्या व्हडली मांयक अशेंत जाल्लें ती मागीर घरा फाटीं येवंक कोत्तू ना. आमची संवय तशी ना. एकामेकाक उत्तेजन दिया. बाबा तिगे भलायकी बरी ना हुशार जाताय बरो जाताय आमी घाले म्हणी करया. देखून एकामेकाक उत्तेजन दिवची मनशां आमी जावया. हांव स्टॉप करतां नाल्यार पाद्र्याक म्हाका जोर करूंक. देखून आनी कांय तुमकां 1-2 शब्द हांवें सांगलें कांय सूख जालां सोमा जावना दया करून क्लारिफाय कर 1 या 2 मिनटां मात मागीर मिसाचो संभ्रम आसा. कांय बरें विचारूंक आसा जाल्यार कांय आसल्यार मात्र बट बी हॅपी संतोश पावा. कित्याक म्हळ्यार इतलें आवक आमचें जालें. वाय वी नीड टू बी हॅपी. आमच्या प्रायेचीं साबार जाणां जिवंत नात. थोड्यांची हाडां ही कुंबू जावन गेलीं पूण आमची हाडां चलतात न्ही. वी हॅव टू बी हॅपी. आमी भलायकेवंत आसांव आनी जाता तितलें एक नॉर्मल लायफ जियोंक प्रयत्न करा. ह्यो 3 गुळयो तुमी आस्तावन प्रॅक्टीस करशा जाल्यार तुमचें अर्द वांटो वकात उणें जाता. पूण तुमी जावन सोडनाकात. डाक्टरान सांगाचें डाक्टर केदाळय दिसाक एक 4-5 कांतारां व्हडल्यान म्हणा. बरें इल्लेशें हांसा. तुमी सांगाता आयिल्ल्या वेळार हातलो उडास काडून हांसा. बाकीचें ताळयो पेटच्याक कांय आमकां अवकाश आसात करून सोडा. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. आयच्या दिसाचो प्रमुख वांटो जावन पवित्र मिसाचें बलिदान आतां हांगासर चलतलें. आमी सर्वां मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणी वांटो घेवंक तयार जावया. जे कोणाक वॉशरुमांक वचूंक जाय वचून येवचें 10 मिनटां असो आमी अवकाश दिता. जी कोण लितुर्जीन भाग घेतात तांणी हांगा मुखार येवन आमकां मेळचें. तशेंच कोणाक काणीक एकठांय करूंक सांगलां तांणी मागीर काणीक एकठांय करची.
ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಏನಾಗತ್ತೆ ಪಟ್ಟ ಮಗಿರ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग
आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसू. मोगाच्यानो, आमचो दोरो आनी आमच्यो मेरो, आमचें तोट आनी आमची गेट उतरून गेल्ल्या वेळार मात्र आमकां एकामेकाचें बरेंपण करूंक जाता. हो संदेश आयच्या वाचपांत आमकां मेळटा. देवा मुखार आनी मनशां मुखार नितीवोन जावंक, बरें करूंक तोच देव आमकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. आमचें उणेपण अस्कतकाय वळखून घेवन सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासो बागेवो सदांच अंकवार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची कापळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आणि शांतीचा ईसा संसारी सर्वस्पोरा देवा सर्गींचा राया सर्वोपेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका बिनवासा तुझ्या दूर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्याचे सुख्रिस्ता बापाचा एकलास पुत्र सोमिया देवा देवाचे श्रेय तू संसाराचे भाग काढता. आमची कापूक तू बापाचा उजवा पोसला आमचे मागे आणून घे. पिता पवित्र ज्ञासाखाती देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा तुझी अगणित पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कनवाळायेन वागय आनी तुज्या बसवण्यांक सगळ्या काळजान अत्रेगून सर्गीचें सूख आमी जोडीशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना.
गानान पुस्तकांतले वचप. त्या दिसांनी सुरेशपर एका कुपांत सकलो देवलो. तो मैजे कडेन उलयलो. ताणें मैजेर आसलेलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मलगड्यांचेर गेलो. आत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो. 2 मनीस शिबिरांत रावुल्ले. एकल्याचें नांव एदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. आत्मो तांचेरय आयलो. ते शिबिरांतले भायर वचूंक नासले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्लीं. तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केले. एक तरणाटो मैजेक ही खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हळें, येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपले तरणाटे प्रयत्न मैजेची सेवा करून आसलेल्या नुनाच्या पुता जसवान ताका सांगलें, मैजे म्हज्या धनया तांकां आडय. मैजेन ताका जाप दिली, म्हजे पासून तूं मसरी जालाय. सुरेशपर सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सुरेशपरान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. देवाचें उतारें. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितेच्यो काळजाचो संतो. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितेच्यो काळजाचो संतो. सर्वेस्पराची शिकून बरोबरी जीवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मोती कुजवाय. नित्याची ती जाणवाय. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितेच्यो काळजाचो संतो. तातूं मेळटा तुज्या सेवकाक खरी जनवाय. ताका पळोदीन वडिना तो जोडटा. आपल्या सगळे सुखी कोणाक वळख आसा. देखून नेनारपणी केल्ल्यो सुखी म्हाका भोगो. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितेच्यो काळजाचो संतो. गुरवान पदकान पडून तुज्या सेवकाक तूं दिनाका. तसल्या पदकांनी म्हजेर अधिकार सोलो सोडी नाका. तेन्ना हांव निर्दोशी जातलो आनी म्हाका पदकांतलो मेकळो रावतलो. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितेच्यो काळजाचो संतो. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितेच्यो काळजाचो संतो. सान जाकोबाच्या पुस्तकांतलें वचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदल्या ग्रेस्तांक एक उतार सांगता. तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरां खातीर तुमी रडा जाय आनी विळाप करी जाय. तुमचो दुडू कुसोन गेला. तुमची नाजूक मुस्तायकी सांचीन कांतयल्या. तुमच्या बंगाराक आनी रुपयाक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतेली आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्रासितेले. अंत लागीं पावलेल्या ह्या काळार
तुमी दिरवी पुंजयल्यान. पळया, तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्यांची माजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालता आनी तांच्या हाल हवालाचे शब्द फौजींच्या दनयाच्या कानान पडल्यात. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशलायेन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासा कातरच्या पुष्टी पाड्यां बरी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयती केल्यान. निराप्रद्यांक गुन्यांवकार करन तुमी तांकां जिवेशी मारल्यान. ती तुमकां आड रावोंक नांत. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जुवावन जेजू लागीं म्हळें, मेस्त्री, तुजे नांवी देंवसार सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडाचो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें. जेजून ताका जाप दिली, ताका आडवर नाकात. म्हज्या नांवान असर्यां करन दुसरेच घडये म्हजे विशांत अपप्रचार करीत तसलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्हय तो आमचे पक्षेचो. तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणीय तुमकां एक कोप उदक पियोंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगतां, ताचें इनाम ताका केदींच चुकाशेना. जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातकाक कारण जाता, ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातोर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय. 2 हात आसून यमकोंडाच्या पालवानांत असल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास 1 हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकय बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय. 2 पांय आसून यमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास तोंडो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकय बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कुंकून काड. 2 दोळे आसून यमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास 1 दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याकय बरें. थंय खावपी किडो केदींच मोराना आनी जळतो उजो केदींच पालवाना. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, 20 आनी 6 सद्या काळाचो आयतार हाची वाचपां आमी आयकलीं. 4 संगती देव कांटाळता. आनी आमी हांगा मलगडी आसां
आमचे थंय त्यो 4 संगती आसात जाल्यार आमी गंभीरायेन गमान दिवंक जाय. कसल्यो त्यो 4 संगती? हेरांचें बरेपण पळोवन मोसोर पावचें, एक. दुसरें, आसोनी हेरांच्या गरजांक पावनातलें. तिसरें, आपणाचें मात्र सारकें म्हणून चिंतलें. आनी चवथें, हेरांक स्कांदल या वायट देख दितले. ह्याच्या वाचपांत आमकां गुंडायेक वता आसतना ह्यो संगती स्पश्ट म्हूण दिसतात. पयलें वाचप आमी गणन पुस्तकांतलें पळयलें. गणन पुस्तक 11वो अध्याय. आज आमी आयकल्ल्यो वळी 25 ते 20 आनी 9 म्हणशेर. पूण तुमी इल्लोसो वेळ करून घरा गेल्या उपरांत गणन पुस्तकांत 11वो अध्याय सुरू तावन एक अध्याय सुरू तावन आखेर म्हणशेर सकास वाचा. त्या वाचपांत आमकां साबार संगती थंयसर मेळटात. कितें जालें? गणन पुस्तकांत थंय पावता आसतना लोकांन साबार पोटी देवा विरोध उलयल्लें आसा. आनी मोइसे म्हणटा देवा हें मस्त जालें. म्हाका कस जाता कित्याक 100 लाख लोक आसा. तांच्यो पंचायत्यो, तांकां जेवण, तांकां उदक, तांकां वाट व्हरचें, तांकां मुखेली जावन चलचें. मोइसेक पुरो जाला. मोइसे म्हणटा म्हाका हें तांकां देवा मस्त जालें हें. आनी तो व्हड सर्वेस्पोर देव म्हणटा तूं एक 70 जाणांक विंस. आनी तांचे विशयान 2 संगती सांगल्यात. कितें ते खरेंच मालगडे आनी शास्त्री जावन आसा जंय, भोव गरजेचें. आनी मालगडे म्हणटा आसतना जानवायेन बरयलें, देवाच्या कुरपेन बरलेलें. हें उतारी थंयसर मालगडे म्हणटा आसतना आमकां मेळटा. भुरग्यांक थोड्यो संगती करूंक जायना. मनशाक जानवाय त्या त्या प्राये प्रमाणेच येवची. देखून पिके केस जानवायेचो संकेती म्हणटात आसा जंय आमी परतून भुरग्यां बरी करूंक जायना. आमी एका प्रायेक पावल्या आमी आनी भुरग्यां बरी करूंक जायना. भुरग्यां बरी मोण आनी काळीज आसूं दी, पूण भुरग्यांनी केल्ले बरी करूंक जायना. आमच्या उतराक, आमच्या साल समकोणीक एक भर्म आसा जंय. आमी एक उतार सांगलें आमी चिंतून उलय जाय पडटा. देखून म्हणटा सर्वेस्पोर देव म्हणटा मालगड्यांक तूं विंस आनी शास्त्री म्हळ्यार जाणारी जाल्लें. आनी तांकां विंसलें. आनी आतां देवान मोइसेक विशेश एक आत्मो दिल्लो. त्या आत्म्याचो एक वांटो त्या 70 जाणांक देव वांटोवन दिता. त्याच आत्म्याचो एक इल्लोसो वांटो त्या 70 जाणांक दिता. आनी तांणी प्रवाद करूंक सुरू केलें. पूण त्या 70 जाणां पैकी आनी 2 जाण कोण गी येदाद आनी मेदाद त्यांच्या सांगाता नातले, ते तंबांत आसले भितर. तांणी प्रवाद करूंक सुरू केलें. आनी तो वळ कोण एकलो धांवन येवन म्हणटा हाळे ते 2 जाण ते हांगा नातले, ते थंय भितर आहले, ते आतां प्रवाद करूंक सुरू केलां. आनी तांकां तितलें म्हणटना जोशुआ, मोइसे उपरांत मोइसेचें काम मुंदरशिल्लो जोशुआ, देवान विंचलोलो मनीस, तरणाटो जानवायचो मनीस. आनी तो म्हणटा मोइसे तांकां आडाय. एका दिसो मुसोरगी काले म्हूण कळीत ना, तांकां आडाय, तांणी प्रवाद करचें नाका. आनी तो वळू मोइसे देवाच्या कुरपेन बरलोलो म्हणटा तुका कित्याक मोसोर? हांव चिंता की हांव मागतां तांणी 70 जाणांनी मात न्ही, देवान वो आत्मो सगळ्यांक दिवनी, सगळ्यांनी प्रवाद केल्लें जाल्यार, सगळ्यांनी मुखेली जाल्यार बरें आसलें. मोगाच्यान हें चिंताप आमचें थंय आसा जाय. एकामेकाचें बरेंपण पळोवन आमी संतोश पावचे. मनीस अर्दें आज पिडेस जाला, हेरांचें बरेंपण पळोवन सोंसत ना. आनी ताचे उपरांत येवन काले म्हणटात म्हळ्यार तरी पूण तुवें कितेंय एक बरें काम केलें जाल्यार तुजे कडेन कॉम्पिटिशन करूंक पळयतात खंय. तांकां कॉम्पिटिशन करूंक जायना, तुजें नांव पाड करतात खंय. ह्यो 2 संगती हे मुसरी मनशाचें. देखून हो मोसोर म्हणलो जर तर आसा जाल्यार आनी प्रत्येक जाण आमी मालगडी मनशां आमचे थंय आसा जाल्यार हो काण सोडी जाय. मोसोर म्हणलो देखून मलयाळी भाशेन म्हणटात मूर्खनेंगील कोळ्ळां आनली हल्ल्या, सोरोपूनी वय आग्यो न्हय म्हणटात. सोरोप साबल्यार म्हणी मनशाक एक वखात आसा, गडयेन तुरतान मुल्लारसा गेल्यार वखात जाता. आग्यो साबलो जाल्यार थोडे पटी 25 वर्सां उपरांत कुसुल्लें आसा, मनशाची दिश्ट गेल्ली आसा, गाय कुसता. देखून मुसरी मनशाक, मुसरी व्यक्तीक आग्याक सरी केला मोगाच्यान. देखून हें चिंताप जर तर हेरांचें बरेंपण, जर तर देव एका मनशाक बरी भलायकी दिता, तांच्या भुरग्यांक बरो फुडार दिला, तांकां एक बरें घर बांदूंक फावो केला, जावं पूण आमी मेहनत केली आमकां जावना, देवाची खुशी ती. आनी एकल्याक पळोवन मोसोर पावचें नाका. एकल्याक कोणा एकल्याक बरें जालें बिलकूल आमी मोसोर पावचो न्ही. आनी हें मोसोर पावचें देवाक सोंसना. दुसरें
जाकोबाचें पत्र 5वो अध्याय तोय तुमी अध्याय तो 5 अध्याय तांत वाचचे तुमकां वेळ मेळटना जाकोबाचें पत्र वाचा सुरू तावन आखेर म्हणसर जायत्यो संगती जिबे विशयान तो सांगता थंयसर पयशां विशयान सांगता कशें आमी समाजान जियेचे त्या विशयान जायत्यो संगती तुमकां एक रितीर जावं दी ह्या हप्त्यान तुमी दिसाक एक अध्याय म्हण वाचत्यारी म्हण 5 दिसांक 5 अध्याय बरी एक रितीर केल्ले बरी जावं दी सकास वाचा खंय कडेन तुमकां रावोंक जाय रावोन नियाळ करा हें कितें म्हाका कितें सांगता कितें ताचें सारांश 5वो अध्याय आसोनी हेरांच्या गरजांक पावनात आसोनी हेरांच्या गरजांक पावनात आज आमच्या सहाय्यक पाद्र्यापण शर्मा वेळार मागीर आतां म्हजो एसपीचो दीस आसलो भोव बरें एक वाक्य सांगलें आमी हात उदारे धरता हात उदारे धरल्या वेळार देव आमच्या हातांत घालता हात आमचे निरंतरी उदारे न्ही आमी हात वमते घालीचे म्हणालो कित्याक म्हळ्यार आमच्या हातांच्या पोंदा कोण एकलो हात धरलो आसा आमचे प्रासी ताचे कडेन उणें आसा देखून आमी हात उदारे केल्ल्या वेळार देवान आमच्या हातांत घाला ते आमी आतां म्हाका बारी तो एक चिंता त्या पाद्र्यापाचें म्हाका बरें लागलें आमचे हात आमी उदारे धरल्यात आमच्या हातान देवान भरून घाला आमी हात सकास वमते घालतना तांतलें इल्लें सकयल्याच्या हातांतय पडटा मोगाच्यानो हें गरजेचें हें बारीक गरजेचें देखून आसोनी हेरांच्या गरजांक पावनात ते खावंकी पावनात ते खावंकी मेळना थोडे पटी देखून इल्लेशें वांटून घेवंक देखून कितें म्हणटा दुडू तुमचो कुसोन गेला जाकोबाचीं उतरां पळया 2000 वर्सां आदीं सांगलीं दुडू तुमचो कुसोन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सानशिनी कांतयल्या भांगार आनी रुप्याक माती केल्या भांगार आनी रुप्याक माती केल्या वावरड्यांची मजुरी आनी तुमी कशें जमयलां यें दिसवट वावरड्यांची मजुरी तुमी दिवंक ना गम्मत मारन जियेल्यात निरापराध्यांक गुन्यांवकार करून जिवेशी मारल्यात देखून दुडू भांगार जमोवचें पाड न्ही देखून आमी कितलें आसा म्हूण विचारतना तें आसलें कशें जमयलां म्हूण विचारीचें खंय न्यायान नितीन आमी जमयलें जाल्यार वन्नी पूण तेंय आमी थोडे पटी म्हणटा हांवें कश्ट काडले मेहनत काडली अरे बाबा अरे भयणी देवान तुका हात पांय दिल्ले वरवीं तुवें जोडलें देवान तुका हातच दिवनातलो ह्या तुजी तकली सोमा दिवनातली आमच्यात मंगळूर देशीन 450 भुरगीं आसात थोडे मानसीक जावन हुशार नात 450 थोडे तांकां मस्तू एकदम हायपर एक्टीव म्हणटा त्या भुरग्यांक काम करूंक जायना देवान आमकां तशें रोसूंक ना मोगाच्यानो देवान बरी भलायकी दिल्या देखून कोणेंच व्हडपण उलोवंक ना हांवें मेहनत केली हांवें जोडलें हांवें कश्ट काडली देवान हात पांय दिल्ले वरवीं न्ही कश्ट काडूंक जालें एक पांय नासतना जल्माल्या एक हात नासतना ह्या पोलियो जावन जल्माल्या जाल्यार कितें काम करूंक जातें कितें काम करून थोडे पटी आमी वाटेन येतना आमकां पळोवंक मेळटा एक पांय तिके मोटू आसलें सगळीं जिणी बोर त्या तेमेटेर चलतात न्ही गे कितें काम करूंक जाता गी धांवोवंक जाता गी जोडूंक जाता गी देखून कोणेंच हांकार उलोवंक व्हडपण उलोवंक अवकाशच ना हांवें मेहनत केली हांवें परगांव वचून गोळ्ळो ना देवान एक अवकाश दिलो आमच्या परस चड मेहनत केल्ल्यांक देवान दिवंक ना आमच्या परस चड शिकिल्ल्यांक असलें काम दिवंक ना देखून व्हडा कलत्यापणान आमी रावोंक जाय मोगाच्यानो देखून ग्रेस्तकाय पाड न्ही पूण आपणायली रीत पाड जाल्यार देवाक तें सोंसचें ना कितलें आसा न्ही कशें आपणायलां तें आमी पळोवंक जाय कित्याक म्हणटना एक सांगणी अशें म्हणटा एकल्यान आनकिटी कोरपोन जेवंक नासतना मोरचें आनी एकल्यान अजीन जावन मोरचें देवाक सोंसना खंय एकल्यान जेवंकूच नासतना आनकिटी कोरपोन आनकिटी चिरमुटोन मोरचें आनी एकल्यान अजीन जावन आनकिटी फुलोवन मोरचें हें देवाक सोंसना म्हणटात देखून हें आमी मतीन दवरूंक जाय देखून आसोनी हेरांच्या गरजांक पावनातले देवाक कांटाळ्याचे जातात तिसरें आपणाचें मात्र सारकें म्हणून चिंतचें हें थोडे पटी चिंताप सकाळान तें आसा गी ना गी गोत्त ना पूण हें चिंताप आसूंक साध्य आसा कितें म्हणटात तें जेजू तुज्या नांवान तो तें गूण करता पूण तो आमच्या पंगडा असो न्ही यू सी दा रॅशनॅलिटी तो चिंताप पळया जेजू तो तुज्या नांवान गूण करता पूण तो आमच्या पंगडा असो न्ही देखून ताका आमी आडायलें जेजू म्हणटा जर तर कोणी एकलो बरें करता जाल्यार ताका आडाय नाका ताका उत्तेजन दी बरें करता जाल्यार बरें काम मुंदरसून वचोंक जाय थोडे पटी अशें चिंताप आसा की आनी एकल्यान केल्यार आमकां कांय उणेपण भोगता कोण ना बोगाचें म्हणून ना
बघाचें म्हणून ना तरी पटी आसता हें चिंताप आसता तरी पटी इलेक्शन आनी परत जालें मागीर आयिल्लो बरें करता जाल्यार तें पळोवंक सोंसना ह्या पयलींच्यान कांय बरें केलां तेंय पळोवंक सोंसना नो ताच्या वेळाचेर ताणें केलें तो अवकाश दिलो जावंक पुरो ह्या तुमच्या वेळाचेर तुमकां कांय जुबल्यो करूंक एक अवकाश मेळ्ळो करा बरेंशें जुबल्योच्या वर्सांत येवचो तो 5 वर्सां पयलें करूंक जायना 1 वर्सा उपरांत करूंक की जायना तुमकां तें भाग मेळ्ळां बऱ्यांतलें बरें करात तातूंत कोणेय मुसर पावची गरज ना ते बरें करतात देखून आमकां मागीर नांव मेळना ना सगळ्यांक तें पावता देखून कोण एकलो बरें करता ताका उत्तेजन दिवचें देखून म्हणटात मोगाच्यानो पांय ओडूंक मनीस आसात खंय आमी हात धरून ओडचीं मनशां जायचीं मनीस मस्त उणे आहात खंय हात धरून ओडूंक पांय ओडूंक मस्तात पांय ओडूंक तरबेती कोणाकी दिजे म्हणून ना ती तरबेती ऑटोमॅटीक भितरच आसा देखून आपणाचें मात्र सारकें म्हूण सांगून चिंतचें हें आमी आमचें थंय आसा जाल्यार आज आमी आडावंक जाय कित्याक मागीर देवाक हें सोंसना देव सगळ्यांचें बरेंपण देव कोणा मरिफात हें करता काम करूं दी आमी ताका साकार दिवंक जाय आनी चवथें हेरांक स्कांदल जातलें ह्या हेरांची वाट सुकयतले ताका शिक्षा कठीण दिल्या पेंगटाक न्ही गोमट्याक दांत्याचो पातोर बांदिचें म्हळां पेंगटाक बांदल्यार म्हणजे कसो उपयोन वयर येत गोमट्या बांदल्यार कशें वयर येवचें वयर येवंक जायना सी पवित्र पुस्तकाचीं उतरां मोगाचें न्हू देखून एक आयकल्लें गडीत अशें आसा कोण एकलो मरणाच्या रिस्केर आसा खंय कशें गेल्यार हो मरना खंय वो असो जीव आसना मागीर ताका वर्ण दिलें आसता कुंकडाचें मांस दिलें कितें ताका विचारलें कालें जाय तुका कितें खावंक जाय मरचो वेळ जालो उस्वास वचना असो कितें केल्यार मरोंक गुतना मागीर ताका गुतना कोणें विचारलें गुतना एकल्यान विचारलें कालें बाबा विशय कालें म्हणटना बारी बेजार आयन म्हणालो खंय म्हज्या तरणाट प्रायेचेर हांवें 4 मारोग आसल्या जाग्यार एक हात खांबो आसलो हांवें तो गुंडायिल्लो 4 मारोग आसले कडेन कुसालायची गजाल न्ही जर तर तुमच्या हांगा वामनजूर जंक्शनाचेर चिंत्या थंयसर एक हात खांबो आसा ताका 4 कुशीन येसो एक ताका एक ताणें मार्क दिला इल्लेशें गुंडायल्यार बरो आमपान काडट्या बेसो मनीस थंय वता पिलिकुळा येता विशय गंभीर आमी चिल्लाऱ्यान आयकतना चिल्लार दिसूंक पुरो हांवें हात खांबो तिगे गुंडावन दवरलो सगळीं जिणी लोक खंय वाट सुकोवन गेला हें वाटेची विशय मोगाच्यानो आमकां पळोवन लोक शिकता आमी कितें करता देखून मुखलें जोत पळोवन फाटलें जोत वेता म्हणटात सारकें न्ही कितें आमकां हर एक लागी आमची प्राय कितली वडगी आमचो उद्दोग कितलो वडगी आमची जबाबदारी कितली वडगी तितल्यांत आमकां सत्राय करूंक आसा आमी कित्याक म्हळ्यार बाकीचीं आमकां पळोवन शिकतात आनी थोडे फावटी आमी कळीत आसून कळीत नासतना हेरांक वायट देख दिता आनी तें सारकें म्हूण चिंतात तसलें कितेंय आसा जाल्यार मोगाचें न्हू आमी सोमा करूंक आसा एक बरें एग्जाम्पल दिवयेत तें बोरवेल मारता आसतना तें ताचे 4 पांय ते हायड्रोलिकाचेर वयर करून ताका पोंदा गुज्ज्यो पुरा 2 रुकाटाचे कुडके 2 0 to 0 करतात तो वयर असो बूम तो एकदम नीट 90 डिग्रीचेर करतात ते पूण कारणांतर जावं पुरो कांय एक तांचें मिशीन सोमाना ह्या ताणें खंयचे कडेन गुज्जी ताणें पातोर रुकाट दवरलें एका कुशीन जग घालें वयर तावन मारता आसतना एक चूर वांकडें जालें जाल्यार 800 900 1000 फीट सोमा येता पोंदा येतना ताणें मारलो पॉयंट हांगा जाल्यार थंय पावतना कांय इगर्जेचे आडयेक वचोंक उदक ना मनशाचें जिवीत तशेंच आमी जर तर इल्लीशी वांकडी वाट ह्या आमचें उलोवणें आतां आमच्या इस्कालान तुमी टिचरां कडेन विचारा ही 5वेची 6वेची भुरगीं खवलीं मेळी उतरां उलयतात कोणें शिकयलें तांकां टिचरीन शिकयलें गे ना घरा कोण व्हडले भाव भयणी आसात तांच्या आयकाता जावंक पुरो गुत्तू ना ह्या भुरगीं न्हिदल्यान म्हणून घरा आवय बापय लढाय करून पडटना मेळी उतरां उलयतात उडास दवरीचें मोगाचें न्हू भुरगीं न्हिदल्या वेळार तांचे दोळे मात्र बंद आसात कान न्हय कान उक्ते आसात हर एक उलोवणें तें शब्द तांच्या मतींत प्रिंट जावन जाला देखून हेरांक स्कांदल म्हणटना ही एक व्हडली विशय हातूं कितलें नियाळी करयेत कितलो नियाळी करयेत एक काळ आसलो जावं पुरो आमची मलगडी कांय एक तेंबो आमाल घालीं जाल्यार भुरग्यांक कळून वचो म्हूण सावन गुटान ताणीं पियेल्लीं आसूं पुरो पूण आज थोड्या संदर्भांनी आतां ते ग्लास आसल्यार मात्र मर्याद म्हूण चिंतलें जाल्यार कितें लिसांव दिलें बाकीच्यांक कालें लिसांव दिलें खंय वचोन पावात कालें जायत
कळीत ना मोगाच्यानो उलोवंकी तिके कस म्हूण बगतात पूण थोड्यो संगती तुमी तुमच्या मोतीन तें दवरूंक जाय हेरांक स्कांदल दिवचें देखून फादर गिलहुली आयच्या दिसाक संबंद जावन त्या नियाळाचेर ह्या स्कांदला विशयान उलयतना तो म्हणटा कोण एकलो मेलो खंय मेल्या उपरांत चेडूंगी चेडो गोत्तो ना थंय वचून वयर गेल्या वेळार थंय विचारलें गे थंय आसल्या दुतान कोणा जबाबदारी दिली हाका जिणी तितली बरी नातली हाका कोंडाक धाडिचे की ह्या सर्गाक धाडिचे देखून सर्वेस्पोर देव म्हणालो की ताका न्ही ताच्या बापायक धाड कोंडाक समजलें म्हूण चिंता ताका न्ही भुरग्याक न्ही त्या पुताक ह्या धुवेक न्ही ताच्या बापायक धाड ताचे वरवीं हें भुरगें अशें जालां गंभीर विशय मोगाच्यानो देखून हेरांक स्कांदल दितले जावंक परतरे पटी कांय जायना रे कांय जायना एकदम ओड म्हूण सांगलें आज खंय वचोन पावलां खंय वचोन पावता देखून हें सगळें आमी सत्राय करूंक जाय पूण तासतना आमकां थोड्यो संगती गरजेच्यो पयल्या वाचपातावनो आमी एक शिकाचें जाल्लें आमची जबाबदारी आमी वांटून दी जाय सकट माथ्यार व्हरून काणगोवचें न्ही मोगाच्या वडिलांनो तुमचे भुरगे एका प्रायेक पावले जाल्यार त्या भुरग्यांक तांची जबाबदारी दी जाय वांटून काणगी जाय पुता हे दोन म्हणसर हांवें सांबाळलें आनी तुजी जबाबदारी पुता घर सांळय घर सांबाळ तुज्या भावंडांक सांबाळ ताका इल्ली जबाबदारी दी जाय ताच्या उपरांत आनी एकलो या आनी एकले व्हड जाता ताकाय जबाबदारी दी जाय कशें मोयजेन हें देवाची खुशी एकल्यान न्ही धांवचें एकल्याक धांवल्यार पुरो जाता एक जबाबदारी आमी वांटून घेवची हांगा आतां विकार बापा एकल्या सक्कड करूंक जायना हांवें केदाल्या उडास करचो पवीस सभा म्हळ्यार एक ऑक्टोबस आहले बरें ताका मस्त पांय आहात SVP एक पाय कातोलीक सभा एक पाय गोळीक मंडळी एक पाय सक्कड सांगाता मेळटाना ऑक्टोबस मुखार येता एकल्यान कांय करूंक जायना देखून जबाबदारी वांटून घेवंक आसा हर एकल्यानी ताची या तिची जबाबदारी सारकी करूंक आसा पांय वडचे न्ही कित्याक म्हळ्यार पवीस सभा आमची न्ही देवाची कोणेंच पवीस सभा पाटी वचोंक कितेंच करचें न्ही पवीस सभा मुखार व्हरूंक आसा तरी पूण कळोवन गी कळनासतना गी स्वार्थ जावंक पुरो पवीस सभेक पांय वडच्या भशेन करतात ना आनी दुसरें मोगाच्यानो उडास तोरेचे सक्कड आनी एकल्याच्या हरद्यार घालचें न्ही हांगा आसलीं कोण तरणाटी आसा जाल्यार आवय बापायक तांकांच गळोवचें ना आवयची भलायकी बरी आसल्यार कुटाम समाज चलता भुरग्यांनी हात दिवंक आसा हाताक हात दिवन काम करचें एकलेकच वस्तू उमळून सोडचें एकलेकच कोणाक दादले मनीस आसात स्त्रियो तुमच्यो सगळो दीस काम करतात न्ही तांकां इल्ली पुरसोत नाका गी सुडका नाका गी आनी वडोलेक सांगूंक विसरालो उडास तोरा वडिलांनो बायल मनशांकय बारी एक खुशी जावची एक गजाल म्हळ्यार आज तूं सांजे रांदिनाका आमी भायर वचून एक मूठ जेवया दादल्या मनशानो हें एक उडास दवरा तुमी 5 स्टार हॉटेला वेची गरज ना अल्टा जागा वटला काय एक फीश करी रायस आमी आज भायर वचून जेवया असलें चिंताप आटय जाय बरें चिंतापी आटय जाय देखून सक्कड आनी एकल्याच्या हरद्यार घालचें न्ही देवान दिलां जाल्यार मूठ अरुंदून धरचें न्ही मूठ सोडय जाय आनी प्रत्येक जाण आमकां इमालगडे आसल्यांक आनी सड्ड तें पासचो ना आमी आमचो उडास सोडून वचाचे ह्या संवसारांत उडास सोडी जाय बाकीच्यान आमचो उडास काडी जाय बरें केलां म्हणून देखून आनी मुखार येता आसतना आमी कोंबे आनी चिंतले बरी काजुले आनी चिंतले बरी हांवें केल्यार मात्र जाता नो कोंबो मेल्यार सुर्यो वयर येता काजुलो ना जाल्यार संद्रे वयर येता देखून आमचे कोंबे आनी चिंतले बरी हांवें सत घाल्यार मात्र सुर्यो वयर येता हांवें उजवाड दिल्यार संवसारा उजवाड आसा ना हें चिंताप गरज ना देवाक देवाचो संवसार सोळोवंक कळटा म्हज्या वरवीं मात जाता हांव ना जाल्यार जायना हें घालें पट्टू चिंताप हें चिंताप मोती नासल्यार काण सोडी जाय आनी कोणाचीच वाट चुकोवची न्ही मोगाच्यानो एक सांगणी अशी म्हणटा सकट वस्तूंचें मोल सडलां गे उज्या पेटेचें मोल 1 रुपया आजी काडे पेटे कितें मोल 1 रुपया मो कितलें 1 रुपया 50 काडयो आसात कित्याक काडे पेटेचें मोल सोडोना उजो लावच्या मनशाचें मोल सडना गे गांवाक कोण उजो लायता उजो पेटयता ताचें मोल सडना आमी उजो पालवोवची मनशां जाय जाय उजो पेटोवचो न्ही देखून मोगाच्यानो हें देखून हेरांची वाट चुकोवची न्ही तरी पूण पात्तावन घालचें तें हांगा लागोवचें ना आमचो वेळ मलगडी आमी इल्लेशें मागण्यांत ध्यानांत आमी करसूंक आसा उडो सांगूंक विसरालो हर एकल्यानी दिसाक एक 30 मिनटां चलाचें देखून पोर एक तामीळ भाशेचें बारीक डाक्टर असो टॉक तो म्हणटा जर तर तुका तो म्हणालो म्हालगड्यांनी
देवाळाक वसरे, पवित्र जाग्याक वसरे म्हणून कित्याक सांगलें म्हणून सांगल्यार एक्सरसायजी जाली, भावार्थी सोडलो खंय. मालगड्यांनी बेश्टें सांगो ना, वसरे मिसा वचोन ये रे. देखून खंय एक वसोंक आसा, कार एक 10 मिनटां पयस रावयचें खंय. येताना 10 मिनटां जालीं, फाटीं 10 मिनटां जालां जेत्त, 20 मिनटां जालीं न्ही चलोवंक. देखून कोणाचें घर लागीं आसा दयाकान कार हाडनाकात, कार घरांत आसूं दी, लागीं आसली चलोवन येया, एक्सरसायज जाली तुमच्याच जिवाक भलायकेक. आनी कांय एक कोणाक चलोवंक जायना म्हळ्यार म्हारोगी सोमानांत, कांय एक सांजेर आयल्यात कार म्हण हाडल्यात, इल्लें चला इगर्जेंतल्यान बरें आसा न्ही गे, इल्लें चला जय. सगळो दीस एका कोणशान कुरवण बसचें न्ही, भलायके खातीर मालगड्यांक बारीक गरजेचें. मागीर तुमचीं फ्रेंडां मेळटात तुमकां, तांकांय तुमकां पळोवची आशा आसा. आनी एक उडास दवरा, सोमा मांद्रेर पडटा म्हणसर घरा कुमगार एक बागा हाडूंक सोडनाकात. थोडी सगळो संवसार भोंवतात, नातीचें काजार म्हणून पुत्तूर विटलापुरा येतात, कुमगार घरा हाडीचें म्हणटात. ना, केदाळा आनी खंयी वसोंक जायना. जर तर धाकट्यारा कडच्यान वचोन 2 घंटे थंय बसोंक जाता वेट करूंक. हप्त्याक हेपटी काले म्हणी करणे, म्हयन्याक हेपटी म्हणी इगर्जी येवन वचोय, तुमच्या फ्रेंडांक पळोवन वचोय. तुमच्या फ्रेंडांक तुमकां पळोवंक आशा नाय. देखून सोमा मांद्रेर पडटा म्हणशेरी घरा कुमगार हाडूंक सोडूंक गुत्तून वचो. आनी आनी एक विशेश गजाल, थोडे पटी येजमानीक आमी कुमगार व्हरता, ती बरी आसता. आतां वो कांय पुक्कू जालो, ताचे उपरांत ती पिरगोवन मागीर ती काय कुमगार जाय म्हणटा. काल्या खातीर नो, मुजे हावक आसा, हांवें आनी कितें थोडें वाचोंक आसा, हें पुरा टिप्स तुमकां. भलायकी तर बरी उरता, इल्लेशें सेल्फ कॉन्फिडन्स जायचें, सेल्फ कॉन्फिडन्स जायचें. आनी हांगा प्रत्येक जावन दादल्या मनशा लागीं एक विनंती करता, आमी उलयचें. दादले मनीस गुम्मा बरी आसतात उलयनात. देखून कन्नडांत स्त्रियांक नांव घालें मातेयरू, माते मातू. देखून तांकां हावक लांब, खंयच्या घरांनी गेल्यार ठरता फोटो पळोवंक मेळच्यो कोणाच्यो, सांगा न्ही घट्ट कोणाच्यो, कोणाच्यो फोटो घरांनी सर्तीक आसच्यो. थोड्या एरियांनी आसूंक पुरो, नाजाल्यार सर्ता वचून दादल्या मनशांचे फोटो इल्ल्यो काडात, घरांनी पळोवंक मेळच्यो. मातेयरू, माते मातू उलोवच्यान तांकां बारी एक खुशी. मा येनम्मा आगेम्मा इगेम कितें उलयतात कुसालायन. दादले मनीस गुम्मा बरी आसचें, कांय उलयनात. देखून येयलें उलोवंक इल्लेशें सुरू करचें बरें आमी सगळ्यांनी, वायट न्ही, इल्ली खुसालाय, इल्लेशे जोक्स, इल्लेशें एकामेका लागीं उलोवन हांसया, घरा येजमानीक गेलें हांसया, भुरग्यांक गेलें हांसया, एक घडी भर मावून रावया. थोड्यो बऱ्यो सवयो मोगाच्यानो, इल्लें वाचचें, इल्लें हांसचें, इल्लें भोंवचें, इल्लें न्हिदचें. कांय एक मोन जाताना खंय एक बिचाक गी, पार्काक गी, तुमकां हांगा लागीं आसा खंय पिलिकुलाक गी वचून येवचें. तांकतना सकाळीं ह्या सांजेर इगर्जेक येवचें. देवास्मोणी जाता, 4 जाणांची तोंडां पळोवंक मेळटात. असली कृपा सर्वेस्पोर देव दिवं दी. आमेन. उबे रावया. उडोल हांवें पळयलें, थोड्या जाणांनी गट्टू म्हळां महिमा देवा म्हणटा आसतना सुम्याक कुळतकरी बरें म्हळां. आतां सक्कडी सगळो आमचो ताळो सांगाता घालन सतमंताचें मागणें म्हणया. सतमंता देवा, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रथमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो, हांव मरयेंतान जल्मालो, पांच पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवेत. आमेन. बावार्थ्यांची प्रार्थना. व्हडा बावार्थान सर्गीच्या बापा समोर दवरया. मोगाळा बाप्पा, पवित्र सभेच्या समेस्त मुखेल्यांनी तुझ्या पुता जेजूतावन खरें जिवीत मेळटा म्हणलें समजून पातकाचे संदर्भ सुकोवन जिवितान भितर सरोंक आनी लोकांक प्रेरण दिव तुझे कृपेन बरमून मागता. तुमची जबाब
बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या देशाच्या पुढाऱ्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर उपकारा पडची बरी कामां हातीन धर सर लोकां शांती समाधानाचें जिवीत जियोंक कुमोक करीशें तांकां तुज्या उजवाडान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. विविध कारणां पासून मनस्ताप दवरून जियेवच्या व्यक्तींनी एकामेका बोगसून माया मोगाच्या जिविता मरिफात तुज्या उजवाडान सोलोंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळ सर्गींच्या बापा पिरगज कुटुंबाच्या वडिलांच्या मार्गदर्शनान आज कातोलीक सभेन मालगडे म्हूण अभिमानान लेखून हांगासर पिरगजीच्या मालगड्यांक सांगातो मेळचो अवकाश करून दिल्ल्या खातीर अर्घ दिता आसतना मुखल्या वर्सांनी मालगड्यांक प्रायस्तांक आसरे आनी आसरो सोदिनासतना आपल्या घरांनी जीनभर मोगान आनी गौरवान पळोवंक देव फावो करून दी. तशेंच कातोलीक सभा लायक संघटन मुखारून वरच्या हुद्देदारांचेर सांद्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर धाराळ आशिर्वादां घाल म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळ सर्गीच्या बापा आज हांगासर मिसाचें पवित्रदान बलिदान भेटोवंक हजर जाल्ल्या प्रधान याजक तशेंच सहा बेटोनीकरच्या याजकांचेर तूं तुज्या कुरपेचें बेसांव घाल. तांणी करच्या मिसां वावराचेर पिरगज कुटाम बांदून हाडूंक आनी याजकाचें वस्तेघराचें सुरू केल्लें काम पोंताक पावोवंक तांकां आदार जा म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा फाटल्या वर्सांनी आमकां पिरगजीचे सबार मालगडे कितें तांकां देवाण दिल्लें आवक तें संपोवन देवा काल्तिमान घालन ताच्या राजांत आसात तांचो उगडास काडटा आनी तांकां सस्नीक विशेव मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडी पोर मावनपणी आमच्या खासगी गरजां पासत मागया. एका काळाचेर भोव उर्बेन ह्या फिरगज कुटुंबा पासत वावुरले. आतां नित्रांनी जावन मांद्रेर आसात. ह्या सोलोवंक जायनासतना आसात तांच्या जिणयेच्या सांजेर आसात. तांचो उडास काण एक घडी पोर मागया. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. बाबा
भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या निक्या पयसुच्या देवाक सरस्पोर मानून घे. कनवळ्या देवा, आमी तुका ओमथाव तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्या ध्यान्यांची निरंतरी वंती सर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंपारी मोरयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मोरान सोसून ससनाच्या मोरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मोरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व तळपारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पोची. तेसपरी जवान जातस ताणें घाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक जिविताचें कराराचें हें रगात पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशां पासोत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटू परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता. तुझे
आमी करगटा तुझ्या येल्या सोम्याचे सूर आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुन्हा जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कार मरे देवाची माये संगती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना मोगाच्यानो घट्ट ताळ्यान मागणें कंतारां ह्या कितेंय आमी म्हणल्या वेळार लंग्साक संबंदी ह्या ताळ्याक संबंदी जायती पिडा गूण जाता हें सत आमकां समजाचें खंय एक आमासेक गी पुनवेक गी एक दीस मात व्हडल्यान म्हळ्यार पावना हर एकी आमची मागणी जावं दी घरा तेर्स म्हणसो ह्या तेर्सा उपरांत कंतारां म्हणची कितेंय घट्ट ताळ्यान म्हणल्या वेळार आपणे आप भलायकी बरी जाता व्हडल्यान म्हणचें बऱ्या भलायकेचोय संकेत आमकां एक तृप्ती आसा उल्हास आसा म्हणल्याचो एक संकेत देखून हर एक आमी म्हणची मागणी घट्ट ताळ्यान परतून परतून उडास करूंक जायना हे आमी आमकांत उडास करचो आनी सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां खाळ तुमचे सोवे आसूं मानान आनी गौरवान एकामेकाक शांती दितना उडास दवरा हिंदीन ती सांगणी अशी कौन सी रात आखरी होगी कौन सी बात आखरी होगी कौन सी मुलाकात आखरी होगी ये कोई नहीं बोल सकता है आमी एकामेकाक मेळचें खुंयचो दीस निमानो म्हणून कोणें सांगीत फाल्यां मेळटा म्हणलें गोत्तू ना देखून मानान आनी गौरवान आज शांती दिवचे पूण लास्ट जावं की बरो गोत्तू ना देखून एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ जेजू, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुमेस्त सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याच्या तशेंत कुडीच्या सर्व वायटांक वो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखाद जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण संभ्रमून तांतू आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच सर्गार्थच्या वैभवांत आमकां वांटो मेळूं ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. गेले त्या आयताराची काणीक 20,6,970 रुपये उदार मनान काणीक दिल्ल्याक देव बरें करूं. फुडल्या हप्त्यांत फाल्यां सांत जोरोम याजक आनी धर्मशास्त्री उडास, मंगळार ऑक्टोबर म्हयनो प्रारंभ. ह्या दिसा जेजूचें ल्हानफूल सांत तेरेज परब. 2 तारखेर बुधवारा भाग्यवंत राखोन बडवे उडास. 4 तारीख म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सांत फ्रांसीस आसिसीचें स्मरण. सांजेर 5:30 वरार मिसा उपरांत पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसा. ह्यो सोनवार म्हयन्याचो पयलो सोनवार मरियेच्या कथावीन काळजाक समर्पण दिल्लो दीस. ह्यो आयतार म्हयन्याचो पयलो आयतार, सद्या काळाचो 27वा आयतार. सकाळीं 6 वरांचे आनी 7:30 वरांचे मिसा उपरांत पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसा. ऑक्टोबर म्हयन्याक पापाचो इरादो आसा. वांटेलीपणाच्या मिसावां पासत याजक, धार्मीक आनी लायिकां मदले 6 जबाबदारेचो मेतेरपण सोडोवचो एकतार आनी मिसावांचो गुर्त कशी पवित्र सभा सर्व वाटांनी सिनोदीक जिनिये रीत सांबाळूं म्हूण मागचें. लितुर्ची चलून वेल्ल्यांक हांगासर देव बरें करूं म्हणटा. बायबल क्लास आसा येवच्या ब्रेस्तारा दीस 5:15 वरांतावन 5:30 वरां पर्यंत हांगासर आमच्या हॉलाच्या मंटपांत. येवच्या आयतारा दनपारा उपरांत 3 वरांतावन 6 वरां पर्यंत बायबल क्विज वाड्या बारा आसा केलां. ह्या आमच्या सभा भवनान हांगासरच आमी चलोवन व्हरतले. हांव आमच्या विर्गेजीच्या एका दुबळ्या कुटुंबाक आदार जावन आज कॅथोलीक सिटी फ्रेंड्स मंगळूर आनी केलराई कोडी फर्स्ट क्रॉस हांगासर गाद्यान गम्मत खेळ आसा केल्यात. सकाळीं तावन सांज पर्यंत हे खेळ थंयसर चलतात. ह्या खेळा मारीपा जावं कसच्या मुखल्या गरबंदपाच्या आदाराक आमचो सहकार आमी दिवया. 10वी क्लासीच्या भुरग्यांक जीवन ज्योती शिबीर ऑक्टोबर 3, 4 आनी 5 तारखेर ब्रेस्तारा शुक्रारा आनी सोनवारा दीस कॉर्डेल फिर्गेजीच्या सभास्थलांत जावच्या ह्या शिबिराक सर्व भुरग्यांक कड्डायेचें आनी गरजेचें म्हणलें वडिलांनी तुमी समजोवचें आनी 10वे क्लासींत आसल्या भुरग्यांक ह्या शिबिराक धाडूंक तुमकां विनंती करता. येदळूच भुरग्यांची नांवां आमी सर्वांची दिल्यांत. थंयसर वाड्याच्या विविध फिर्गजांच्या भुरग्यांक पंगड करून वांटूनी तांची नांवां घाल्यांत. 3 दिसांच्या कर्सा आसा. 3 दिसांक कापेपळार जवान तशेंच सांजेची च्या आनी कितें आसा. संपन्न व्यक्तींक भातें दिवंक आसा. एका भुरग्या फाटल्यान 600 रुपया दिवंक आसात. भुरग्याच्या वाडावडी खातीर आनी फुडल्या बरेपणा खातीर तुमी विनियोग करचो खंडीत वायवज भुरग्यांक आदार जातलो ते मनांत तुमी घेवचें. 4थी तावन 9वी क्लास पर्यंतल्या भुरग्यांक रजे शिबीर ऑक्टोबर 7, 8 आनी 9 तारखेर सोमारा, मंगळारा, बुधवारा कॅथोलीक सभा आनी देवस्तुती क्रिस्तांव शिक्षण आनी पवित्र पुस्तक आयोगाच्या सहयोगान हांगासरच चलतलो. आमच्या फिर्गेजीच्या सर्व भुरग्यांनी हजर जावच्याक वडिलांनी आमी भुरग्यांक शिबिरा धाडच्याक तुमकां प्रत्येक उलो. येवच्या आयतारा दीस ICOMची म्हयन्याभार जमत आसा. 7:30 वरांच्या मिसा उपरांत फाल्यां आनी परवां
आमी वाड्यांनी पिडेस्तांनी प्रायवंतांक कुमगार हाडून येता बांदपा बाबतीन आयिल्ली कुमोक आसा रिचर्ड एच पिंटो आनंद गुड्डी 25,000 नावना कंपनींतल्यान 5,000 रुपये दिल्यात शरोल एडवर्ड फर्नांडीस वा मंजूर बी 5,000 विल्सन प्लावे डिकू नाव मंजूर बी 10,000 लिओ डी सिल्वा प्रगति नगर 20,000 फेलिक्स लसरादो देवर पदाओ 5,000 क्लारा मंतेरो शांति नगर 4,000 ग्रेशन डिसोजा निराला 5,000 मेबल डिकोस्ता एवरशाइन 5,000 जोकिम वेगस शांति नगर 10,000 विन्सेंट डिसोजा एवरशाइन 2,000 अशें ह्या फाटल्या हप्त्यांत वेट्टू आयिल्ल्यान जावन आसा दान 90,100,000 96,000 येदोळ वट्टूक आयिल्ली कुमोक 26,70,300 26,70,300 कितें आसा बांदप आमी उबारचें खंडीत जावनी ह्या जगाच्या वस्ते मरिपात फिरगजेच्या गरजांक आनी बरेपणाक तें जावन आसा तशेंच ऑफिसां आनी कितें आसात आमी ती उबारचीं फिरगज कुटुंबाच्या थंयसर आदारा खातीर खंडीत तें म्हणलें समजोवचें आनी त्या बराबर ते आमच्या बांदपांत आसात एक जमत साल आनी विस्तारोवची आमची थंयसर साक्रिस्ती आनी हेर संगती आसात त्या देखून ह्या गरजेच्या कामाक तुमचो सहकार आशेता बांदप जावनूच आसा वैरवण आसा बिल्लां फारीक करूंक आसात तुमचें बरें मन ह्या वावरांत कुमके मारिपा दाखोवच्याक परत तुमकां उलो आनी सांगात आज बेगीन काम संपोवच्या की आमी बांदपाच्या वावरा खातीर मागया आज हांगासर मनादी बापू क्लिफवर्ड फर्नांडीस येवन आमचे सगळे मालगड्या सगळें ताणें तसो उलोवप दिला खंडीत जावन ह्या पुरबायेचे संदेश सगळ्यांकी ह्याच्या मारिपात तो लाभला मिसाचें बलिदान प्रधान याजक जावन भेटयलां मिसाचेर देवाच्या उतराचो नियाळ आमकां दिला तांच्या फिरगजेन खंडीत जायतो वावर आसा व्हडली फिरगज जायती मिसांय आज खंडीत आसात हेर चटवटीक आसलेल्यो बाप क्लिफर्ड तुमी हांगासर आमच्या उल्याक पाळो दिवन आयल्यात आमचे खातीर तुमचो वेळ करचिला तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तशें तुमच्या मिसावांत सर तुमकां बरें मागता हांगासर आज कार्यक्रम आसा केला खंडीत जावन कातोलीक सभेन तांकांय देव बरें करूं आनी हांगा कार्यक्रम हजर जाल्ल्या तुमकां मालगड्यांक सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणटा आशिर्वाद घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार काकुळदारा बापा तुज्या पुता जेजून आमची पिडा शिडा ववयली आनी आमकां तुज्या राजाची भुरगीं केलीं अस्वस्थ जावन आसच्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी तुजे लागीं मागता तांच्या अस्कतकायेंत तांकां तूं आदार दी आनी तांचे कस सोंसून तांकां तूं धैर्य दी ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन निमाणें गीत आमी गावचें तुझी
मगेन सचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तुमच्या भोव अर्थाभरीत आमच्या जिवितांत आमी अन्वय करूंक जाय आसल्या संगती विशयान आम्हा सर्वांक सविस्तर रितीन विवरण दिल्ल्या तशेंच पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयल्या तुमकां रणी जावन आसा आनी काळजांत हांव देव बरें म्हणटा भोव मनादीक बाप क्लिफर्ड फेर्नांडीस. आतां हांव विनंती करतां मनादीक बाप आयवन अश्विन डिसोजा आनी मुखार येवचे आनी आमी सेवंकवेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद करचे. समेस्त आमी उबे रावया. हांव चिंता मस्त भूक लागल्या म्हूण. प्रार्थुया सर्गींच्या मोगाळ बापा ह्या दोनपराच्या वेळाक आमी तुका अर्गां दिता. मलगड्यांचो दिवस आज आसा करून आमकां समेस्तांक एका कुटुंबा भशेन सांगाता जमयलाय. आमकां बरी भलायकी दिवन बऱ्यान वागोवन नैतीक मौल्या रितीन आमकां समेस्तांक एक कुटुंब बांदून हाडूंक अवकाश करून दिलाय. आयच्या दिसा ह्या संभ्रमाक आमी जमल्या वसता. ह्या संभ्रमाक तयार केल्ल्या जेवणाच्या वेळ तुजी आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. हें जेवण सेवल्या वरवीं आमचो माया मोग आमच्या कुटुंबांतय आमच्या फिरगजीतय तशेंच समाजांतय वाडच्याक जाय असली कृपा समेस्तांक तूं फावो कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. समेस्तांक जेवणाचें उदक आयलें म्हणटा. आतां मलगड्यानो तुमकां आमी अवकाश करून दिता. तुमची बोगनां उसारोंक हांव विनंती करता बाप आयवीन अश्विन हांणी कार्याचो वांटो चलोवन व्हरच्याक. मोगाच्यानो हॅलो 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 येस आयकता की आं आयचो दीस कसो जालो. फादर क्लिफर्डान बारी अपुरबायचे उतार सांगले आसा. काल सांगलें मनोस्थिती मनीस्थिती मनेस्थिती ने 3 संगती 2 संगती सारकी आसा जाल्यार आमचे मनोस्थिती मनेस्थिती सारकी जाता म्हणून सांगून बरे अपुरबायचो एक संदेश आमकां दिला. कितें जावं दे मलगडी म्हणटा आसतना आमी पवित्र सभेचे दायज म्हणटा. त्या देखून तुमी मलगडी हांगा हाजीर आसात. साबार जाणांक पळयत आसतना मलगडे बरें दिसनात बगार तरणाटो तरणाटी बरी दिसता. ही एक अपुरबायेची गजाल. आनी आज हो दीस संभ्रमला म्हणटना पाद्र्या मस्त उलयलो तुमकां संदेश दिलो कशें भलायकी आमी सांबाळीचे पुरा म्हूण सांगून व्हडणी कितें जावं दी. तशें म्हणटा आसतना तुमकां एक सवाल हो दीस तुमकां कसो भोगलो. कोणे म्हणी हांगा येवन तुमी सांगयेत. बसल्या कडेन मायक आमी हाडून येता. हो दीस तुमकां कसो भोगलो. तुमची एक 2 अपुरबायेची उतरां. हां हांगा टिचर आसा तिका आयकुया आमी. म्हाका आयचो दीस भारी संतोश जालो. कित्याक म्हळ्यार हांव आतां म्हाका 68 इतल्या वर्सांत हांव हांगा चलोवन आसात मलगड्यांचो दीस. हांव येनातली खंयच्याक येनातली म्हाका कितें कितें कशें गांवजेणी बगताली. पूण आज येवन म्हाका बारी संतोश जालो. आतां बसले कडेन चिंतलें हांवें आनी मुखल्या वर्सांनी हांव खंडीत येता खंडीत भाग घेता म्हूण सांगून. आनी एक सकाळीं हांव दनपार म्हणसर इतलो वेळ पाशार जाल्लोय कळोना. मोती की बारी संतोश उल्हास जालो. देखून हें आसा केल्ल्या कॅथोलीक सभेक हांव म्हज्या तर्फेनी सर्वांच्या तर्फेनी देव बरें करूं म्हणटा. अब्बा टिचरीन अपुरबायेचो तेची बोगना तिणें उसारले. आनी कोण आसात.
हां आमचो पिंताम आसा ताका आमी आयकोवचें. सगळ्या फिरगजीची आस्त आज ह्या हॉलांत जमो जाल्या. हां ताळयो दिव्यांगी चोरान एक अपुरबायेचें. वय मागीर म्हाका तो एक शब्द बॅनर आसलो कातोरी सभा खंडीत तांकां आमी वाखाणी करता तो लायक अपुस्तलांचो आयोग म्हणा. वय नवोच शब्द लायक अपुस्तल म्हळ्यार कोण गे म्हणून आमीच ती सगळीं आमी अपुस्तल सुमयाची. आनी एक शब्द पाद्रे क्लिफर्डा विशयांत एक दोन उतरां पाद्रे आसा गी हांगा. हां पाद्र्याप आसा गेलो गेलो पाद्र्याप गेलो. व्हडलें आमच्या ह्या काळार आमकां देवान एक बरो प्रवादी उपजयला. कोणाक पळय युट्यूबार हालो फादर कार्यक्रम पळोवंक सुकलां या पळयलां परतून ताणें पळयत तांचे जिणेचे लिसांवांनी आमकां जायतें शिकोवंक आसा जायतें शिकोवंक आसा. आनी एक ताणें खंयचेंय कार्य आरंभ करतना या कितें करतना एक मागण्या मुखांतर संपोवचें. आनी देवाच्या उतरांचेर इतलो गूंड नियाळ की आमच्या आतांच्या जिवनाक आमच्या मनस्थितीक कसले संगती आसात. पियाव सुरल्यो बरी एक एक सरल काण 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 मागीर आमकां पियाव बरो मेळटा तशें जालां. देखून फादर क्लिफर्ड तुमकां आमच्या सगळ्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. गूड. आनी कोणी तुमची बोगनां पितामाची अपुरबायची बोगनां आसली तांकां बऱ्या अपुरबायेन सांगलें मालगडी दायज म्हूण सांगून. येस आमचो डॉल्फिक आसी आसा तुमचे तावन दोन उतरां. हांव गेल्या त्या वर्साय हांगासर आयिल्लो उलयनासतना गेल्लो फाटीं बरें जाल्लें पूण कांय सांगून हांवें आयकलें सगळ्यांक हांवें शाबासकी दिल्ली. पूण आज पळयता आसतना हांव आयिल्लें आनी दोन शब्द उलयना तर बुशा सुद्दां कोणाक बघता पळय हें कार्य बारीक बरें जालां सगळ्यांक संतोश जाला. पूण ह्या कार्या वेळी आमकां दोन वस्तू मेळ्ळ्यात. खंयचे बरा पयलें गेल्या त्या वर्सा आमच्या मलगड्यांक हांगासर हजर जाल्ल्यांक सगळ्यांक तुवालो ते आनी सगळें दिल्ले. ह्या फुडें कांय दिवना म्हूण ती कांय तोंड पावून वचून कित्याक म्हळ्यार तांकां हें कार्य बारीसट रुसलां आनी तांच्या उडासांत येवच्या वर्सां पर्यंत तें खंडीत जावन तांकां उरतलें. अब्बा आनी असलेंच कार्य वर्सान वर्सां जावन दी म्हणून टिचरीन सांगले बरी आमकां भोगतलेंच. दुसरें भौशा ह्या तेगाय कारबाऱ्यांनी कामेनी सांगूं जाय कॅथोलीक सभा आनी लायक अपोस्तलांक मेळ आनी आमच्या मस्तकाच्या बोल्सांत एक रिजर्व टिकेट दवरल्या येवच्या वर्सा कार्यक्रमाक येवंक. आमकां साध्य जालें तर आमी येवचें न्ही तर कांय बेजार पावचें न्ही. धन्यवाद. डॉल्फिक आसियान सांगले प्रमाणे आज आयल्यांक हांव कुसडलां म्हूण सांगून अपुरबायेचे उतार. आनी कोणी उलोवंक आसात गे आनी संतोष ओके तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. जेवणाचो वेळ जालो त्या देखून आमचे मदेगात ಕಥೋಲಿಕ್ ಸಭಾ ವಾಮಂಜೂರು ಇವರು ಆಚರಣೆ ಮಾಡುವ ಹಿರಿಯ ನಾಗರಿಕರ ದಿನದ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಓಗೊಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಆಗಮಿಸಿರುವ ಸರ್ಕಲ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್ ಶ್ರೀ ಶಿವರಾಮ್ ಕುಮಾರ್ ಸರ್ ಮತ್ತು ಇವರ ಬಳಗ ನಿಮಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇವೆ. ಕಥೋಲಿಕ್ ಸಭೆಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಶ್ರೀ ಸಂತೋಷ್ ಸೈಡಾನರವರು ಇವರನ್ನು ಹೂಗುಚ್ಛ ನೀಡಿ ಸ್ವಾಗತಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೋರಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ.
हांगासर सर्कल इन्स्पेक्टर आनी हेर सिबंदी आरक्षक ठाण्याचे आमचे वमजूचे आयल्यात. आमचे लागीं तांकां उलोवंक जाय की थोडे इशारे गरजेचे आमकां दिवच्यात. त्या देखून तुमी भायर आसात जाल्यार बसयो काणकोण जेवणाच्यो हांगा येवन बसून जेवताना ते कितें उलयतात तुमी आयकूंक येत. त्या देखून कोण भायर आसात जेवण येयल्ली दया करून तांणी भितर येवचें आनी हांगासर बसका तुमी घेवच्यो. आनी हेर कोण लायनीर आसात थंय तावनच तुमकां उलोवप कान दिवन तुमी आयकुवचें. गरजेचे इशारे हे अगत्य जावन आसा. तुमी भितर येवच्याक परत तुमकां उलो दिता. ಆರಕ್ಷಕ ಠಾಣೆಯಿಂದ ಮಂಜೂರು ಸರ್ಕಲ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್ ಹಾಗೂ ಪೊಲೀಸ್ ಸಿಬ್ಬಂದಿಯವರು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಅವರಿಗೆ ಮಾತನಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಉಂಟು. ಅಗತ್ಯದ ಕೆಲವು ವಿಷಯಗಳನ್ನು ಅವರು ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇಡಲಿಕ್ಕಿದ್ದಾರೆ. ಆದುದರಿಂದ ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಸ್ವಾಗತಿಸುವಾಗ ಅವರು ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಅದನ್ನು ನಾವು ಕೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಅವರೆಲ್ಲ ಕೋರಿಕೆ ಇದೆ. ಇದು ಅಗತ್ಯ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಗಳಿಗೆ ನಮಗೆ ವೈಯಕ್ತಿಕವಾಗಿ ಬೇಕಾದ ವಿಷಯಗಳು. ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಊಟವನ್ನು ತಕ್ಕೊಂಡು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಈ ನಿಮ್ಮ ಆಸನದಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳುವುದು, ಕೆಲವರು ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ಅದನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಕಿವಿಗಳಿಂದ ಆಲಿಸುವುದು ಮತ್ತು ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಇದು ಅಳವಡಿಸಿ ಉತ್ತಮ ಒಂದು ಬಾಂಧವ್ಯದತ್ತ ಅದಂದರೆ ವೈಯಕ್ತಿಕ ಕುಟುಂಬ ಜೀವನದಿಂದ ಸಾಗಲು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಪ್ರಯತ್ನಿಸೋದು. ಮಗದೊಮ್ಮೆ ಸರ್ಕಲ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್ ನಿಮಗೆ ಮತ್ತು ಪೊಲೀಸ್ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಮ್ಮ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ನಾವು ಕೋರ್ತೇವೆ. देव बरो दनपार तुमकां सर्वांक मागता. तुमकां सगळ्यांक पळयतना बारीक खुशी जाता. म्हजी मम्मी डॅडी आसली फाटल्या वर्सांनी सरल्यांत. सो म्हाका एक हांगा ओमंजूर स्टेशनान काम करूंक अवकाश करून दिला. धन्य देवाक अर्गां दिता आसतना फाटल्या वर्सांनी आमचो जॉन्सन इन्स्पेक्टरी तुमचे कडेन उलयला म्हूण चिंता हांव. आमी आसले हांगा कावंटर पुरो घालून. तशें तुमकां थोडी सलाह दिवंक आनी थोडें गरजेचें सेफ्टी वायज तुमी एकसुरी आसतात, इंडिपेंडंट घरांत आसतात आनी थोडे आतां ह्या दिसांनी सायबराचें बरो स्कॅम जावन आसा. त्या विशयांत आमचो इन्स्पेक्टर तुमकां 2 शब्द उलयतलो. जेवणाचो वेळ जाल्यार एक 5-10 मिनटां तितकेशें आयकून तुमच्या मुखल्या जिवनांत आळवडसूचें. आतां म्हाका तांणी हांवें कंटिन्यू करूंक सांगलां, सो हांव कोंकणींत उलयतां. तुमी एकसुरी आसतात आनी भुरगीं पुरा भायल्या गांवांत आसतलीं थोड्यांची आनी थोडीं गांवांत कामाक नासतात. सो थोड्यांचें जिवन अशें आसता की भुरग्यांनी धाडिल्लें तांकां तांच्या सेफ्टी खातीर थोड्या घरांत पयसिल्यांक आमच्या कर्नाटका और कर्नाटकाच्या भायर तावन थोडीं घरच्या कामाक म्हणून येवन आसतात. तांकां तुमचें पर्सनल रिलेटेड तुमचे बँक अकाउंट्स आनी खंयचीय हें पुरो तुमी शेअर करनाकात. एक तें. नेक्स्ट सायबर रिलेटेड तुमकां मोबायलाक चडान पुरो आतां ऑनलायन बँकींग आनी हर एक ट्रान्जॅक्शन्स मोबायलारूच जावचें आसा. ह्या दिसांनी मस्तू सायबर रिलेटेड केस येतात आनी ऑलमोस्ट आमच्या स्टेशनांत आयिल्ल्या कंप्लेंट्सा पैकी आमी क्रिस्तांवां बुदवंत आसलींत तातूंत आमचे काली उरोवणी पुरा लॉस जावनूच आसा. मस्तू कंप्लेंटां क्रिस्तांव जावनूच आयिल्लीं आसात. नेक्स्ट कोणी येवन तुमचे कडेन म्हणटलीं तुमच्या जाग्याची प्रॉपर्टी आनी तुमकां विल करून दिता आनी एक करून दिता प्रॉपर्टी तुमची इकूंक आसा आनी आतां खाता आनी लिंकींग हें पुरा सुरू जालां. ते जाल्यार तुमचें पुरो पर्सनल तुमी पुरो आनी एक कडेन ताका फाती येवन तुमी शेअर करतात आनी हातूंत मस्तू जण
लॉस जालात, आमची प्रॉपर्टी लॉस जाल्या आनी मस्तू मस्तू विशयान ती आमचे बुदवंत आसलींत आमी होगडावन काडून गेलां. दुसरें मागीर तुमी एकसुरी घरांत आसतना जाता जाल्यार तुमच्या सवलती आसात जाल्यार तुमकां फायनान्शियली आनी बरो आसल्यार तुमच्या घरांनी एक CC कॅमेरा एक इन्स्टॉल करूंक प्रयत्न करा. कोणी भुरग्यांत तावन तुमकां घालवेत इल्लेशें बरें क्वॉलिटी CC कॅमेरा घाल्यार आतां ह्या दिसांनी चोरांची आनी बरो हावळी इल्लीशी चड आसा. CC कॅमेरा सेफ्टी वायजाक तुमी कितलें केल्यारय तें उणेंत CC कॅमेरा. आनी तुमकां सळावत हांगा आमच्या पुलीस बीट म्हणून आसतलें हांगा मँगलोर सिटी कमिशनर आनी ऑल ओवर कर्नाटका आमचे पुलीस बीट वेवस्था आसा. त्या बीट वेवस्थ्याक सडावत आसतलीं थोड्यांची बरोबर नांवां ॲड केल्लीं आसतलीं. आमच्या हो मंजूर परिसर आनी सडावत पुरा ॲड केल्यांत. कोणाची ॲड करून ना जाल्यार मुखल्या दिसांनी आमचे स्टाफ येवन ॲड करतलीं तुमची. आनी तुमच्या घरांनी सडावत इंडिपेंडंट आशिल्ल्या रिमोट एरिया आशिल्ल्या घरांनी पुरा स्टाफ विजीट करतले, तांकां तुमचो सहकार दिवचो. युनिफॉर्मारूच येतात ते, युनिफॉर्मार येवन तांची आयडेंटिटी तांची दाखयतात. विदावट आयडेंटिटी तुमी कोणाकी एंटरटेन करनाकात. कोणाकी पुलीस म्हणून तो आनी एकलो तुमकां हें दिता काले म्हळ्यार ताची आयडेंटिटी पब्लीक जावन हांव पुलीस म्हणून सांगून पातये येवची बरी करतात. तशें मागीर खंयचे विडियो कॉल्स आनी तातूंनी कोणाकी वर्च्युअल अरेस्ट आनी हें पुरो जावन आसा आतां तले खंयचेय ना. कोणाची कॉल येवन तुमी ताका अरेस्ट केलां पयशे धाडा अशें पुरो सांगून हें केल्यार तातूंत खंयचेंय एंटरटेन करचें नाका. कालें आसल्यार तुमच्या सगळ्यांच्या गमनाक एनी एमर्जन्सी 112 हें आमचे पुलिसाचें ऑल ओवर इंडिया नंबर 112 कॉल करा. तुमच्या खंयच्या गरजेकी पुलीस एमर्जन्सी येवन एटेंड जातात. देव बरें करूं. आमची मॅडम भारती आसा, ती एक 2 शब्द उलयतली आमच्या स्त्रियां विशयांत. भले. ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ. ಈಗ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಬರ್ಪುಜೆಂಕೆ ತುಳುಟು ಪಾತೆರಂದಲ್ಲೇ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿಯ ಒಂದುಂಡು ಮಾತ ಪ್ರಾಯದಾಗ್ಲರ ಎಂಕ್ಲ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನ ನೆನಪ ಒಂದುಂಡು ಆಕೆ ತೀರ್ದು ಪೋತೇರು ಅಣ್ಣ ನಿಗ್ಲಿನ ತೂನ ನಿಜವಾತ್ ಈ ಒಂಜಿ ಪುಣ್ಯ ದಿನ ನೆನೆ ಎನ್ನುವೆ ಒಂಥರ ಖುಷಿಯ ಒಂದುಂಡು ನನ್ನ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನ ನೆನಪ ಒಂದುಂಡು ರಿಯಲಿ ಎಂಕ್ಲು ಖುಷಿಯ ಒಂದುಂಡು ಬತ್ತಿನ ಬೊಕ್ಕ ಎಂಕ್ಲ ಪೊಲೀಸ್ ಹೊತ್ತಿಡ್ದು ಎಂಕ್ಲ ಮೆಲ್ವಿನ್ ಸರ್ ನಿಕ್ಲಿಗೆ ಪೂರ ಪಂಡೇರು ಇಕ್ಲ ಹಿರಿಯರ ಬಗ್ಗೆ ಒಂಜಿ ಹಿರಿಯರ ಹಿತರಕ್ಷಣಾ ವೇದಿಕೆ ನಮ್ಮ ಮೊಲ ಪಾಂಡೇಶ್ವರ ಸೌತ್ ಪೊಲೀಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ದ ಆವರಣಡ್ ಉಂಡು. ನಿಕ್ಲೆಗ್ ದಾದಾಂಡ್ಲ ನಿಗಲ್ನ ಹಿರಿಯ ನಾಗರಿಕರ ಬಗ್ಗೆ ದಾದಾಂಡ್ಲ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ಸ್ ಬರೋ ಕೊರೋಡು ನಿತ್ತನ ಅವ್ಲು ಪೋತು ನಿಕ್ಲು ಕೊರೋಲಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ನಮ್ಮ ವಾಮಂಜೂರು ಪರಿಸರಟ್ ಈ ಒಂಜಿ ಸಿವಿಲ್ ಮ್ಯಾಟರ್ಟ್ ಜಾಸ್ತಿ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟೇಷನ್ ದಿ ಒಂದು ಸ್ಟೇಷನ್ಗೆ ಬರ್ಪಿನೇನು ತೂತೆಂಕ್ಲ ಅಂಡ ಈ ಸಿವಿಲ್ ಮ್ಯಾಟ್ರೇಟ್ ಎಂಕ್ಲೆ ಜಾಸ್ತಿ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಮನ್ಪೇರಾಗ ಆಪುಜಿ ಅಂಡ ನಿಕ್ಲೆ ಪ್ರಾಯದಾಗಲೇ ಎಂಕ್ಲ ಜಾಗೆದೇನು ಸರಿ ಮಲ್ಪಲೆ ಹೆಚ್ಚಿನ ಕೇಸಸ್ ಎಂಕ್ಲ ತುಪ್ಪ ಬಟ್ ಎಂಕ್ಲೆಡ್ದು ಎಂಚಿನ ಸಾಧ್ಯ ಆಪುಂಡ ಐನ ಪೂರ ಎಂಕ್ಲ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್ ಬೊಕ್ಕ SI ಮಾತೆರ್ಲ ಸೇರಿದ ಐಕ್ ಬೋರ್ಡ್ ಅಪ್ನಂಜಿನ ಸಹಕಾರನ ಕೊರ್ಪ ಬೊಕ್ಕ ನಿಕ್ಲೆ ಇತ್ತೆ ಸರ್ ಪಂಡೇರು ಒಂಟಿ ಇಲ್ಲಿ ಇತ್ತನವುಲು ನಿಕ್ಲೆ ಎಂಚಿನ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಂಡ ಅತ್ತ ಎನಿ ನಿಕ್ಲೆಗೆ ದಾದಾನ್ಲ ಹೆಲ್ಪ್ ಬೋರ್ಡು ನಿತ್ತಂಡ ಎಂಕ್ಲ ಒಂಜಿ 112 ನಂಬರ್ ಉಂಡು. ಮೋಸ್ಟ್ಲಿ ನಾನು ಸುಮಾರು 2 ವರ್ಷೋಡು 112 ಕೆಲಸ ಮಲ್ತದೆ ನಿಗ್ಲೆ ಹೆಚ್ಚಿನಗ್ಲೆಡನ್ನ ಕೆಲವು ನಂಬರ್ಸ್ ಪೂರ ಉಂಡು ಎಂಕ್ ಫೋನ್ ಮಂತೊಂದು ಉಪ್ಪೇರು ದಾದಾನ್ಲ ಇತ್ತನಿಂದ ಕೆಲವು ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ಸ್ ಅಟೆಂಡ್ ಮಂತೊಂದು ಉಪ್ಪು ನಿಗ್ಲೆಗೆ ದಾದಾನ್ಲ ಸಹಾಯ ಬೋರ್ಡು ನಿತ್ತಂಡ ಐಕ್ ಫೋನ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಎಂಕ್ಲ ಸಹಾಯ ಏಪಲ ನಿಕ್ಲೆಗೆ ಉಪ್ಪುಂಡು. ಅಂಚನೆ ಇನ್ನಿತ ದಿನ ಖುಷಿಯಾಂಡು ಮಾತೆಲ್ಲ ಖುಷಿಯಾತು ಆರೋಗ್ಯವಾತು ನೆಮ್ಮದಿಡು ನಿಗ್ಲ ದಿನನು ಕಳೆಯಲೇ ಪಂಡದು ಆಶೆ ಒಂದು ಎಂಕ್ಲೆಗೆ ಅವಕಾಶ ಕೊರ್ನೆಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲ
ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಫಾದರ್ ಇರ್ಬೋದು, ಇಲ್ಲಿ ಹಾಜರಿರುವ ನೆರೆದಿರುವ ಸ್ಥಳೀಯದ ಎಲ್ಲ ಹಿರಿಯ ನಾಗರಿಕರಿದ್ದಾರೆ. ನಾನು ಅದಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಸಿಬ್ಬಂದಿಯಿಂದ ಒಂದು ಫಸ್ಟು ನಿಮ್ಮ ಭಾಷೆಯಲ್ಲೇ ಹೇಳಿದ್ರು ನಮ್ಮ ಪಿಂಟು ಅವರು, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ತುಳುವಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ರು, ಈಗ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಅದೇ ರಿಪೀಟ್ ಆಗಬಾರ್ದು, ಯಾಕಂದರೆ ನಮಗೆ ಈಗ ಆಲ್ರೆಡಿ ಲೇಟ್ ಆಗಿದೆ. ಪಾಪ ನೀವೆಲ್ಲ ಊಟಕ್ಕೆ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೀರಿ. ಪೊಲೀಸ್ ಇಲಾಖೆಯಿಂದ ನಾವು ಹಲವಾರು ಇದೇ ರೀತಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ನಡೆಸ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ. ಮೊನ್ನೆ ನಮ್ಮ ಪಚ್ಚನಾಡಿ ಪದವಿನಂಗಡಿ ಕಡೆಯಿಂದ ನಾಗರಿಕರು ಬಂದು ಅದೇ ರೀತಿ ಹೇಳ್ತಾಯಿದ್ರು, ಸರ್ ನಾವು ಹಲವಾರು ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ಒಂಟಿಯಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲ ಇದ್ದೀವಿ ಸರ್, ಒಂಟಿಯಾಗೇ ಇದ್ದೀವಿ, ಇದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿ ಅಂತ ಹೇಳಿಬಿಟ್ಟು ಅವರೇ ವಾಲಂಟಿಯರಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ರು. ನಂತರ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಅವರ ಎಲ್ಲ ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರೇ ಇದ್ದಾರೆ, ಒಂಟಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಅಲ್ಲಿ ಅವರ ಮಕ್ಕಳು ಆಗಲಿ ಅವರ ಸಂಬಂಧಿಕರು ಎಲ್ಲ ಕೂಡ ಫಾರಿನಲ್ಲಿರ್ತಾರೆ. ಅಲ್ಲಿ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಅದೊಂದು ಉದಾಹರಣೆ ಅಷ್ಟೇ. ಯಾಕಂದರೆ ನಿಮಗೆ ಕೂಡ ಗೊತ್ತು, ಈ ಮಂಗಳೂರಿನ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಹಲವಾರು ದೂರ ಮನೆಗಳು ಮತ್ತು ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರೇ ಇರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಒಂದು ಪ್ರಸಂಗಗಳು ಇದೆ. ಅದು ನಿಜ ಕೂಡ ಹೌದು. ಹಾಗಾದಾಗ ನಾನು ಕೆಲವು ಈ ಡೆತ್ ಆಗ್ತಾ ಇರ್ತದೆ ಅಲ್ಲ ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ತಾ ಇರ್ತೀನಿ. ಕೆಲವು ಈಗ ರೀಸೆಂಟಾಗಿ ಮಲ್ಲೂರಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬರು ಡೆತ್ ಆದರು. 4 ದಿನ ಆದವಾಗೂ ಅವ್ರದ್ದು ಸ್ಮೆಲ್ ಬಂದು ಆದ ಮೇಲೆ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತಾಗಿದ್ದಷ್ಟೇ. ಅವ್ರ ಬಾಡಿ ಅವ್ರು ಡೆತ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ ಹಾಗೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಅವರು ಯಾರ ಜೊತೆ ಜಾಸ್ತಿ ಮಿಂಗಲ್ ಆಗ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಅವ್ರ ಮಗ ಕೂಡ ಯಾವಾಗಲೂ ಅಪರೂಪಕ್ಕೆ ವಾರಕ್ಕೊಮ್ಮೆ ಅದು ತಿಂಗಳಿಗೆ 1 ಸಲ 2 ಸಲ ಮಾತ್ರ ಹೋಗ್ತಾಯಿದ್ರು. ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಥಳೀಯರು ಹೇಳಿದ್ರು ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ಮೆಲ್ ಬರ್ತಾಯಿದೆ ಹಾಗೆ ಅಂತೇಳಿ. ನಾವು ನೋಡಿ ಮತ್ತು ಅವ್ರನ್ನ ರಿಲೇಟಿವ್ಸ್ಗೆಲ್ಲ ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡಿ ಆಮೇಲೆ ನಾವು ಇದು ಮಾಡಿದ್ದು. ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರೇ ಇರ್ತಾರೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಆ ಥರ ಒಂದು ಆದಾಗ ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಪರಿಸರದವರು ನೆರೆಕರೆಯವರು ಯಾರೋ ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ. ಈಗ ಆಲ್ರೆಡಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ 112 ಅಂತೇಳಿ. ನಿಮಗೆ ಆ ನಂಬರು ಅದು ನಾವು ಯಾರೇ ಆಗಿರಲಿ, ನಾವು ಯಾರೊಬ್ಬರು ಪೊಲೀಸರು ನಿಮ್ಮ ಸಮಸ್ಯೆಗಳಿಗೆ ನಾವು ಅಟೆಂಡ್ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ. ಸಮಸ್ಯೆ ಯಾವಾಗ ಏನು ಬರುತ್ತೆ ಹೇಗೆ ಬರುತ್ತೆ ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳಲಿಕ್ಕಾಗೋದಿಲ್ಲ. ಸೊ ನೀವು ದಯವಿಟ್ಟು ನನ್ನ ನಂಬರು ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಸ್ಟೇಷನ್ ನಂಬರು ಅಥವಾ 112. ಯಾರು ನಾವು ಅರ್ಲಿಯಾಗಿ ಬಂದೇ ಬರ್ತೀವಿ. ಅಲ್ಲಿ ಟ್ರಾಫಿಕ್ ಸಮಸ್ಯೆ ಇರ್ಬೋದು. ಅಲ್ಲಿ ಮೊನ್ನೆ ಪಚ್ಚನಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಯಾರೋ ರಾತ್ರಿ ಒಂದು ವೆಹಿಕಲ್ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ಒಂದು 8-10 ಜನ ಅಲ್ಲೇನೋ ಒಂದು ಬಂದು ಬಾಗಿಲು ಬಡಿತಾಯಿದ್ರು. ಅವರು ಬಾಗಿಲು ತೆಗಿಲಿಲ್ಲ, ಬೇಕಂತಲೇ ಬಾಗಿಲು ತೆಗಿಲಿಲ್ಲ. ಮೇಲಿನ ಮನೆಯವರು ಕೇಳಿದ್ರು ಯಾಕೆ ಬಾಗಿಲು ಬಡಿತಾ ಇದ್ದೀರಾ ಅಂತೇಳಿ. ಇವರು ಫೋನಲ್ಲಿ ಅಕ್ಕಪಕ್ಕದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೇಳಿದ್ರು, ನಮ್ಮ ಮನೆ ಯಾಕೋ ಬಾಗಿಲು ಬಡಿತಾ ಇದ್ದಾರೆ ನೋಡಿ ಅವರು ಅಂತ. ಮೇಲಿನ ಮನೆಯವರು ಅದು ಕೆಳಗಿನ ಮನೆ ಬಾಗಿಲು ಬಡಿತಾ ಇದ್ರು. ಮೇಲಿನ ಮನೆ ಫಸ್ಟ್ ಫ್ಲೋರ್ ಮನೆಯವರು ಕೇಳಿದ್ರು ಯಾಕೆ ಬಾಗಿಲು ಬಡಿತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ. ಮೇಲಿಂದ ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಹೆಬ್ಬಾವು ಬಂದಿದೆ, ಅಲ್ಲಿ ಹೆಬ್ಬಾವು ಹಿಡಿಯಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ, ನಾವು ಹೆಬ್ಬಾವು ಹಿಡಿಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ ಅಂತ. ಅದು ಯಾವುದು ಹೆಬ್ಬಾವು ಹಿಡಿ ಇಷ್ಟೊತ್ತಾಗ ಅವ್ರು ಬಾಗಿಲು ಬಿಡಿ ಅಂಥದ್ದು ಪ್ರಸಂಗ ಏನಿರಲ್ಲ ಹೆಬ್ಬಾವು ಹಿಡಿಯೋಕ್ಕೆ ಬಂದರೆ ಕೂಡ. ಬಟ್ ಅದು ನಾವು ಆಮೇಲೆ ಅವ್ರನ್ನ ಸ್ವಲ್ಪ ಪತ್ತೆ ಹೆಚ್ಚಿ ಇದೆಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಬಟ್ ಹೇಳಲಿಕ್ಕಾಗಲ್ಲ ಯಾಕೆ ಮನೆಗೆ ಬಾಗಿಲು ಬಡಿತಾರೆ ನೈಟು, ಯಾರು ಬರ್ತಾರೆ ಎಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಜಿಯೋಗ್ರಫಿಕಲಿ ಮಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮನೆಗಳು ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ಹಾಗೇ ಇದೆ. ಬೇರೆ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಘಟ್ಟದಲ್ಲೆಲ್ಲ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಟ್ಟೊಟ್ಟಾಗಿ ಮನೆಗಳು ಒಂದೇ ಊರಲ್ಲಿ ಒಟ್ಟೊಟ್ಟಿಗೆ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮನೆಗಳಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ದೂರ ಮನೆಗಳು, ಇಂಡಿವಿಜುವಲ್ ಹೌಸಸ್ ಎಲ್ಲ ಇರ್ತದೆ. ಮತ್ತು ಒಬ್ಬೊಬ್ಬರೇ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಇದು. ಹಾಗಾಗಿ ಆಲ್ರೆಡಿ ನಮ್ಮ ಸಿಬ್ಬಂದಿ 112 ಬಗ್ಗೆ ಮಾಹಿತಿ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ನಾವು ಕೂಡ ಟ್ರಾಫಿಕ್ ಅವೇರ್ನೆಸ್, ಕ್ರೈಮ್ ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಡಿಟೆಕ್ಷನ್ ಬಗ್ಗೆ ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು ಅವೇರ್ನೆಸ್ ಮಾಡ್ತಾಯಿರ್ತೀವಿ. ಶಾಲಾ ಕಾಲೇಜುಗಳಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಬೀಟ್ ಮೀಟಿಂಗ್ಗಳಲ್ಲಿ, ನಾಗರಿಕರದ್ದು ಮೀಟಿಂಗ್ಗಳಲ್ಲಿ, ಪೀಸ್ ಕಮಿಟಿ ಮೀಟಿಂಗ್ಗಳಲ್ಲಿ ನಾವು ಹಲವಾರು ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ಪೊಲೀಸ್ ವತಿಯಿಂದ ನಾವು ಹೇಳ್ತಾನೆ ಇರ್ತೀವಿ. ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಒಂದೇ ವರ್ಡು, ದಿಸ್ ಈಸ್ ಇಯರ್ ಆಫ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ. ಈಗ ಈ ಸೆಂಚುರಿನ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಇದು. ನೀವು ಎಲ್ಲಿಂದ ಎಲ್ಲಿ ತನಕ ಹೋದ್ರೂ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ. ಸೊ CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾದೊಂದು ಅವ್ರು ಹೇಳ್ತಾಯಿದ್ರು, CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾದನ್ನು ನೀವು ದಯವಿಟ್ಟು ಹಾಕಿಸ್ಲೇಬೇಕು. ಯಾಕೆಂದರೆ ನಾನು ಉದಾಹರಣೆ ಈಗ ಸಂತೋಷ್ ನಗರ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀನಿ. ಸಂತೋಷ್ ನಗರದಲ್ಲಿ ನೀವು ಯಾರು ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿದ್ರು CC ಕ್ಯಾಮ್ರಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲೂ ಇಲ್ಲ. ಯಾವ ಬೀದಿಗಳಲ್ಲಿ CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾಗಳು ಸರಿಯಾಗಿ ಇಲ್ಲ. ಯಾಕಂದರೆ ನನಗೆ ಎರಡು ಇನ್ಸಿಡೆಂಟಲ್ಲಿ ನಾನು ನೋಡಿದೆ, CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾಗಳ ಕೊರತೆ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ. ನಾವು ಹಾಗಾಗಿ ಕೆಲವು ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ನಮಗೆ ಕಾನೂನಲ್ಲೇ ಇದೆ CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾನ ಎಲ್ಲಿ
ದಿನನಿತ್ಯ ಒಂದು 100 ಜನ 50 ಜನ ಓಡಾಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಶಾಪ್ಸು, ಜ್ಯುವೆಲರ್ ಶಾಪ್ಸು, ಬ್ಯಾಂಕ್ಸು, ಪೆಟ್ರೋಲ್ ಬಂಕ್ಸು, ಯಾವುದೇ ಇದಿರ್ಬೋದು, ಅಲ್ಲಿ CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾನ ಹಾಕಿಸ್ಬೇಕು ಅಂತ ಕಾನೂನಲ್ಲೇ ಇದೆ. ಪಬ್ಲಿಕ್ ಸೇಫ್ಟಿ ಆ್ಯಕ್ಟ್ 2017 ಅದನ್ನೇ ಹೇಳ್ತದೆ. ನೀವು ನಂಬ್ತಿರೋ ಇಲ್ಲೋ, ಕೆಲವೊಂದು ಊರುಗಳಲ್ಲಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಜ್ಯುವೆಲರ್ ಶಾಪ್ಸಲ್ಲಿ ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಇರೋಲ್ಲ. ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ಸು, ನಾವೆಲ್ಲದನ್ನು ನಂಬಿ ಬ್ಯಾಂಕಲ್ಲಿ ನಾವು ದುಡ್ಡೆಲ್ಲ ಇಡ್ತೀವಿ. ಆ ಬ್ಯಾಂಕಲ್ಲಿ ಏನಾದ್ರು ಅಫೆನ್ಸ್ ಆಯಿತು ಅಂದರೆ ಬ್ಯಾಂಕಲ್ಲಿ ಕೂಡ CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಸರಿಯಾಗಿರೋಲ್ಲ. ಬರ್ಗ್ಲರ್ ಅಲಾರಾಮ್ ಇರೋದಿಲ್ಲ. ಅದನ್ನು ನಾವು ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿ ಅವರಿಗೆ ಅಪ್ಡೇಟ್ ಮಾಡಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ. ಏನಾದ್ರು ಆಯಿತು ಅಂತಂತ ಹೋದಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಸರ್ ಅಲ್ಲಿ ಇಲಿ ತಿಂದು ಕಟ್ ಮಾಡಿದೆ, ಆ ವೈರ್ ತುಂಡಾಗಿದೆ, ಫುಟೇಜ್ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ, ಈಗೆಲ್ಲ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಕಳ್ಳರು ಕೂಡ ಅಷ್ಟೇ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ. ಈಗ ಮೊಬೈಲನ್ನು ಬಳಸೋದಿಲ್ಲ ಅಥವಾ ಫಿಂಗರ್ ಪ್ರಿಂಟ್ ಬಿಡೋದಿಲ್ಲ. ಹಳೆ ಪದ್ಧತಿಯಲ್ಲಿ ಇಡಲಿಕ್ಕೆ ಕಷ್ಟ ಆಗ್ತಾಯಿದೆ. ಅವರು ಒಂದು ರೀತಿ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ, ನಾವು ಕೂಡ ಒಂದು ರೀತಿ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ ಆಗಬೇಕು. ಸೊ ನಿಮ್ಮ ಬೀದಿಗಳಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾವನ್ನು ಹಾಕಿಸಿ. CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆ ಕ್ಯಾಮ್ರಾನ ಕಡಿಮೆ ರೇಟಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಹಾಕಿಸ್ವಿ. ಸಪೋಸ್ ನಿಮಗೆ ಆ ರೀತಿ ಯಾರೂ ಸಿಕ್ಕಲಿಲ್ಲ ಅಂತಂದರೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ, ನಾವು ಕೂಡ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ 2-3 ಜನ ಟೆಕ್ನಿಷಿಯನ್ಸ್ ಇದ್ದಾರೆ, ನೀವು ಎಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತೀರಿ ಅಲ್ಲಿ ಬಂದು ಹಾಕೋಗ್ತಾರೆ. ಒಳ್ಳೆ ಕ್ಯಾಮ್ರಾಸ್, ಮೊಬೈಲು ವೆಹಿಕಲ್ ನಂಬರು ಐಡೆಂಟಿಫಿಕೇಷನ್ ಆಗೋಂಥದ್ದು, ಅವರ ಕಳ್ಳರ ಮುಖ ಚಲನವಲನಗಳು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಐಡೆಂಟಿಫಿಕೇಷನ್ ಆಗೋಂಥದ್ದು, ಕಡಿಮೆ ರೇಟಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆ ಸ್ಟೋರೇಜ್ ಕೆಪಾಸಿಟಿ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾನ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹಾಕೋಗ್ತಾರೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ನಿಮ್ಮ ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮಗೇನಾದ್ರು ಇದ್ದಿದ್ದರೆ ನೈಟ್ ವಿಷನ್ನು ಚೆನ್ನಾಗಿರುವಂಥದ್ದು ನಿಮ್ಮ ಬೀದಿಗಳಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಇದೆ ಅದನ್ನು ಹಾಕಿಸಿ. ಅದು ಒನ್ ಟೈಮ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಅಷ್ಟೇ. ಒಂದು ಸಲ CC ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಎಲ್ಲ ಹಾಕಿದ್ರೆ ಅದು ಸೋಲಾರಲ್ಲಿ ರನ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರೂ ಇದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ರನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಈಸಿ, ಅದು ಒಳ್ಳೆಯದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಸೇಫ್ಟಿಯ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ. ಮತ್ತು ಈ ನಮ್ಮ ಇವ್ರು ಹೇಳ್ತಾಯಿದ್ರು ಈ ಸೈಬರ್ ಕ್ರೈಮ್ ಬಗ್ಗೆ. ಮೊದಲು ಎಲ್ಲ ಒಂದು ರೀತಿ ಅಪರಾಧಗಳು ನಡೆಸ್ತಾ ಇತ್ತು. ನಿಮ್ಮನ್ನ ಮನೆಗೆ ಬಂದು ಎದುರಿಸೋದು, ಇಲ್ಲ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ ನೀವು ಎಲ್ಲ ಹೋಗ್ತಾ ಇರುವಾಗ, ಬೀದಿಯಲ್ಲಿದ್ದುವಾಗ ಅಥವಾ ಬೇರೆ ಕಡೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಡೈರೆಕ್ಟಾಗಿ ಸಂಪರ್ಕ ಮಾಡಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಎದುರಿಸ್ಬಿಟ್ಟು ದುಡ್ಡನ್ನು ಕೀಳೋದು. ಅದೇ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನಾನು, ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಆಯಿತು, ಕಳ್ಳರು ಕೂಡ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ ಅಂತಂದರೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಎದುರಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಕಿತ್ಕೊಂಡು ನಾವು ಸಿಗಾಕೊಳ್ಳೋದಕ್ಕಿಂತ ನಿಮ್ಮ ಮೊಬೈಲ್ ಮುಖಾಂತರ ನಾವು ಹಣವನ್ನು ದೋಚಿಬಿಟ್ರೆ ಅದು ಇನ್ನೂ ಈಸಿ ಅಲ್ಲ. ಎಲ್ಲೋ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಜಾರ್ಖಂಡು ಅಥವಾ ಮಧ್ಯಪ್ರದೇಶ, ಛತ್ತೀಸ್ಗಢ ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಕಡೆ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಅವರು ಐಡೆಂಟಿಫಿಕೇಷನ್ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಲ್ಲ. ನಿಮ್ಮ ಯಾವುದೋ ಲಿಂಕ್ ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡ್ತೀರಿ, ಹಲವಾರು ಇದೆ ಇದರಲ್ಲಿ. ನಿಮ್ಗೆ ಯಾವುದೋ ಲಾಟ್ರಿ ಆಫರ್ ಬಂದಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಿಮಗೆ ಇವತ್ತು ಪೇಪರಲ್ಲಿದೆ ನೋಡಿ, ಇವತ್ತು ಪೇಪರಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಇದೆ, ಯಾವುದೋ ಒಂದು 35 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಹಂತವಾಗಿ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ. ಕಾರಣ ಏನು ಅಂತಂದರೆ ನಿಮಗೆ ನಾವು ಏರ್ಪೋರ್ಟಿಂದ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇರೋದು, ನಿಮ್ಮ ಲಗೇಜಲ್ಲಿ ಈ ರೀತಿ ಒಂದು ಏನೋ ಒಂದು ಇಲ್ಲಿಗಲ್ಲಾಗಿ ಒಂದು ಐಟಮ್ ಸಿಕ್ಕಿದೆ, ಅದನ್ನು ನಾವು ಇದು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ ನೀವು ಅಮೌಂಟ್ ಹಾಕಿ. ಅವರೆಲ್ಲ ಅವ್ರದ್ದೇ ಒಂದು ಟೀಮ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡೋನು ಅವನೇ. ಪೊಲೀಸ್, ನಕಲಿ ಪೊಲೀಸ್ ಕೂಡ ಅವ್ರ ಟೀಮಲ್ಲೇ ಇದ್ದಾರೆ ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಎದುರಿಸಲಿಕ್ಕೆ. ನಾನು ಕಸ್ಟಮ್ಸ್ ಆಫೀಸರ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಇದು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಇದು ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಪಾಪ ಕೆಲವರು ಎದುರ್ಕೊಳ್ತಾರೆ, ನಾವು ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಎಲ್ಲಿ ಬರುತ್ತೋ, ನಾವೆಲ್ಲಿ ಅರೆಸ್ಟ್ ಆಗ್ತೀವೋ ಹಾಗೆ ಹೀಗೆ ಅಂತ. ಡಿಜಿಟಲ್ ಅರೆಸ್ಟ್ ಅಂತ ಒಂದು ವರ್ಡ್ ಇದೆ, ನೀವು ಪೇಪರಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತಾ ಇರ್ತೀರಿ. ಡಿಜಿಟಲ್ ಅರೆಸ್ಟನ್ನು ಅದೊಂದು ಆಗುತ್ತೆ, ಅಂದರೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆ ರೀತಿ ಅರೆಸ್ಟ್ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಗಿ ನಿಮಗೆ ದಸ್ತಗಿರಿ ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ದೇ ಅದರಲ್ಲಿ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡೋದು, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕನ್ಫೈನ್ ಮಾಡೋದು ಅಂತ. ಜಾಬ್ ಫ್ರಾಡ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ನಿಮಗೆ ಯಾವ್ದಾದ್ರು ಜಾಬ್ ಸಿಗುತ್ತೆ, ಜಾಬ್ ಕೊಡ್ತೀವಿ ಅಂತ. ಸ್ಪೆಷಲಿ ನೀವು ಯಾರು ಈ ಏಜ್ಡ್ ಪರ್ಸನ್ಸ್ಗೆ ಕೆಲವೊಂದು ಆಫರ್ಸು, ನಿಮ್ಮ ಆಧಾರ್ ಕಾರ್ಡು ಲಿಂಕ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗತ್ತೆ ಬ್ಯಾಂಕಿಗೆ. ಬಾಬಾ ನೀವು ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕಾಗೋದಿಲ್ಲ, ನಾವು ಅಲ್ಲೇ ಮತ್ತೆ ಬ್ಯಾಂಕಿಗೆ ಹೋಗಬೇಕು ಆಯಿತು ಅಂತೇಳಿ ನೀವೇ ಅದನ್ನು ಇದು ಮಾಡ್ತೀರಿ. ಅಥವಾ ನಿಮ್ಮ ಈ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಕೆಲವು ಸ್ಕೀಮ್ಸ್ ಬರ್ತದೆ ನಿಮಗೆ, ಸಂಧ್ಯಾ ಸುರಕ್ಷಾ ಯೋಜನೆ ಇರ್ಬೋದು, ಇಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿಗೆ ಈಗ ಹೊಸ್ದಾಗಿ ಫೋನ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಬರ್ತಾಯಿದೆ, ಅದನ್ನು ಆಧಾರ್ ಕಾರ್ಡ್ ಲಿಂಕ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಒಂದು ಬರ್ತಾಯಿದೆ. ಅದನ್ನು ಕಳ್ಳರು ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ಅದನ್ನು ಇದು ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ದಾಗ ತೊಗೊಂಡು ಆ ಆಪರ್ಚುನಿಟಿನ ಬಳಸ್ಕೊಂಡು ನಿಮಗೆ ಫೋನ್ ಮಾಡೋದಿರ್ಬೋದು. ಆ ರೀತಿ ಏನೇ ಫೋನ್ ಬಂದರೆ ನಿಮ್ಮ ಬ್ಯಾಂಕು ಹತ್ರ ಇರುತ್ತೆ, ದಯವಿಟ್ಟು ಬ್ಯಾಂಕನ್ನೇ ಅಪ್ರೋಚ್ ಮಾಡಿ. ಸುಮ್ಮನೆ ಬ್ಲೈಂಡಾಗಿ ಅದನ್ನು ಲಿಂಕ್ ಒತ್ತೋದಾಗಲಿ, ಅವರಿಗೆ OTP ಕೊಡೋದಾಗಲಿ, ಅಥವಾ ಯಾವುದೇ ನಿಮ್ಮ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಡೀಟೇಲ್ಸನ್ನು ಯಾವುದನ್ನು ಕೂಡ ಬಹಿರಂಗವಾಗಿ ದಯವಿಟ್ಟು
ಬ್ಲೈಂಡಾಗಿ ಕೊಡೋಕ್ಕೆ ಹೋಗಬೇಡಿ. ಯಾಕಂದರೆ ನೀವು ನಂಬ್ತಿರೋ ಇಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ನಮಗೆ ಈಗ ಕಳ್ತನದ ಕೇಸ್ಗಳು ಬೇರೆ ಕೇಸ್ಗಳು ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ನಮಗೆ ದಿನನಿತ್ಯ ಬರ್ತಾ ಇರೋದು ಲಕ್ಷಾಂತರ ರೂಪಾಯಿ ಹೋಗೋದು ಮೊಬೈಲಿಂದ ಹೋಗಿದೆ ಸರ್ ಅಂತಲೇ ಬರ್ತಾಯಿದೆ ಕೇಸ್ಗಳು. ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಎಷ್ಟು ಇದಾಗಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ. ಈಗ ಕಳ್ಳ ಒಬ್ಬ ಒಂದು ಯಾವುದೋ ಅಪರಿಚಿತ ಸಿಮ್ಮು ಮೊಬೈಲ್ಸನ್ನು ಯೂಸ್ ಮಾಡಿ ದಿನಕ್ಕೆ ಅವನಿಗೆ ಒಂದು 10,000 ರೂಪಾಯಿ, ನಿಮ್ಮಂದು ಯಾರೋ ಒಬ್ಬರು ಸಿಕ್ಕಿದ್ರೆ ಸಾಕು, 1 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ 2 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ತುಂಬ ಈಸಿಯಾಗಿ ಅದನ್ನು ಇನ್ಕಮ್ ಅರ್ನ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಈಗ ಆ ರೀತಿ ಒಂದು ಸಿಚುವೇಶನ್ ಬಂದಿದೆ. ಆ ಸೈಬರ್ ಕ್ರೈಮ್ದೇ ತುಂಬ ದೊಡ್ಡ ಒಂದು ಇದಿದೆ. ಹಲವಾರು ಆಫರ್ಸು ಇದು ಕೊಟ್ಟು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಇದು ಮಾಡಿ ಮೋಸ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲ ತೊಗೊಳ್ತಾರೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ಮೊಬೈಲ್, ಕೆಲವರು ಕೀಪ್ಯಾಡ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಅದು ಭಾಳ ಸೇಫ್. ಕೆಲವರು ಈ ಬೇರೆ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ಫೋನ್ಗಿಂತಲೂ ಕೀಪ್ಯಾಡಲ್ಲಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಅದು ಭಾಳ ಸೇಫು. ಅವ್ರ ಅಕೌಂಟಲ್ಲೂ ಹಾಗೆ ಇರ್ತದೆ, ಅಮೌಂಟ್ ಇರ್ತಾರೆ. ಸುಮ್ಮನೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಮಾಹಿತಿ ಇಲ್ಲದೇ, ಮುನ್ನೆಚ್ಚರಿಕೆ ತೊಗೊಳ್ದೇನೆ ಯಾರೂ ಕೂಡ ಹಣವನ್ನು ಕಳ್ಕೊಬೇಡಿ. ಯಾಕೆಂದರೆ ನಿಮ್ಮ ಸಂಬಂಧಿಕರು, ಮಗನೋ ಮಗಳೋ ಫಾರಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಹಾಕ್ತಾರೆ, ಅಮೌಂಟ್ ಹಾಕ್ತಾರೆ. ನಿಮಗೆ ವೀಸಾ ಕೊಡಿಸ್ತೀನಿ, ಪಾಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿಸ್ತೀವಿ, ಅಥವಾ ಇನ್ನೊಂದು ರೀತಿಯೂ ನಿಮಗೆ ಆಫರ್ ಕೊಡ್ಬೋದು. ನಾನು ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ, ಅದು ಕೆಲವೊಂದು ಮಾತ್ರ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಆಫರ್ಸು ಎಲ್ಲ ತುಂಬ ಇದೆ. ಆ ರೀತಿ ಜಾಬ್ ಫ್ರಾಡ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಲಾಟ್ರಿ ಬಂದಿದೆ ಅಂತ ಇರ್ಬೋದು, ನಿಮಗೆ ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಈಗ ಮೆಕ್ಕಾ ಟೂರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಇರ್ಬೋದು, ಅಥವಾ ಇನ್ನೊಂದು ಬೇರೆ ಟೂರ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಇರ್ಬೋದು, ಟ್ರಿಪ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ, ಆಯಿತಾ, ಆಧಾರ್ ಕಾರ್ಡ್ ಲಿಂಕ್ ಮಾಡಿ ಅಂತ, ಬ್ಯಾಂಕಿನ ಉದ್ಯೋಗಿ ಅಂತ, ಯಾವುದೇ ಹಲವಾರಿದೆ. ಆ ರೀತಿ ನಿಮಗೆ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಅನ್ನೋನ್ ಕಾಲ್ ಬಂದರೆ, ನಿಮ್ಗೇನಾದ್ರು ಒಂದು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಕೇಳಿದ್ರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಅದನ್ನು ಯಾವುದೂ ಟೈಮಲ್ಲೂ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಹೋಗಬೇಡಿ. ನಾನು ಬ್ಯಾಂಕಿಗೆ ಬರ್ತೀನಪ್ಪ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ಇಲ್ಲ ನಾನು ಆಮೇಲೆ ನೋಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ ಕೂಡ ಒಂದು ಸಲ ನಂಬರ್ ಕೊಡಿ. ಯಾವುದೇ ಕೂಡ ಅದನ್ನು ಇದು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗಬೇಡಿ. ಮತ್ತು ಇನ್ನು ಕೊನೆಯದಾಗಿ ನಾನು ಹೇಳೋದು ಅಂತಂದರೆ, ನಿಮ್ಮ ನೆರೆಕೆರೆಯಲ್ಲೇ ಒಂದು ಮೊಬೈಲ್ ನಂಬರ್ಸನ್ನು ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಗ್ರೂಪ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಒಂದು ಟೀಮ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಸರ್ ಅವ್ರ ಮನೇಲಿ ಏನಾಯಿತು ಅಂತ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿರಲ್ಲ ಅಂತಾರೆ. ನಾವು ಹೋದಾಗ ನಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಸರ್, ಅವ್ರು ಏನಾಯಿತು ಅಂತ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಅವ್ರು ಯಾವಾಗ ಹೊರಗೆ ಬರ್ತಾರೆ, ಯಾವಾಗ ಹೋಗ್ತಾರೆ, ಏನೂ ಗೊತ್ತಿರಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಈ ರೀತಿ ಆಗಬಾರ್ದು. ನಾವೆಲ್ಲ ಇರೋದು ಮನುಷ್ಯರೇ. ಕೆಲವೊಂದು ಈ ಮೊನ್ನೆ ನಾನು ಓದ್ತಾ ಇದ್ದೆ ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಕಡೆ, ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ದೇಶ ಇದೆ, ಆ ದೇಶದಲ್ಲಿ ತುಂಬ ತುಂಬ ಹ್ಯಾಪಿಯಾಗಿರ್ತಾರಂತೆ ಅವರು ಆ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಅಂತ. ಅದೇ ದೇಶ ಯಾವುದು ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀನಿ ಆಮೇಲೆ. ಯಾಕಂದರೆ ಹ್ಯಾಪಿಯಾಗಿರ್ತಾರೆ ಅಂತಂದರೆ ಹೇಗೆ, ಎಲ್ಲದು ಇದೆ ಫೆಸಿಲಿಟೀಸ್ ಎಲ್ಲ, ಹೌದು ಎಲ್ಲ ಫೆಸಿಲಿಟೀಸು ಇದೆ. ಆದರೆ ನನಗೆ ಅಲ್ಲಿ ಕಂಡು ಬಂದಂತಹ ಬಹಳ ಒಂದು ಉತ್ತಮವಾದ ಪಾಯಿಂಟ್ ಏನಪ್ಪ ಅಂತಂದರೆ, ಅಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಕಷ್ಟ ಸುಖಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲರೂ ಸ್ಪಂದಿಸ್ತಾರಂತೆ. ಅಕ್ಕಪಕ್ಕದವರು, ನೆರೆಕೆರೆಯವರು ಒಬ್ರಿಗೊಬ್ಬರಿಗೆ ಕಷ್ಟಕ್ಕೆ ಸ್ಪಂದಿಸ್ತಾರೆ. ಯಾವುದೇ ಕಷ್ಟ ಇದ್ದರೆ, ಯಾವುದೇ ಇದಿದ್ದರೆ ಎಲ್ಲರೂ ಫೇಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಎಲ್ಲರೂ ಸಹಕರಿಸ್ತಾರೆ. ಆ ರೀತಿ ಮನೋಭಾವನೆ ಬಂದಾಗ ಅದು ತುಂಬ ಜನರು ತುಂಬ ಸಂತೋಷವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ದೇಶ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಅದು ಒಂದು ರೀತಿ ನಿಜವೂ ಹೌದು. ಯಾಕಂದರೆ ನಾವೀಗ ಕೆಲವೊಂದು, ಈಗ ನಾನು ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ, ಒಂದು ಡೆತ್ ಆಯಿತು ಅಂತಂದಾಗ ಅವ್ರು ಯಾರು ಅಂತ ಸರಿಯಾಗಿ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಅವ್ರ ಮಗ ಯಾರು, ಅವ್ರು ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಗೊತ್ತಿರಲ್ಲ, ಯಾರು ಬರ್ತಾರೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಇದು ಆಗಬಾರ್ದು. ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಏನಾದ್ರು ಒಂದು ಮಾಹಿತಿ ನಿಮ್ಮದೇ ಆದಂಥ ಒಂದು ಗ್ರೂಪ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಅದಕ್ಕೇನು ದುಡ್ಡು ಕೊಡಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ. ನಿಮ್ಮ ನೆರೆಕೆರೆಯವ್ರದ್ದೇ ಒಂದು ಗ್ರೂಪ್ ಇರಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಬೀದಿಯವ್ರದ್ದೇ ಒಂದು ಗ್ರೂಪ್ ಇರಲಿ, ಅಥವಾ ಏನಾದ್ರು ಒಂದು ಯಾವುದೋ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಆಯಿತು ಅಂತಂದರೆ ಅದನ್ನು ಎದುರಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಅಥವಾ ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಮದೇ ಆದಂಥ ಒಂದು ಇದಿರಲಿ. ನಮ್ಮದು ಪೊಲೀಸ್ ಇರ್ತದೆ, ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಅಲ್ಲ, ಆದರೆ ನಿಮ್ಮ ಒಂದು ಇದಾದರೆ ಅತಿ ಬೇಗ ತುರಂತಾಗಿ ದೌಡಾಯಿಸ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಎಲ್ಲ ಇರಲಿ ಅಂತ ನಾನು ಕೇಳ್ತೀನಿ. ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹಲವಾರು ವಿಚಾರ ಇದೆ, ಆದರೆ ಈಗೆಲ್ಲ ಊಟ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೀರಿ. ಏನಾಗಿದೆ ಈಗ ಇವತ್ತು ನಿಮಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಯಾವ ಉದ್ದೇಶಕ್ಕೆ ನೀವೆಲ್ಲ ಇದು ಸೇರ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀರ ಅಂತ ನನಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಇದು ಬಹಳ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಬೆಳವಣಿಗೆ. ನೀವೆಲ್ಲ ಏಜ್ ಆದವ್ರಿಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಆಯೋಜನೆ ಮಾಡಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದಿರಿ. ಬಟ್ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಉದ್ದೇಶ ಅಷ್ಟೇ, ನೀವು ಆಲ್ರೆಡಿ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ತುಂಬ ವರ್ಷ ಜೀವನವನ್ನು ಸವಿಸಿ ಹಲವಾರು ಅನುಭವಗಳನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ಇಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ವರ್ಷ ನೀವು ಇಲ್ಲಿ ಬದುಕಿ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿದ್ದೀರಿ. ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಿಮ್ಮ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆಯುಷ್ಯ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಕೊಡಲಿ ಅಂತ ನಾನು ಬೇಡ್ಕೊತೀನಿ. ಇದೇ ರೀತಿ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಇನ್ನೂ ಹಲವಾರು ವರ್ಷ ಬದುಕಬೇಕು. ಬರೀ ಬದುಕೋದಲ್ಲ, ಸೇಫಾಗಿ, ಆರೋಗ್ಯವಾಗಿ ಮತ್ತು ತುಂಬ
ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹೆಮ್ಮೆಯಿಂದ ಬದುಕಬೇಕು ನೀವು. ಯಾಕೆಂತಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಗೆ ಏನಾದ್ರು ಸಣ್ಣ ಕಷ್ಟ ಬಂತು ಅಂದರೆ, ಹೆಲ್ತ್ ಇಶ್ಯೂ ಆದರೆ ನೀವು ಸಹಿಸೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ನೀವು ಬಿದ್ದೋಗ್ಬಿಡ್ತೀರಿ. ಹೆಲ್ತ್ ಏನೋ ಇಶ್ಯೂ ಆಯಿತು ಅಂದರೆ, ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಏನಾದ್ರು ಇಶ್ಯೂ ಆಯಿತು ಅಂತಂದರೆ ಅಲ್ಲೂ ಕೂಡ ನಿಮಗೆ ಡ್ರಾಬ್ಯಾಕ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಸೊ ಎಲ್ಲ ರೀತಿ ಆರೋಗ್ಯ ಅಂದರೆ ಮಾನಸಿಕವಾಗಿ, ದೈಹಿಕವಾಗಿ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಲ್ಲೂ ಕೂಡ ನೀವು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಇರಿ. ಯಾವುದೇ ಇದಾದರೂ ಕೂಡ ಸಮಸ್ಯೆ ಕಷ್ಟ ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ನಮ್ಮಿಂದ ಏನು ಪೊಲೀಸ್ ಇಲಾಖೆಯಿಂದ ಆಗ್ತದೆ ಅದನ್ನು ನಾವು ಆದಷ್ಟು ನಾವು ಬಗೆಹರಿಸ್ಕೊಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ, ಇಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮನ್ನು ಕರೆಸಿ ನಮಗೊಂದೆರಡು ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದು ಅಲ್ಪ ಅವಧಿಯಲ್ಲೇ ಇಷ್ಟು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಮಗೆ ಅವಕಾಶ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ. ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಮತ್ತು ಆಯೋಜಕರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನ ತಿಳಿಸ್ತಾ ನಾನು ಎರಡು ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. आमकां गरजेची सल्ह दिल्या मेल्विन पिंटो सर, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ನಮ್ಮನ್ನು ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಮಾತನಾಡಿ ನಮ್ಮ ಸ್ತ್ರೀಯರ ಹಿತರಕ್ಷಣೆಯ ಬಗ್ಗೆ ನಮಗೆ ಮಾಹಿತಿ ನೀಡಿದ ನಿಮಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಭಾರತಿ ಮ್ಯಾಮ್. ಹಾಗೂ ನಿಮ್ಮ ಮಾಹಿತಿ ಸಲಹೆಗಳನ್ನು ನಮಗೆ ನೀಡಿದ ನಿಮಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಶ್ರೀ ಶಿವಕುಮಾರ್ ಸರ್. आता तुमची सर्वांची मन अंदादोशी करूंक नाच सादर करतात आमच्याच फिरगजीची भुरगीं सानिया डिसोजा आनी पंगड. हांगासर आसा केल्ल्या गेम्सचें बहुमान वितरण करूंक हांव मुखार आपयतां कॅथोलीक सभेचो अध्यक्ष मानेस्त संतोष सरडाणा. Manestin Juliana Monteiro. Manest Michael Fernandez. Manestin Leticia Vegas. Manestin Lydia. ठीक आहे, दोन प्राइज.
2 प्राइज. Michael Fernandez, Juliana Montero, Leticia Vegas. Vote of thanks सांगता. आता आयच्या कार्याक आदार दिल्ल्या सर्वांक धन्यवाद पाठोवंक मुखार येता रोझलिन मेरी डिसोजा, कार्यदर्शी कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश व मंजूर घटक. हे कार्य बऱ्यान जावंक आदार दिल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिवन मुझे हे धन्यवाद दिवचे मोठवे काम आरंभ करता. या कार्याचे अध्यक्षपण सोबयल्ल्या माने संतोष शल्डाणा, अध्यक्ष कॅथोलिक सभा वामंजूर, उद्घाटन केल्ल्या बहुमानाधिक बाप जेम्स डिसोजा, आमचो विगार आणि सभेचो आत्मीक निर्देशक, सांदर्भिक शिकोवन दिवन मिसाचे पवित्र बलिदान भेटयल्ल्या मानाधिक बाप क्लिफोर्ड फेर्नांडीस कोर्डेलचे विगार हांकां तेगांयकी कॅथोलिक सभा वामंजूर घटका तर्फेन धन्यवाद दिता. वेदीचेर हजर आसले वेदी सैरे मानाधिक बाप आयवन अश्विन डिसोजा, सहायक विगार वामंजूर, मानेस चार्ल्स पायस, उपाध्यक्ष गौलिक फिरगस गौलिक परिषद, मानेस लोवेल मोंथेरो, कार्यदर्शी फिरगस गौलिक परिषद, मानेस अनिल पिंटो 21 आयोगांचो संयोजक, मानेस जोकिब डिसोजा एकतार आयोगाचो संचालक, मानेस पॅट्रिक लोबो निकटपूर्व अध्यक्ष कॅथोलिक सभा वामंजूर हांच्या समेस्तांचो उपकार बावडटा. ह्या कार्याचे प्रयोजक जावन आसच्या महाबेन केटरर्स मुखांत आयच्या जेवणाचे सरबराई केल्ल्या कॅथोलिक सभेच्या अभिमानीक खापी फळार ओदकसिल्ल्या लायक अपोस्तलांच्या आयोगाक वेदी सजवणी कर दिल्ल्या रोज अरेंजर्स हाचो मालक मानेस अरुण डिसोजा हांकां ध्वनिवर्धक ओदकसिल्ल्या शोन्स इलेक्ट्रिकल्स हाचे मालक मानेस आणि मानेस्तीन संतोष रीना हगेरा हांकां आमचे सगळे कार्यक्रम सोमेस्तांक लाईव्ह दाखोवंक रेकॉर्ड केल्ल्या दिव्यवाणी संस्थेचो मालक मानेस विनोद गंगोळी आणि अविनाश हांकां हे कार्यक्रम ब्रॉडकास्ट करूंक इंटरनेट धर्मार्थ ओदकसिल्ल्या मानेस मेल्विन डिसोजा आणि ताच्या कुटुंबाक मलगड्यांक उपकाराक पडचे तसली सलह सूचना समजुनी दिल्ल्या वामंजूर अर्बन पोलीस स्टेशन इन्स्पेक्टर शिवकुमार हांकां खेळ आणि मनोरंजन कार्यक्रम चलोवन व्हेल्ल्या मानेस्तीन रिजा रॉड्रिगस हांकां स्वागत नृत्य सादर केल्ल्या भयण रेमोना इवेट पिरेरा हाका पंगड नृत्य सादर केल्ल्या भयण सानिया डिसोजा आणि ताका संगात दिल्ल्यांक मागण्या विधी चलोवन व्हेल्ल्या मानेस डेनिस डिसोजाक मिसाच्या लितुर्जीक सहकार दिल्ल्यांक सिस्टर वेरोनिका आणि कॉयर पंगडांक तशेंच क्लिपियामाक आर्थीक आदार दिल्ल्या
हितचिंतकांक आणि पोषकांक, सौर वाड्याच्या गुरकारांक, कातोलीक सभेच्या हुद्देदारांक आणि संद्यांक, कार्यनिर्वहन केल्ल्या मानेस्तीन मीरा डिसोजा हांकां हे कार्यक्रम सोबीत आनी शाबीत तरान जावंक कारण जाल्ल्या कार्याचो संचालक मानेस्त एडविन डिसोजा हांकां देव बरें करूं. हे कार्यक्रम आमी आसा केल्ले वय पूण सोबयल्ले तुमी मालगाड्यांनी. तुमचे कंती दुखी बेजाराय अडचण्यो अडकळ्यो विसरून ह्या कार्याक मालगाडी तुमी इतल्या व्हड संख्यान हजर जावन यशस्वी केले. ह्या खातीर काळजांतावन आमी तुमचे उपकार बावडटा. कोणायचें नांव सांगूंक हांव चुकल्या तर म्हाका बक्षिया आनी सुदारसन व्हरा. धन्यवाद.